ताकतिकेच्या भौशिक महत्त्वाच्या मुद्द्याचेर अल्पावधी चर्चा. श्री अलेक्स सिकेरा, move the motion. Sir, I rise to move the motion under Rule 64 that this House vehemently objects to any attempt of out-of-basin diversion of water from the Mhadei river basin. The reports of DPR of the state of Karnataka being approved by the Central Water Commission have raised serious apprehensions in the minds of the Goan people about the very existence of the river Mhadei. Speaker, sir. Do they have to second? Can I continue? नहीं मूव एक मूव करो जी एक मूव केला तुम्ही बस सेकंडेड जावपाक जाय बस श्री कृष्णा साळकर आणि श्री उल्हास हांणी प्रस्ताव अनुमोदन दिवचे. Speaker sir, I second the motion moved by Honorable MLA Shri Alexio Sikora. But it is not termed as a formal motion. So means there is no voting. Sir, I second the motion moved by Honorable MLA Shri Alex Sikora. श्री अलेक्स सिकेरा. Speaker, sir, Mhadei River, the Mhadei River drains to a total basin area of 2,032 square kilometers, of which Karnataka shares 375 square kilometers, Maharashtra 77, and the state of Goa 1,580 square kilometers. Yes, दिता yes. Speaker, sir, on various occasions, attempts and demands have been made by the above three states. Alex बाब एक मिनिट बस हां चलो घे. हांवें पयलू मागला पॉयंट ऑफ स्पिकरान दिता म्हणून सो म्हाका स्पिकर सर म्हाका क्लॅरिफिकेशन जाय की आयज जे आमी हें शॉर्ट डिस्कस करपाचें आसा बेटर हे डिस्कस करपाचें आसा हें सब ज्युडिस आसा काय ना आनी आमी जे इंटरलॉक्युटरी पेटिशन घातलेलें आसा जो मॅटर घातलेलो आसा तो सिमिलर ह्या शॉर्ट डिस्कशनाचो सिमिलर आसा काय ना हो म्हाका सीएमा कडल्यान आनी आमचो ऑनरेबल आमचो लॉ मिनिस्टर हेजे कडल्यान आन्सर जाय पयलू. येस एक मिनिट सारेक्स का. Speaker, sir, on various occasions, attempts and demands. Speaker, sir, actually, this moved as under Rule 64. But it is my request for the Speaker and for the House also, we are converting this into the government resolution. We want to take this resolution, that's why we are converting this into the resolution so that unanimously it can be the passed by the House. You move a motion on the same, sir. Let the House decide. Now we can talk. सीएम प्रस्ताव तुम्ही म्हणतो. This House. This be converted into a government resolution. Yeah. The same can be converted into the government resolution. I move this as a motion. Yeah, I move this as a motion for the House. The House vehemently object to an attempt to the out-of-the-basin diversion of the water for the Mhadei and Mhadei River Basin. The report of the DPR of the state of the Karnataka being approved by the CWC have raised seriously apprehension in the mind of the Goan people about very existence of the river Mhadei. The motion is before the House. Those who favor ayes. Aye. Yes. Those who favor no. I say it. same is converted as a government resolution. Same is converted into the government resolution. Speaker, sir, on various occasions, demands have been made by the above three states as far as the allotment of the quantity of water is concerned. Time and again, the state of Goa has filed various cases before the Honorable Supreme Court to ensure that the interests of the state are not compromised. Subsequent to a case filed by the government, the Supreme Court directed that the union government
immediately notify the Mhadei Water Dispute Tribunal. This tribunal was notified in the year 2016. This tribunal subsequently rejected the demands of the state of Karnataka to divert water to the Kalsa and Bandura Nala diversion scheme besides other demands. However, in the year 2019, a DPR was approved by the Central Water Commission. The DPR permitted the state of Karnataka to divert water to both the Kalsa and Bandura Nala diversion schemes, lift schemes, besides other concessions. However, our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, took up this issue with the Honorable Jal Shakti Minister and the Union Minister for Environment, Forest and Climate Change. Consequent to that, this approval that was granted was withdrawn. Speaker, sir, once again, the Central Water Commission recently surreptitiously approved a fresh DPR. This approval, if not withdrawn, will take its toll on the state of Goa. To mention a few, Speaker, sir, out of the basin, transfer of water from one catchment to another catchment area will be a loss of water permanently to the original basin and river ecosystem. It will affect the ecology, forest, wildlife, flora and fauna, etc. It will also lead to salinity ingress into the freshwater zone from the sea. Change of the water quality and salinity will affect fish, shrimps, mangroves and other marine life, etc. The above issues highlighted by me are just a few, besides many others, which will have far-reaching consequences on the state of Goa. I am confident that this government, under the leadership of our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and with the assistance of the WRD Minister, Sri Subhash Shirodkar, who are seized of the matter, will ensure that justice is done to Goa. Why do I say that? Because our Chief Minister, after taking MLAs into confidence, led a delegation to plead the case of the state of Goa before the leaders in Delhi. It is also a fact that various cases are pending before the Honorable Supreme Court. We should ensure that we appoint the best lawyers of India to fight our case, to represent the issues that could affect the future of the state of Goa. I am confident, Speaker, sir, that once again our Chief Minister will be able to prevail over the Government of India and ensure the DPR recently approved be withdrawn. I also demand that we should ensure that the Mhadei Water Management Authority be immediately declared. Thank you, Speaker, sir. Yes. कारण हे सबज्युडिस आसा मॅटर सबज्युडिस आसा काय ना हो सीएम आतां भायरचो लावनो कित्याक तो आतां आन्सर अजून पर्यंत मेळना तो गव्हर्मेंट रेजोल्युशन आसूं जावं शॉर्ट डिस्कशन आसूं हे सबज्युडिस आसा काय ना हो क्लियर कट आन्सर विचारला या विषयाचे सीएम ह्या पळय स्पीकर सर फाल्यां आख्खे गोंय राज्याक प्रॉब्लेम जातली तशें म्हणना विरेश बाबा बसंत स्पीकर सर तुमी आन्सर दिवपाक जाय न्हू सीएमान आन्सर दिवपाक जाय की आसा काय ना नाल्यार एजीक आपोवपाक जाय की बाबा हे सबज्युडिस आसा काय ना विरेश बाबा इंटरलोकेटरी पेटिशन मॅटर बसंत सभापती मातशें पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर विरेश बाबा बसंत सभापती मातशें पॉइंट ऑफ इंटरलोकेटरी पेटिशन घातलेलें आसा बस सांगता सभापती मातशें आसा काय ना तितलो पॉइंट आन्सर ऑफ ऑर्डर एक मिनिट बसून घ्या हांव सांगता सभापती मातशें खंयचोय विशय जेन्ना बिझनेस ले डावन इन द हाऊस करतात तो सकाळीं करता हे सकाळीं आनी 0 आवर नंतर हो इश्यू ताज्यान ह्या सभागृहांत हाडपा जातालो आतां न्हय तांकां टायम आसता हो इश्यू हाडपाक सुद्दां ते 0 आवर नंतर ताका टायम आशिल्लो ते करूं ना सो आतां ते अलाव करचें न्हय कारण प्रामुख्यान बिझनेस केन्ना दिला काल दिला आनी आज सकाळीं परत तुमी कॉपी दिल्या आनी त्या बिझनेसाचेर तो आयटम आसा
आनी आयटम जेन्ना तो आसा तेन्ना तो रेज करपाक तांकां वेगळो वेळ आसता आनी वेगळो वेळात ते करपाक जाय याची नोंद सभागृहान घेवची. येस प्रस्तावाचे एडम स्पीकर सर जेन्ना विरेश बाब एक पॉयंट करता आमी सगळ्यांनी उभा आहाय हिंगा समज तरी चुकलें आनी जेन्ना जर गव्हर्मेंट समज तरी 1 म्हयनो असेंब्ली काटेल करून तुमकां जर 1-4 दिसांक कोताय आतां तो घेवपाक जाता. दिस इज अ व्हॅलीड पॉयंट वॉट विरेश इज नो सो इवन इफ इट इज समज तरी बसून घे डिमांड करता आमगे समज चुकलें म्हाका दिसता डिस्कशन करपाचें ना. एल्टन बाब बसून घे तुम्ही म्हाका बसून घे उलोवपाक दिला स्टार्ट जावच्या पयलू पॉइंट ऑफ डिस्कशन तू बस पॉइंट ऑफ स्टार्ट जावच्या पयलू घेतला आख्या गोंयांत प्रॉब्लेम जातले सांगपाक जाय सीएमान सांगपाक जाय लॉ मिनिस्टरान सांगपाक जाय आन्सर आसा तो विचारपाक सब ज्युडिशियल सगळे बसून घ्या आम्ही सिंपल सगळे बसून घ्या काय ना बसून घ्या बसून घ्या आन्सर एक लक्षात राहा कोणाच उलयनाकात एक जेस मिनट आज आम्ही अरे उलयनाकात 1 मिनट आम्ही आता निवडून येऊन परत बसलो जर जायत न्ही जवळजवळ 10 महिने जातले बरोबर काय न्ही 10 महिन्या भितर आम्ही तुमकां हाजे पयलीं सुद्दां ट्रेनिंगाक आफयलें बाबा केन्ना खंयचो विशय केन्ना मांडप कितें करप जें आसा हें शिक्षण दिवपाक जाय. तुम्ही आयले ना Sir, but ऐका बसून घे रे बसून घे म्हाका दिसता की हे सगळे विशय आसा न्ही आमी जबाबदार आशिल्ल्या कारणान जे आसा न्ही बाबा सुरवातेक एक असेंब्ली किंवा 2 महिने ठीक आसा अशें 10 महिने जातकच आमकां कांय कळना हें म्हणपाक तुमकां मेळचें ना. एक तर शिकून घेवपाक जाय. तुका आपयला रे स्पीकर हांवें आपयलें म्हणटा तुमी शिकून घेवपाक कॅरी फॉरवर्ड करात. कोणाक उलोवपाक आसा उलोव लिस्ट पळय खंय पावला ते श्री रोहन खंवटे मंत्री तुम्ही उलयतात कोण उलयतात कोण उलयतात तुम्ही उलोवपाचें कोण ना ऑपोजिशन लिडर गिरीबाब ह्या विशयाचेर उलोवपाचें ना तुमी जाल्यार सुरू करू म्हादई ह्या विशयाचेर उलोवपाचें ना तुमकां उलोवपाचें ना सगळे हिंगा येयले म्हादईचे उलोवपाक तेच म्हणटा उलया मरे एक पॉइंट काढलो तो म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हें घाला बरें उलय येस कॉमेंट्स कराय येस उलया कोण उलयता स्पीकर सर येस हां आयज आमी मुख्यमंत्रीन आनी आमचे बाब एलेक्स सिक्वेरान आयज जे रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा आयज म्हादेची जायती चर्चा जाल्ली आसा आनी जायते चळवळ म्हणून ऑपोजिशन पार्टीन सगळे कडेन चलयल्ले आसा. म्हाजें मत इतलें आसा स्पीकर सर की आमी गोंयकार म्हणून आमी सगळ्या लोकांनी आयज विधानसभेन आमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांगा संदी गावल्या उलोवपाक आनी अशें ना की आमचे मुख्यमंत्री आनी आमचो सरकार हेजेर दुर्लक्ष खंयचे प्रकार केल्लो आसा. आयज आमी सगळे जेन्ना म्हणटा आमी गोंयकार आमकां म्हादय जाय आनी आमकां म्हादय प्रोटेक्ट करपाक आनी आमकां म्हादयचो जो विशय जो आहा आमकां सगळे जे आमदार हांगा बसल्या प्रत्येकाक दिसता की आमी सगळ्या लोकांनी आनी ह्या विधानसभेन आमी जेन्ना रेजोल्युशन आमच्या मुख्यमंत्रीन मांडल्या आमकां सगळ्यांक एकजूट येवन आमी युनॅनिमसली दाखोवन दिवंक जाय की गोवा राज्य एक हा. आयज परिस्थिती ह्या तरेची हा की हांगा खंयचोय मुद्दो गावल्यार ह्या मुद्द्याचो पॉलिटिकल मायलेज विरोधी पक्ष कशे घेवपाचे हेजेरूच तेंचे चडशे लक्ष आसता आनी हे चडची चर्चा आसता. आयज म्हादय कशें प्रोटेक्ट करपाचें काय आमकां येवन सूचना जेन्ना मुख्यमंत्रीन आयज ऑल पार्टी मिटींग मांडलेली आनी आपयल्ले सगळे पार्टीचे लोकांक तेन्ना विरोधी पक्षाचे कोणूच आमदार आसूनय आमी त्याच परिसरांत आमच्या मिटिंगेक येवंक ना. केन्ना केन्ना रस्त्यार वचून मांडपाच्या ऐवजी जेन्ना विधानसभा चालू आसता काय मुख्यमंत्री आसा काय आमी जेन्ना ऑल पार्टी डेलिगेशन वयता तेन्ना आमी एकत्र रावन
आमी आवाज उठोवपाची गरज आहा. कारण आमकां वयर केंद्रान बी आमकां सांगूंक जाय की बाबा गोंय राज्यांत सगळे पक्ष एकमत आसा, सगळे पक्षाचे आमचे नेतृत्व डॉक्टर प्रमोद सावंत करता, मुख्यमंत्री बरोबर आमी आसा आनी आमी एकजूट रावन आमकां न्याय जाय. आमकां केन्नाच अशें दिसूंक ना की विरोधी पक्षान आवाज उठोवपाचो ना. पूण विरोधी पक्ष आयज आवाज उठयता फक्त आपल्या स्वार्था खातीर. कारण इतलेंच आहा की आयज सरकार बरें काम करता आनी तेंचे कडेन मुद्दे ना. पूण आमी आयज ते मुद्द्यार वचूं नाका. आयज एकूच मनशाक टार्गेट केल्यार आनी एकूच सरकाराक टार्गेट केल्यार की आमी दुर्लक्ष करता. 2006चेन कितें घटना घडल्या आनी 2006चेन जें कितें घडलां आनी ज्या तरेचें वॉटर डायवर्जन त्या टायमाक जाल्लें आसा तो विशय न घेता आयजच्या दिसा आमकां कितें करूंक जाय. आमकां ह्या तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. आमचो आमचो विरोधी पक्ष नेते हांगा बसले. हांव आयजची गजाल कांय वरां पयलीं आमचो सिद्धरामय्या जो आहा काँग्रेस पार्टीचो लिडर हेणीच उल्लेख केल्लो आसा आनी तेजेर हांव चर्चा करिना, फक्त वाचता. A CWTC permission to Karnataka government's DPR on Mhadei is a political move by BJP government due to the upcoming elections. They don't want the project to happen. Congress will complete the Mhadei project in 2 years, spending more than 4,000 crores. This is the statement that he has just made. हेजो अर्थ आनी काडपाची गरज ना. आयज हेजो अर्थ कितें आहा आनी कशें हें समजून घेवपाचें हें प्रत्येक मनशाक आनी प्रत्येक गोंयकाराक खबर आहा. आयज आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट काय आमचे वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टच्या माध्यमांतल्यान जायत्यो गोश्टी जे मुख्यमंत्रीन पावलां घालून घेतलेले आसा. आयज आमकां एक विचार आमी करूंक जाय हें हांव विनंती करता विरोधी पक्ष नेत्याक आनी आमचे जायते विरोधी भाव हांगा बसल्या, आमदार बसल्या. आमी सगळे आमदार आमकां प्रत्येकाक दिसता हांव फक्त 37चो आयलो, 37चो आमदार रिप्रेजेंट करता, म्हाजी मिसीस रिप्रेजेंट करता पर्या मतदारसंघान आनी आमकां बी दिसता की हो म्हादय ह्या विशयचेर आमी सगळ्यांनी एकजूट रावपाची गरज आहा. इतले दीस हांव उगी रावलो, प्रेस विचारता आमी कित्याक उल्लेख करना, शब्द काडिना. आमी जेन्ना जाणा की आमचो सरकार जो गोंय राज्यान आहा जे नेतृत्व मुख्यमंत्री करता आनी केंद्रान आमचें सरकार भारतीय जनता पक्षाचें आसा, आमकां आमच्या नेतृत्वान विश्वास आहा. जेन्ना कितें घडटलें कशें घडटलें आमकां जेन्ना तें खबर आहा तें परत परत प्रेस कडेन वचपाची गरज ना. आयज साखळी चळवळ तुमी केली, साखळी ज्या तरेचे टार्गेट केले की फक्त मुख्यमंत्रीच्या मतदारसंघान आमी वचून मिटींग घेतले, हेज्या ऐवजी जर मुख्यमंत्रीचे कडेन आयले एक डेलिगेशन घेवन आनी चर्चा केली की बाबा आयज फुडें आमकां कशें वचूंक जाय हेजेर आनी सोल्युशन आमकां गावूंक शकता. विरोधी पक्षा कडेन आयडिया आसूं येत पूण ते आयडिया आमचे कडेन शेअर करपाक कांय हरकत ना. पूण आयज तुमी पळयल्यार हांव बी साखळी बरो जाणा जावन आसा आनी ह्या मतदारसंघाचे कितले लोक गेले हांकां टार्गेट दाखोवंक जाय आशिल्ले की साखळीचो लोक चळवळ भाग घेतला म्हणून. आमचो साखळीचो लोक, 37चो लोक, बिचोली डॉक्टर शेटी आसा, प्रेमेन शेट आसा, आमकां सगळ्यांक पयलीं मार बसता थंयच्यान. आनी आयज जो DPRचो जो विशय आहा ह्या DPR जर पास जालो जर आमकां सुर्लाच्यान पयलीं मार बसतलो. आमकां हें सगळें जाणा जावन आसा आनी म्हणूनच हांव सांगता आनी हांव विनंती करूंक सोदता सगळ्यांक की आयज हे DPRचे जायते आहा. DPR पास ते कमिशनान केले म्हणून इट्स नॉट द एंड ऑफ इट. तेजे नंतर एनवायरमेंट क्लियरन्सीस आसा, जायत्यो गोश्टी आसा. आनी आयज आवाज उठोवपाक जाय जाल्यार आमी 70च्यान आमी 4-5 कितें 10,000 लोक हाडून आमी आमचो मुद्दो आमी मांडूं शकता. पूण आमी लोकांक बेश्टे अस्वस्थ करिना. लोकांक आमचेर विश्वास आहा म्हणून साखळीचो लोक बी वचूंक ना, 70चो लोक बी वचूं ना, कारण लोकांक मुख्यमंत्रीचेर विश्वास आहा. हांवें एकूच सांगलेलें आसा आमच्या लोकांक की हांव जे मंत्रिमंडळान आसा ते मुख्यमंत्रीचें नेतृत्व करता त्या सरकारा बरोबर आमकां रावपाचें ठामपणे गरज आसा. जेन्ना प्रसंग येता तेन्ना आमी मुख्यमंत्री बरोबर रावंक जाय, सरकार बरोबर रावंक जाय, कारण न्याय हे गावतलेंच. तुमी जर आमच्या बरोबर त्या दीस मिटिंगेक आयिल्ले विरोधी पक्ष पार्टी प्रत्येक पार्टी तुमकां गोंयचो हित म्हणून तुमी राखता म्हणून तुमी सांगता आनी त्या दीस तुमी आयिल्ले तर त्या दीस तुमकां कळपाचें कितें जाल्लें. मागीर मुख्यमंत्री बी विश्वास येवपाचो तुमकां आमच्या वांगडा दिल्ली व्हरपाक. तुमी सगळे गोश्टी आयकून घेवन मागीर हांगा येवन तुमी मागीर तेजें राजकारण करता. खंय शब्द कितें चुकलें त्या शब्दाचो मागीर तुमी गैरवापर करता. हें योग्य ना म्हणून म्हाका तरी दिसता. आयज हांव उबो रावला हांगा इतलेंच खातीर की आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे केंद्र नेतृत्व आनी आमचे होम मिनिस्टराक आमी जेन्ना मेळ्ळे हे लोक म्हणटा की कोण कोण म्हणटा कितें जावंक ना कितें जावंक जाय ते सगळे पब्लिकान उलोवपाची गोश्ट नासता. आमकां कितें सांगलां कितें ना ते मुख्यमंत्री खबर आहा, आमकां खबर आहा. आमकां जाय की आमकां न्याय जाल्लो जाय. आयज
म्हादैचेर टेक्निकली हांव वचना. टेक्निकली जाय ते आमचे लोक आहा सांगपाक मुख्यमंत्री बी सांगतले. आयज सुर्ला सारके गांव जो आमी इतल्या वर्सां राखून दवरला, तुमकां दिसता की आमी शांत रावतले जर थंयच्यान पाणी गेल्यार? थंयचे DPR BPR हे सगळे बरे, हे शब्द बरे दिसता. मुख्यमंत्रीचे सदां फकाणां उडोवपाची हे विरोधी पक्षाची आयज संवय जावन जाल्ली आसा. आमकां खंय तरी सिरियसनस जर घेवंक जाय तर म्हादैचेर जर सिरियसनस घेवंक जाय, पयलीं हांव विरोधी पक्षा बेश्टें सांगूंक दवरता की सरकार तुमचो ना दिल्ली, सरकार आमचो दिल्ली आहा. आमकां कितें सांगलें गेलें तें आमकां खबर आहा. तुमचो सरकार जावचो ना 2024 बी. 24 मोदी सरकार परत येतलो आनी तोच आमकां न्याय दितलो. हांव आयज सांगूंक सोदता स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फीट, ही कॅनॉट इंटरप्ट मी, लेट मी फिनिश, देन ही कॅन कॉन्ट्रडिक्ट मी. आनी मेन म्हणजे कितें आसा की जेन्ना आमचे मोदीजी सारखे एक ह्या तरेचें नेतृत्व आहा जे आमकां आयज सगळे प्रोजेक्शन्स केल्यार आमचो 2024 आमचोच सरकार येतलो, भारतीय जनता पार्टीचो सरकार येतलो आनी भारतीय जनता पार्टीच्यानूच आमकां ह्या गोंय राज्याक आमी न्याय दिवंक शकतले. काँग्रेस सारकें आमी करूंक ना. जे काँग्रेसान जे कितें गोश्ट्यो केल्यो आयज खंय कोण खंय बसूं येत, पूण जे घटना घडल्यो ते घटना घडल्यो. 2006 जे जालें ते जालेंच. आनी म्हणूनच हांव विनंती करता आयजच्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर हांव सांगूंक सोदता गोंयचे जनतेक की आमी सगळे लोक आमची तरी पुराय आमचे जे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार आसा, आनी हांव तुमकां बी विनंती करता, हे गोश्टीक राजकारण म्हणटा ते हाडप ना. हे गोश्टीचें राजकारण हाडून आमचें नुकसान जातलें, गोंय राज्याचें नुकसान जातलें. तुमकां बी हीत गोंयची आहा. तुमी गेल्ले मिटिंगेक, जाय ते लोक ते मिटिंगेक वयता, ते मिटिंगेचो उद्देश कितें? राजकारण करप काय त्या मिटिंगेचो उद्देश आशिल्लो की खऱ्या अर्थान आमी सोल्युशन हाडटले? कोण तरी वयता प्रत्येक गांवांत मिटींग घेता, हरकत ना. विरोधी पक्षाक अधिकार आहा, तुमकां जाय ते तुमी वचूं शकता, जाय ते तुमी करूं शकता. पूण म्हाजें मत इतलें आसा की जें हांव पळयता पेपरान ह्या तरेचें गाजयला ह्या दिसांनी की आमी सगळे आमच्या सरकारान सत्यानाश करून उडयला म्हणून. आमच्या सरकारान कांयच तशें केलें ना. आमच्या सरकारान आमच्या गोंयचे आमी जे कितें मुख्यमंत्रीन पावलां घेतल्या, हांव सदां ऑब्जर्व करीत आसता, हांव चडसो उलयना. गेले 4 दीस प्रेस विचारता, म्हादय तुमची एरियांतल्यान व्हांवता तुमी कित्याक कांय शब्द काडिना? अरे जेन्ना म्हाका म्हाज्या नेतृत्वाचेर विश्वास आहा, जेन्ना म्हाका मुख्यमंत्रीचेर विश्वास आहा, जेन्ना हांव त्या मिटिंगेक डेलिगेशनान गेला आनी म्हाका खबर आहा की म्हादैचे ऑथॉरिटीचे मुख्यमंत्रींचे प्रस्ताव मांडला ते निश्चित जातले, कारण केंद्र सरकार बी आमचो बी BJPचो राज्य आहा, आमचो सरकार आहा, आमचेर कित्याक कोण अन्याय करतलो? आनी म्हणूनच हे जे तुमी येता आनी तुमी साखळी मिटींग घेता, हांव आयज सांगता मुख्यमंत्री की हांव मुख्यमंत्री बरोबर ठामपणे आसतलो आनी म्हाका पळोवंक जाय की कितले लोक तसले मिटिंगेक वयता. साखळीचो कोण नाशिल्लो थंय, तुमी बेश्टे ते प्रोजेक्शन करता की साखळीचो लोक येता मिटिंगेक. तुमी भायल्यान लोक हाडले. ज्या मतदारसंघान, ज्या तालुक्यान तेजो प्रॉब्लेम जाता, आमकां प्रॉब्लेम जाता, 70 प्रॉब्लेम जाता, डॉक्टर शेटेक प्रॉब्लेम जाता, आनी परिसरान फुडें फुडें गेल्यार प्रत्येकाक तो लागता, ती न्हय लागता. आमकां आमचो लोक आमचेर विश्वास करता. 70 लोकांचो विश्वास बी मुख्यमंत्रीचेर आसा, साखळीचो लोकांचो विश्वास बी मुख्यमंत्रीचेर आसा, आनी गोंयची जनता बी मुख्यमंत्रीचेर विश्वास करता. तुमी एक कांय प्रमाणान लोक थंय गेले आनी सांगले आनी दुसऱ्या दिसान वर्तमानपत्रान आयले की बाबा विश्वास ना, ही परिस्थिती आहा. तशें घडचें ना. आयज विधानसभेन हांव उबो रावला कारण हे प्रस्तावाचेर म्हादैचेर आमचो पूर्णपणे पाठिंबो आहा. मुख्यमंत्रीक जे पावलां मुख्यमंत्रीन घेतल्या, जे पावलां मुख्यमंत्री घेतले, जे सुप्रीम कोर्टान सगळ्यात बऱ्यांतले बरे लॉयरचो वापर करपाचो प्रयत्न जे मुख्यमंत्रीचे आसा, म्हाका खात्री आसा की हाका यश गावतलें. आयज ते वॉटर कमिशनान बेश्टे डिसिजन दिलें म्हणून हेजो अर्थ जायना की ते फाल्यांच वचून ते चालू करूं शकता. तांकां ते एनवायरमेंट क्लियरन्स पासून जाय ते गोश्टी आसा, ते फुडें कशे वयतले ते आमकां खबर आहा. आमकां जेन्ना हांव म्हणटा स्पीकर सर की आमकां आमचे केंद्र नेतृत्वान आमकां विश्वास आहा, हेजो अर्थ इतलोच आहा की म्हाका विश्वास आहा की मुख्यमंत्रीन जे प्रस्ताव मांडल्या हेका न्याय गावतलो. मुख्यमंत्रीन जे प्रस्ताव मांडल्या आनी जे वॉटर ऑथॉरिटीचे मुख्यमंत्रीन चर्चा केल्ली आसा, आमकां न्याय गावतले. गोंया राज्याचे वॉटर आनी हे म्हादैतले पाणी डायवर्ट करपाक काय गोंया राज्यान आमी हांगा बेश्टे बसून रावूंक ना. मुख्यमंत्री टायम टू टायम थंय वचून तेंचो प्रस्ताव आनी ते कशे फुडें व्हरपाचो
आमचो प्रयत्न आसतलोच. आयज स्पीकर सर, आयज विधानसभेन आनी गेले 10 दीस आमी पळयता की जे तरेचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा, जे अस्वस्थ लोकांक करपाचो प्रयत्न चालू आहा, हे अस्वस्थ करपाचे योग्य हे स्ट्रॅटेजी न्हू. आयज लोकांक अस्वस्थ करून आमकां गावतलें कितें? थोडे दीस तुमकां विरोधी पक्षाक पब्लिसिटी गावतलीच, तुमी घेतले पब्लिसिटी, सगळे पत्रां हांवें सोडून दिले हे पेपर वाचपाचें, कारण सगळे कडेन आमी पळयता हेंच आहा फुडें सदें. पूण आमचो मुद्दो कितें आहा? आयज जेन्ना केंद्रान भारतीय जनता पक्षाचें नेतृत्व सरकार आहा, जेन्ना आमचे देशाचे प्रधानमंत्री एक सेन्सिटीव अशे व्यक्ती आसा, आमकां खात्री आहा की गोंयाचेर अन्याय जावचो ना. आयज परत एकदां सांगूंक सोदता हावसान की CA कमिशन जे आहा, ह्या कमिशनान जे डिसिजन घेतलेलें आसा ते कशेंय डिसिजन घेवं. आनी हांवें आतां तुमचे काँग्रेसाचे लिडराचे शब्द बेश्टे वाचून दाखयल्ले आसा की काँग्रेस पार्टीचो सिद्धरामय्या सांगता की तेका त्या डिसिजनाचेर विश्वास ना. म्हणजे हेजे आनी फुडें हांव तें वाचपाक वचना, कित्याक हे आतांच न्यूज भायर आयल्या की आयज तेणी बेळगांव आनी ते हुबळी धारवाड ते सायडीक कितें करपाचो आहा ते काँग्रेस पार्टीचे लिडरान. स्पीकर सर, आनी हांव आमचे मुख्यमंत्री बेश्टे हांव एक मुख्यमंत्रीक सांगूंक सोदता की वी वील बी स्पेंडींग. Speaker sir, I don't want to be interrupted because my thoughts get disturbed. Speaker sir, Speaker sir, this is about Goa. Let us speak about Goa. हे कितें काँग्रेस आणि बीजेपी मो. Let him finish speaking. Speaker sir, आयज काँग्रेस ह्या राज्यान एक्सपोज जाल्ल्या. कर्नाटकान 4000 कोटी हे खर्च करपाचे ठरयल्ले आसा. जर काँग्रेस पक्षाचो सरकार थंय येतलो, हे म्हणटा, तुमकां दिसता की आमी बांगडे घालून बसले हांगा? सरकार केंद्रान कोण चलयता? तुमकां कितें क्लियरन्स येतले? DPR कित्याक दिलो रे? अरे DPR कित्याक दिलो? DPR CWC पास केल्या. आणि Let him finish speaking. माइक वयर घाल. ना स्पीकर सर, तुका उलोवपाक जाय तेन्ना उलय न्ही तूं. लेट मिनिस्टर स्पीक फर्स्ट. Let him finish speaking. Speaker sir, Congress will complete the Mhadei project in 2 years, spending more than 4,000 crores. गोयचे जनतेक हांव सांगूंक सोदता, हे काँग्रेस पार्टी जेंकां तुमी वचून स्टेजीर बसयता, हेंचे कितें परिस्थिती आनी हेंचे लिडर कितें करता तें. आनी आयज गोंय जनतेन हे आनी काँग्रेसचे गोंयान जे काँग्रेस उरोंकूच ना गोंयान, हे आतां काँग्रेस आयले ह्या सायडीक. काँग्रेस जे उरोंक ना ते अर्दी उरलेली काँग्रेस कितें करपाची आहा गोंयान? आयज मेन म्हणजे हांव सांगूंक सोदता गोंयचे जनतेक की काँग्रेसचो सिद्धरामय्या 4000 कोटी खर्च करून आयज बेळगावी म्हणटा तो गदग, हुबळी, धारवाड ह्या सगळ्या परिसरान हे पाणी व्हरपाचो तेजो प्रयत्न आसतलो. हेजे गोंयचे जनतेन खंय तरी विचार करपाक जाय. गोंयची मिडिया, आमचे भाव, जे मिडियाचे भाव आहा, हेणी लक्षांत घेवपाची गरज आहा की आयज हे कितें चल्लां. आयज जेन्ना काँग्रेसीकूच विश्वास ना, कितें CWCन जे ऑर्डर दिल्या हे योग्य ऑर्डर न्हू, तांकां दिसता की बेश्टे इलेक्शना खातीर केला, हे आनी फुडें हेजेर चर्चा करपाची गरज ना. पण तेचें इंटेन्शन काँग्रेसचे कर्नाटकान जे आहा की हे 4000 कोटी खर्च करून हे पाणी डायवर्ट करतलेच म्हणून हेणी सांगलेलें आसा. म्हणून हे गोंयचे काँग्रेसीचे कितें आयकपाचें आमी? आनी म्हणूनच आयज स्पीकर सर, आयज ज्या तरेचे म्हाका तरी दिसता, आयज हांवें ठरयलें मुख्यमंत्रीक, हांवें सकाळीं आमी चर्चा केल्ली की म्हाका पयलीं उलोवंक जाय. केन्ना केन्ना विचार मागीर डिस्टॉर्ट जाता. हे सगळे आयकून मागीर तकली मातशें वेगळे तरेन हें जाता की कोण कितेंय उलयता आनी कितेंय आमकां आयकचें पडटा. आमकां मार मातसो बसलो, कारण ह्या लोकांनी ज्या तरेचो वातावरण तयार केल्लें आसा, म्हाका दिसना तुमकां जे आमकां त्रास आहा ते तुमकां तितलो त्रास आहा, कारण आमकां डायरेक्टली हीट आमकां जाता. पूण आमी आमचो विश्वास आमचे केंद्र नेतृत्व आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आमी दवरल्या. आयज गरज आसा आनी आयज बी वेळ चड वचूंक ना. तुमी सगळे आनी आमी, तुमी काय परके न्हू, तुमी बी गोंयकार, आमी बी गोंयकार. हय, सारको उलयला, सारकेंच उलयता हांव तुमकां, ते सगळे दाखयता एक एक करून. पूण मेन म्हणजे कितें आहा, आमी सगळे एक, आमी गोंयकार भाव भयण हांगा जे एसेंब्लीन आयज आसा, आमकां एकजूट येवपाची गरज आहा. एक कडेन येवन मुख्यमंत्रीचे नेतृत्व सकयल आयज तो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आनी गोंय राज्याचे कारभार डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयतात, तांकां तेंको दिवन आमी सगळ्या लोकांनी एक युनॅनिमस अशें एक फिलींग तरी भायरच्या राज्यान दिवंक जाय की गोंयकार एक आहा म्हणून. आनी म्हणूनच
स्पीकर सर, म्हाका तरी दिसता की आमी खूब पळयले, खूब दीस आमी पळयले ज्या तरेन आमकां आनी मुख्यमंत्रीक टार्गेट करपाचो प्रयत्न केलो. हांगा मुख्यमंत्रीचे कसलेंच चूक ना. आमी आसा, आमी ताचे नेतृत्वाक आमी पूर्णपणे पाठिंबो दिल्लो आसा आनी पूर्णपणे आमी पाठिंबो दितले. आनी जे कितें संघर्श मुख्यमंत्री करूंक जाय, गोंया राज्याचे लोकांक हांव आयज सांगूंक सोदता की तुमी कसलीच काळजी करपाची गरज ना. हे सरकार तुमचे भावना जाणा जावन आसा. तुमची भावना कितें आसा म्हादय बद्दल? आमी 70चे लोक म्हादयक आमी कशें मानता. आमी मुख्यमंत्रीचेर आमी विश्वास दवरून, केंद्र नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून आमकां पावलार पावल घालून तो जे गायड करता त्या गायडन्साचे सकयल आमकां आमचो प्रयत्न आसतलो की जें कितें आमी करूंक जाय आनी जें आमकां सांगलां, म्हाका विश्वास आसा की आमकां न्याय गावतलो. मुख्यमंत्रीन मागला की वॉटर ऑथॉरिटी जावंक जाय, ती जातली. मुख्यमंत्रीन आमकां जें कितें चर्चा जालें तें सगळें काय परत परत आमी पब्लिकान उलोवंक शकना, पूण गोंया राज्याक जें न्याय गावंक जाय तें न्याय गावतलें. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचें वॉटर डायवर्ट जावचें ना. आनी मेन म्हणजे आयजच्या दिसा आमचो मुख्यमंत्रीक हांव विनंती करूंक सोदता की परत एकदां तेंच्या भाशणान एक येवकार करपाचें आमचे ऑपोजिशन लिडर आनी सगळे ऑपोजिशन मेंबराक की बाबा आमचे बरोबर या आनी आमच्या वांगडा रावात. ह्या संघर्शान तुमचे सगळ्यांचे आमकां साथ जाय. तुमचे सगळ्यांचो सपोर्ट आसल्यार आनी मुख्यमंत्रीक आनीक एक स्फूर्ती गावतली फुडें वचून थंय मांडपाक की बाबा गोंया राज्याचे विधानसभेन आमी युनॅनिमस रेजोल्युशन पास करून तुमच्या फुड्यान हाडलेलें आसा आनी पास करून तुमच्या फुडें दवरता. हे गोंया राज्याचे निर्णय आहा म्हणून. आनी म्हाका तरी दिसता की ह्या तरेन आमी करूंक जाय. आनी मागता तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन की आमी सगळ्यांनी हे सगळें विसरून जे कितें कांय दीस पयलीं घडल्या हे सगळें विसरून एक डायरेक्शनान वचपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. चड वेळ न घेता आयज विधानसभेन हो जो प्रस्ताव मांडला, हांव त्या प्रस्तावाक पूर्णपणे तेंको दिता. म्हाजे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां पूर्णपणे तेंको दिता आनी हांव तांकां विश्वास दिता की आमी सगळे लोक तुज्या वांगडा रावतले, मुख्यमंत्री वांगडा रावतले आनी आमकां तुजेर विश्वास आसा की न्याय जर गावलो की तेंच्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यान आमकां न्याय गावतले. पूण ह्या तरेचे लोकांक मिसगायड करूं नाकात, लोकांक अस्वस्थ करूं नाकात. आमकां मातसो वेळ दियात आमचो जो विशय जो आहा सोडोवपाक. आनी म्हाका मुख्यमंत्रीन पूर्णपणे विश्वास आसा. इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता स्पीकर सर. थँक्यू. Honorable Minister Ron-Kote. Honorable Member Krishna Salka. Let MLA speak first, Minister will speak after. स्पीकर सर, म्हादई नदीचे उदक कर्नाटकात वळोवपा खातीर त्या राज्यांतले सरकार आनी त्या सरकारा कडून चलिल्ले प्रयत्न कितले असले तरी तशेंच जाल्यार गोंयच्या जिवाचेर म्हणजे जावपी परिणाम जाणून घेवन ह्या प्रश्नाचेर आमी सगळ्यांनीच खूब गंभीर रित्या एक सिरियसली ताजेर विचार करपाची आमकां गरज आसा आनी आमचो सरकार ताजेर खूब सिरियस आसा, ताजेर सिरियसली विचार करता आनी करतले. आनी तोच विश्वास आनी तीच खात्री बाळगून आज खंय तरी ह्या विशयाचेर हांव म्हजे 2 शब्द उलोवपा आसा. आज आमी सदांच म्हणटा की म्हादई आमची लायफलायन, आमची आवय. आनी खरेंच म्हादई म्हणटा ती आमचो एक अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. आज म्हादई म्हणटा तें आमचें सगळें अस्तित्व ताजेर आज टिकून आसा. आनी अशें दिसून येता थोड्या राजकारण्याचेंय बी अस्तित्व ताजेरूच टिकून आसा. गेलीं 3 दशकां 3 डिकेड्स जाले ह्या प्रश्नाचेर तोडगो कोणूच काडूंक शकले ना. सरकारां आयलीं, सरकारां गेलीं, सरकारां बदल्लीं, पूण कोणूच हाजेर तोडगो काडूंक शकले ना. आनी आमचो सरकार आज जो प्रयत्न करता ताजेर म्हाका दिसता सगळ्यांचो गोंयचे जनतेचो विश्वास आसा. आनी केंद्र सरकारान आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आशिल्ल्या कारणान वयलो केंद्र सरकार पासून गोंयचेर कसलोच अन्याय जावपाक दिवचो ना हाजी आमकां तितलीच खात्री आसा. आज आमचो मुखेलमंत्री ह्या प्रश्नाचेर खूब सिरियस आसा आनी ते सिरियसनेस आजूच न्ही जाल्यार एक 2-3 वर्सां पयलीं न्ही जाल्यार 1998 जेन्ना हें आंदोलन सुरू जालें तेन्ना पासून आमचो मुखेलमंत्री त्या आंदोलनान भागेकरी आसा.
आनी त्या खातीरूच आमकां ह्या सगळ्या सभाघरान आशिल्ले जे रुलिंगान आसा मुद्दम रुलिंगान आसा म्हणटा की तांचेर इतलोच विश्वास आसा. आज जो बोवाळ चल्ला ताजेर आमी सोल्युशन काडपाचें सोडून ताजेर राजकारण करपाचें सगळ्यांचोच प्रयत्न चल्ला. आपली राजकीय पोळी भाजपाचो एक प्रयत्न चल्ला आनी खंय तरी एक DPRाक मान्यता दिली. हें इतलें जालें जाल्यार सगळें कितें सोंपुना. उदळ आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर उलयलो की ताका एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा, फॉरेस्ट क्लियरन्स आसा, अश्यो खुबश्यो क्लियरन्सीस लागता आनी त्यो क्लियरन्सीस कश्योच मेळूंक शकना. हें आमचे AG पंगमानूय आमकां वेवस्थीत ताणें दिल्ल्या एका व्हिडिओ क्लिपान ताणें आमकां दाखोवन दिला की जेन्ना सेंच्युरी भितर नाल्यार म्हादेव अभयारण्य आमचें आसा तातूंतल्यान डायवर्ट करपा जेन्ना सोदता म्हादय नदी तेन्ना इट इज इम्पॉसिबल. तशें जावंकूच शकना. ताका वायल्ड लायफ एक्ट लागता आनी ते एक्टा अंडर गोंयाकूय कांय करपाक मेळना आनी कर्नाटकाकूय कांय करपाक मेळना. तेवटेन कर्नाटकान तर भीमगड तांची सेंच्युरी आसा थंय पसून तांकां करपाक मेळना आनी तांणी थंय तशें करपाचेंय बी हें केलां. म्हाका दिसता आज आमचो सरकारान हें जेन्ना DPR जालें ताजेर रोखडोच आमचो सरकार कितलो सिरियस आसा तो दिसून येता आनी इमिडिएटली आमच्या सरकारान आमच्या मुखेलमंत्र्यान AGक सांगून सुप्रीम कोर्टान एप्लिकेशन फायल केलें. ताजेर सुनावणी जातली आनी म्हाका खबर आसा सुप्रीम कोर्ट पसून जेन्ना निर्णय दितलो तेन्ना गोंयच्या टोटल इकॉलॉजिकल आमचे बॅलन्स जो आसा ताजेर विचार करून दितलो. आज गोंयचो टोटल इकॉलॉजिकल बॅलन्स तुमी धरलो, आमचे फॉरेस्ट धरले, फॉरेस्ट रिजर्व्स धरल्यो, आमचे सेंच्युरी धरल्यो, आमच्यो न्हंयो नद्यो, आमचे नुस्त्याचेर परिणाम जातले. आमी आज मायनींग सुरू करपा आसा त्या मायनींग वचपाचे बार्जींग त्रास जातलो. हे सगळ्यांचो विचार सुप्रीम कोर्ट डेफिनेटली करतली आनी आमकां न्याय दितली. ताजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. पूण हें म्हणटा आसतना म्हाका विरोधी पक्षाकूय सांगन दिसता तुमी डबल स्टँडर्ड सोडून तुमचो स्टँड कितें आसा तो क्लियर करपा जाय. ओदोळ आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान सांगलें की आज रणदीप सुरजेवाला जो जनरल सेक्रेटरी आसा AICCचो आनी इनचार्ज आसा कर्नाटकाचो हे ताजे पेजीर आशिल्ले हे सगळे ताजे ट्विट्स ताणें आज केल्या आनी तो कितें म्हणटा काँग्रेस लेड द फावंडेशन फॉर म्हादई प्रोजेक्ट. काँग्रेस गव्हर्मेंट कन्सिव्ड अँड स्टार्टेड द म्हादई प्रोजेक्ट. म्हणजे कितले दुटपीटपणा पळया सर, कितले डबल स्टँडर्ड जे वापरता पळया. एका सायडीन तुम्ही म्हणटात की आमीच तो केला, आमीच ताका वाव दिला, वो आमचेच भुरगे. काँग्रेस कॉन्स्टिट्यूट्स म्हादई वॉटर डिस्प्यूट्स. काँग्रेस कन्सिस्टंटली कॅम्पेन फॉर कॉज ऑफ म्हादई प्रोजेक्ट. हे सगळें तुमीच छाती ठोकपणे ढोल वाजोवन सांगतात थंय आनी हांगा तुमी म्हणटा म्हादई वाचयात म्हणून. म्हादई आपली आवय म्हणटा. अरे तुमी आवय म्हणटा जाल्यार तुमी आमचे बरोबर येवपाक जाय आशिल्ले. तुमची आवय म्हणटा जाल्यार मुखेलमंत्र्यान जे इनिशिएटीव घेतलो तेन्ना तुमी ताका सपोर्ट करपा जाय आशिल्लो. तुमी सगळ्यांनी येवपा जाय आशिल्लें. ऑल पार्टी डेलिगेशन जेन्ना दिल्ली गेलें तेन्ना सगळ्यांक आपयल्लें तेन्ना तुमी येवना. तेन्ना तुमी फाटीं रावले. कित्याक रावले? कित्याक तुमकां हाजेर राजकारण करपा आशिल्लें. कित्याक तो तुमचोच अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. आतां 3 काय 4 उरल्या. सो तांकां टिकोवपा खातीर हें अस्तित्व आसा, तांचो प्रश्न आसा आनी त्या खातीर ते आज येवना. पयले दिसा आज गव्हर्नराचो एड्रेस आसतना सर तांणी काळे कपडे घालून व्हडले हें घेवन प्लेकार्ड्स घेवन तांणी मोठी हांगा भाशणां केलीं. सपोज प्लेकार्ड्स घेवन काळे कपडे घालून म्हादईचें डायवर्जन आमी स्टॉप करूंक शकता जाल्यार आमी 40 आमदार काळे कपडे घालपा रेडी आसा. 40 आमदार आमी अशे प्लेकार्ड्स करपा रेडी आसा. पूण तातूंत सर कांय जायना. ते करपा खातीर तुजे कडेन वील पावर जाय. सरकारा बरोबर तुमी रावपाक जाय. सरकार आज कर्नाटकान कितें जालां, आज कर्नाटका सगळो एकठांय आसा म्हादईचेर. ते म्हणटा आमकां जाय म्हादई आनी आमची 33 साण सोडल्यार बाकीच्यांची तोंडां दुसरे कडेन आसा. अशें सर जावपाक जायना. आज ऑपोजिशनूय आज सगळे गोंयकारूच आसा. आज आमी एकठांय मेळून वी आर युनायटेड अशें दाखोवपा जाय. सदांच एक इंग्लिशान म्हण आसा युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड वी फॉल म्हणून. ते जावपाक दिवपा जायना आनी त्या खातीर हे जे ट्विट्स आसा हे तांची हें दाखोवन दिता की हे सगळे काँग्रेसीचें षडयंत्र आनी हे काँग्रेसीचें बेबी म्हणटा तशें आज गोंयकारांक सगळ्यांक भोगचें पडटा. हे सगळें आज गोंयकारांक भोगचें पडटा. आज कितलेशेच प्रॉब्लेम हे डायवर्जन जातलें आनी तें जावचें ना इतली म्हाका खात्री आसा. कित्याक आज सुप्रीम कोर्ट नाल्यार केंद्र सरकारान बसून हाजेर सिरियसली विचार केला आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान
कितें सांगपा आसा तें आमच्या सीएमाक सांगलां. पूण म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आज एकठांय येवपाची गरज आसा. आज जेन्ना आमी सगळे म्हणटा आमकां सगळ्यांक म्हादईचें डायवर्जन नाका, हांव ना म्हणना, थंय ऑपोजिशन बसून बसले तांकांय जाय की म्हादईचें डायवर्जन जावचें न्ही म्हणून. पूण ताच्या खातीर ताणें येवपा जाय फुडें, ताणीय येवपा जाय. आमी एकठांय येवया, आमी सगळे वचून केंद्र सरकारा कडेन या, आमी सगळ्यांक गोंयकारांक दाखोवन दिवया की आमी हे सगळे ह्या पॉयंटार एकठांय आसा म्हणून. आनी त्या खातीर हांव ऑपोजिशना कडेन मागतां राजकारण करपाचें सोडप. इवन पयर एक मिटींग जाली सर, ताजेर ऑनरेबल आमचो ऑपोजिशन लिडर पसून स्टेजीर नाशिल्लो, आमचे आम आदमीचे आमदार पसून स्टेजीर नाशिल्ले. हे कित्याक नाशिल्ले? कित्याक सर? इट इज बिकॉज ऑफ दीस. तांणी थंय सांगलां म्हादई आमी केल्या, दुसरे ताणें हें केलां. सिंपल क्वेश्चन्स टू बीजेपी. वाय डीड द युनियन बीजेपी गव्हर्मेंट स्टॉप द इन प्रिंसिपल अप्रुवल ऑफ म्हादई प्रोजेक्ट इन 2002? Why did Modi Bommai governments neither start nor complete the Mhadei projects in the last 5 years? Why no forest clearance was given for Kalsa and Bandura Nalla dams till date? Why has the BJP government not even applied for clearance of the Bandura Nalla till date? Why has power generation application permission not been sought till date? What is the reason for complete inaction or inner basin project by the BJP government? हे सगळे स्वता ते सांगता सर. म्हणून हातून ऑनरेबल आमचो वाव उलयतालो युरिया लेमा आमचो ऑपोजिशन लिडर की दीस इज नॉट अबाउट बीजेपी आनी काँग्रेस म्हणून. इट इज डेफिनेटली नॉट बिकॉज ऑफ बीजेपी, इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ काँग्रेस वीच इज दीस इज हॅपनिंग टुडे. आज आमकां हे सगळें उलोवपाचें पडटा ह्या सभागृहांत, कित्याक हांचे हे सगळे कारनामे आनी हे काळे कारनामे आज आमकां भोगचे पडटा. आनी त्या खातीर म्हाका म्हज्या सरकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा, आमच्या मुखेलमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आसा, आमच्या केंद्र सरकाराच्या नेतृत्वाचेर आमकां हें आसा. आनी केंद्र सरकाराचो जशें उदोळ म्हणलें एक व्हेरी सेन्सिटीव केपेबल असो आमचो आज प्रायम मिनिस्टर आसा. आनी प्रायम मिनिस्टर गोंयकारांचेर केन्नाच अन्याय जावपाक दिवपाना तितली म्हाका खात्री आसा. सर आमी सगळे उलयता आसतना हांव टॅक्निकॅलिटीज वचना, पुणून फाटींच आमच्या एडवोकेट जनरल आणि सविस्तर सगळे म्हणजे वॉट इज म्हादई आनी वॉट इज म्हादई बेसीन आनी खंय डायवर्जन कितें हें सगळें गोंयकारां मुखार दवरलां. आनी जेन्ना हे सगळे गोंयकार पळयता त्या खातीर साखळे तशें सांगलें साखळेकार कोण वचूना, हे खंयच्यान तरी भायल्यान हाडिल्ले पॉलिटिकली आपलो एक मनीस, हे आपले मनीस आनी तांचो लिडर उलोवन जाले की ते मनीस वताले. हें ताचें दुर्दैव आशिल्लें. दीस होल मुवमेंट वॉज स्टार्टेड विथ अ पॉलिटिकल मायंड आनी ते पॉलिटिकल मायंड त्या मिटिंगेक दिसून आयले. जेन्ना एक्टिविस्ट राजेंद्र केरकार उलयतालो ताजें आयकुपाकूच कोण ना, कित्याक पॉलिटिकल मनीस जे पळय थंय आपलो क्रावड व्हेल्लो, आपल्याचो लिडर उलयलो की ते घरा गेले. सो दीस इज अ टोटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड मुवमेंट. पब्लिसिटी घेवपा खातीर हांव म्हणटा पब्लिसिटी घेया. आवयचेर कोण आपले पब्लिसिटी घेना, आपल्या आवयक विकून कोण पब्लिसिटी घेना. तुमी स्वता ह्या मुवमेंटान तुमी येयात भितर. तुमकां ओपन हँड्सान आमी पयले आसा, आतांय आपयतात. तुमी ओपन हँड्सान या. आमी सगळ्या जगाक दाखोवया की आमी 40 आमदार ह्या प्रश्नाचेर एकठांय आसा. आमचे कितेंय राजकीय आमचे कितेंय दुरावे आसात, आमचे राजकीय कितेंय वेगळे आमी उलयल्ले आसात, आमचे प्रिंसिपल्स वेगळे आसात, कितेंय आसात, पूण आपल्या आवय कडेन पावतकूच सर कोण प्रिंसिपल्स पळयनात. आपली आवय ही आपली आवय आनी त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी त्या एका स्टेजीर येवपाक जाय. आज तुमी हें सगळें केलें पूण तरी सुद्दां आमी तुमकां आपयता. हें सगळें जनतेक कळपाक जाय हें खरें. दीस इज अ काँग्रेस बेबी म्हणून. सो त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की सगळे एकठांय येवया. आज हे जे डायवर्जन मागला, पयलीं ताणें पिवपाच्या उदका खातीर मागले, तांकां थोडे डायवर्ट जाले. वी हॅव टू अंडरस्टँड वन थिंग ऑल्सो की आज खंय तरी इट इज स्टार्टींग फ्रॉम म्हणजे सो तांकांय बी थोडें उदक दिवचेंच पडटलें आमकां. पुणून आज तो ट्रिब्युनल जो फॉर्म जाला आमी ताजेच कडेन झगडी करपाक जाय की तुमी आमचे सगळो इकॉलॉजिकल बॅलन्स पळोवन, आमचे फॉरेस्ट पळोवन, आमचे सँच्युरीज पळोवन आमची गरज कितली आसा ती आमची कमी जावपा येना. जी म्हादईसून सगळें आमकां येता आज उदक ती आमकां कमी जावपाक जायना. हाचेर आमी सगळ्यांनी भर दिवपाक जाय. आमी त्या खातीर लढो दिवपाक जाय आनी त्या खातीर सगळे 40 आमदार एकठांय येवपाक जाय. आमची जनता आमचे बरोबरूच आसा आनी हे वॉटर डायवर्जन आमी स्टॉप करूंकूच जाय. स्पिकर सर, म्हाका आनी एक सांगन दिसता की आज जे वॉटर डायवर्जन आज मागलां
ते पयलीं तांणी उदकाचें पिवपाचें उदक हाच्या खातीर म्हणून मागलें, पूण आज पळोवपाक गेल्यार जे ते उदक मागतात ते म्हाका दिसता खूब वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर आसा. अशें म्हणटात की थंय उसाचे मांड खूब आसा आनी ऊस म्हणटा ताका खूब उदक लागता आनी ते थोड्या मोठ्या मोठ्या पॉलिटिशनांक प्लीज करपा खातीर हें वॉटर डायवर्जन तेवटेन जालां, जाणें करून कितें त्या मांडांक बरें मेळचें आनी तांची शुगर केन हें बरी जावची म्हणून. अशे खुबशे हें आसात, तर्क वितर्क आसात आनी हे खरे आसात. आनी तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमी खंय तरी गोंयकार खंय तरी आज त्रासान पडूंक शकता. आनी त्या खातीर इतलोच तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता, ह्या सभागृहा कडेन मागता. म्हाका खबर आसा की विरोधकांक ताण आनी भूक कसली लागल्या ती, लोकूय खूब शाणे आसा. तांचो घोसो सुको पडल्या हेंय लोक जाणटा आनी खंय तरी त्या म्हादईच्या उदकान आपलो ताळो थोडो इल्लो वोलो करचो आनी जनते मुखार एक अशें पिक्चर निर्माण करचें की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच हे सगळे पाड घाला गोंयचे. अरे तांकांय खबर आसपा जाय, 3दा जेन्ना सरकार येता एंटी इनकम्बन्सी आसून बसून तेन्ना तांकां कळपा जाय की तुमी कितलेय बोवाळ मारले जाल्यार लोकांचो विश्वास आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर आसा, आमच्या मुखेलमंत्र्याचेर आसा. सो हें तुमी करपाय ना, कितें न्यू टॅक्नीक वापरा, लोकांक पिशे करपाची टॅक्नीक वापरनाकात. आनी त्या खातीर हांव आज मुद्दम मागता ह्या सभागृहांत की खंय तरी आमी सगळ्यांनी मेळून आमी तो DPR इमिडिएटली विथड्रॉ करचो म्हण आमची पयली मागणी आसा. आनी म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही बेगींतल्या बेगीन फॉर्म करची ही मागणी आमची सगळ्यांची आसा. इतलें सांगून हांव परत एकदां सगळ्या आमदारां कडेन, ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं, काँग्रेस आसूं BJP आसूं आम आदमी आसूं, आमचे सगळे वेगळे वेगळे विचार आसूं, आमी सगळे एकठांय येवया, आमची म्हादई वाचोवया. आज आमी सगळे आवय आवय म्हणून मोठ्यान हें करता. हांव CMA कडेन अपील करतां की तांच्या भाशणांत ताणें आजूय बी तांकां अपील करचो, लोकांक जनतेक कळनी कित्याक आमी अपील केल्लो हें कित्याक आयकना ते. आनी त्या खातीर आज सगळ्यांनी मेळून हे लढो दिवया. हांव ह्या बिलाका सपोर्ट करतां आनी सरकाराच्या बरोबर फर्मली आमी आसात हें दाखयता. देव बरें करूं. I humbly request each and every member to try to contain the speech to around 10 minutes, as everybody has to get a chance to speak. Honorable Member Shri Chandrakant Shetty. आज जो हांव उबो रावला ते म्हादयचेर उलोवपाक रावला. सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्या ह्या सभाघरांतल्या लोकांक मनापासून नमस्कार करता आनी सगळ्या गोंयकारांक की एक लक्षांत दवरुया, हो जो म्हादयचो विशय आसा, हो जो आमच्या न्हंयचो विशय आसा, आमच्या आईचो विशय आसा, ताका आमी सगळे जाण बरोबर रावया. ॲटलिस्ट ह्या पॉयंटार तरी आमी कांयच आमच्या बरोबर डिफरन्सीस दवरुया नाका. एक लक्षांत दवरुपा जाय, आमचे जे ऑपोनंट आसा कर्नाटका, जांच्या बरोबर आमी हे जे युद्ध खेळटा, तांकां उदका खातीर झगडपाची म्हणजे संवय आसा. आनी लास्ट 17 वर्सां तांच्यांनी तामिळनाडू गव्हर्मेंटा बरोबर 1992 to 2007 पर्यंत कावेरीचो इशू झगडलेलो आसा. दॅट मिन्स वॉट, दे आर वेल वर्स वीथ फायटींग फॉर द वॉटर. तांकां सगळें खबर आसा सारकें. त्यामुळे खंयची ऍप्लिकेशनां कशी घालप, कशें डायवर्ट करप, लिगल कशें यूज करप, टॅक्निकल कशें यूज करप, सायंटिफीक कशें, पॉलिटिकल प्रेशर कशें हाडप, हे तांकां सगळें खबर आसा. म्हणूनच ते सगळे जाण काँग्रेस BJP कांय ना डिफरन्स ना, एकी कडेन रावल्ले आसात. आनी त्या खातीर तांच्यांनी एक विन केल्लो आसा. नाव दे वॉन्ट टू विन विथ अस. त्या खातीर आमी तशेंच वागया. सगळ्यांक म्हादईची सगळी जॉग्राफी खबर आसा, तरी पूण जस्ट फॉर कोणाक खबर नसली जाल्यार ही जी न्हंय आसा ही जांबोटी गट सुरू जाता आनी ही म्हादवी जो बेसीन आसा हो टोटल 2032 आसा. भितूंतलो कर्नाटकाचो आसा तो 372 आसा, महाराष्ट्राचो 77 आसा आनी गोंयचो आमचो मॅक्झिमम आसा 1550 किलोमिटर आसा. आमच्या टोटल गोंयची एरिया आसा ती 3702 स्क्वेअर किलोमिटर आसा. भितूंतलो 1580 स्क्वेअर किलोमिटर, दॅट इज 42.7% इज ड्रेन बाय मांडवी. बाकीचो जो एरिया ड्रेन आसा ते बाकीचे सगळे न्हंय ड्रेन करता. सो त्यामुळे म्हादई ही आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कमिंग टू बिचोली, आमचे बिचोली तालुका टोटल एरिया आसा 236 स्क्वेअर किलोमिटर
आणि म्हादवी रिवर बेझीन जे आसा ते 225 स्क्वेअर किलोमीटर. दॅट मिन्स कितें 95% ऑफ बिचोली तालुका हो ड्रेन बाय म्हादई जाता. आत्ताच आमच्या मिनिस्टरान जशें सांगलें विश्वजितान, आमी सगळ्यान म्हणजे सगळें गोंय एफेक्ट जाता, पण मॅक्झिमम एफेक्ट आमी 70 जे 100% जाता आणि बिचोली 95% एफेक्ट जाता. हे जे 1580 स्क्वेअर किलोमीटर जो ड्रेन करता, तितलो 509 स्क्वेअर किलोमीटर आसा हो जो सलायन झोन आसा न्हंयचो, दॅट इज दॅट फ्रजायल झोन. म्हणजे कितें तो झोन आमकां यूज करूंक तितलो शकना. सो उरलेलो जो 1000 आसा झोन तो आमी यूज करूं शकता. हे न्हंयची टोटल लेंथ जी आसा ती अरावंड 87 किलोमीटर आसा. भितरली जी 35 किलोमीटर आसा ती कर्नाटकाक आसा आणि 52 आसा ती आमच्या गोंयान आसा. ह्या न्हंयचे खुबशे बाकीचे ट्रिब्युटरीज आसात. ह्या न्हंयची स्टडी करपा खातीर गोंय सरकारान 2001 जून 1988 एक पॅनल ऑफ एक्सपर्ट कमिटी फॉर्म केल्ली. त्याचो रिपोर्ट आमच्या इरिगेशन डिपार्टमेंटा कडेन आसा. तातूंत खुबशे मेंबर्स असले. एक मेंबर भितर डॉक्टर नंदकुमार कामत आसा आणि त्या पॅनलान प्रत्येक गोष्टीचेर स्टडी केल्ली आसा. सो मच सो म्हणजे 2050 गोंयाक कितलें उदक जाय हाची सुद्धा स्टडी केल्ली आसा. आणि अकॉर्डिंग टू दॅट स्टडी इवन इफ म्हादयचें उदक कांयच गोंयान डायवर्ट हेतून कर्नाटकान डायवर्ट करूंक ना जाल्यार सुद्धा 2050 आमकां डेफिसीट गावतली उदकाची. सो इमॅजीन हे जर उदक आमी डायवर्ट केलें जाल्यार डेफिसीट कितली आसतली. ते स्टडीन प्रत्येक गोष्टीचे खंयची सॉयल कशी आसा, म्हणजे उदक सॅलिनिटी कितली कमी जातली, ताचे ग्रावंड वॉटरान कितली सॅलिनिटी वतली, आमची जी 5 अभयारण्यां आसात ती डिस्ट्रक्ट कशी जातली, इकोसिस्टम बॅलन्स कसो हे जातलो, ताचेर तांच्यांनी प्रत्येक टू द ट्यून ऑफ तांच्यांनी इतले स्टडी केले. जे कोकोनट प्रोडक्शन आसा जेचेर आयज 1390 फार्मर ते अटॅच आसा, म्हणजे म्हादय बेजिनाचे जे कोकोनट आसा तेंचे ते एफेक्ट जातले. कॅशू प्लांटेशनाचेर, कॅशू इज अ कॅश क्रॉप, 11,000 टन्स ऑफ कॅशू क्रॉप विल बी डायरेक्टली एफेक्टेड जातले. पॅडी कल्टिवेशन आसा ते एफेक्ट जातले. सॅलिनिटी अँड डिस्रप्शन ऑफ पीएच लेवल ऑफ वॉटर, म्हणजे प्रत्येक बारीक बारीक. पण त्या स्टडीचेर एक फाटल्यान रिमार्क आशिल्लो. थोडे तांच्यांनी गोष्टी कॅल्क्युलेट केल्ले, दे हॅड नॉट ट्रेस, आनी तांच्यांनी ते रिपोर्ट मागलेलो की फुडले 2 वर्सां ही स्टडीचेर म्हणजे रिपोर्ट करपाचो आनी परत रिप्रेझेंट करचो. पण इरिगेशन डिपार्टमेंट, द चीफ इंजिनियर वील बी अवेअर ऑफ इट. हांव सगळ्यांचे म्हायती खातीर सांगता आनी सगळ्यांक कळपाक सांगता की आमचे जे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, हे ह्या म्हादईच्या इशू बद्दल तेन्ना एक कमिशन आयिल्लें आनी ताच्या बरोबर एक जज आयिल्लो. तेन्ना म्हणजे ही एक 2000 म्हाका दिसता 8 काय केन्ना, तेन्ना तांणी आपले म्युन्सिपाल्टीक पंचायतीक घेवन तांकां वचून मेळलेले. आमकां कितें कितें इफेक्ट जातले डायवर्शन केले ते सगळे सांगतले. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय आसा की आमच्या मुख्यमंत्र्याक हो इशू आज आनी काल ना, कितलींशींच वर्सां खबर आसा. तांच्यांनी स्टडी केला डे 1 पासून ते ह्या इशू फाटल्यानच्यान आसा. सो त्यामुळे ह्या इशूचेर ते कशेंच हलगर्जी करचे ना ह्याच्या बद्दल आनी म्हाका काय डावट लागना. दुसरें म्हटल्यार हे जर उदक आमी वळयलें, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कसो इफेक्ट जातलो तो. आणि आमी सगळे गोंयकार आसात आणि आमच्या फुडल्या जनरेशनाक हाचो प्रॉब्लेम जातलो. त्यामुळे आमचें सरकार आसा, आमी सरकारान आसले म्हणून आमी अशें म्हणना की आमी एकटेच वता म्हणून. तुमी येयात, तुमकां प्रत्येक फावटी चान्स दिला. बरें, ह्याच्या पयलीं कितें जाल्लें तें सोडून वयात. आयच्या दिसा फुडल्यान तरी आमी एकी कडेन रावया, बरोबर डेलिगेशन घेवया आणि वी वील वर्क आउट इन अ डिफरंट फेज. इन द सेन्स पॉलिटिकल प्रेशरय हाडया आमी सेंटराचेर. सेंटर आमचेच आसा. सायंटिफिकली आमी करुया, लिगली आमचो जो एजी आसा तो करतलो. सायंटिफिकली करतना बाब राजन केरकार आसले, त्याचे टीम, ताच्या बरोबर आमचो बिचोलचो एक रिपोर्टर आसलो विशान वजे, तो आशिल्लो. तांच्यांनी खुबशें काम केलां. सगळ्यांक अशें एक्सपर्टांक सगळ्यांक घेवन करुया, कित्याक हो जो इशू आसा तो खंयच्याच एके फक्त पॉलिटिकली गेलो जाल्यार जावंक शकना, लिगली गेलो जाल्यार जावंक शकना. हे अशे सगळे गोष्टी घेवन गेलो तरच जातलो. आणि आमी रिक्वेस्ट केला लास्ट टायम जेन्ना डेलिगेशन गेल्ले दिल्ली तेन्ना हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर आशिल्लो, तेन्ना आमी रिक्वेस्ट केले की म्हादेई मॅनेजमेंट वॉटर बॉडी ही आमच्या गोव्यान जावची.
आनी जाचेर आमचो एक मेंबर आसचो म्हणजे आमकां से आसपाचो. आज कशें आसा, आज जर आमी थंय कळसा बांदुरा जर गेले इन्स्पेक्शन करपाक जाल्यार ते लोक आमच्या वांगडा कॉपरेट करना, बेश्टे हें करता. सो जेन्ना जर ती वॉटर मॅनेजमेंट बॉडी हांगा आसत जाल्यार आमी म्हणजे आनी तांचो एक मेंबर आसतलो. ते वॉटर मॅनेजमेंट बॉडीचे 6 मेंबर असतात, 3 सेंटराचे, एक कर्नाटका, एक महाराष्ट्र, एक गोंयचो. सो सगळी परमिशन घेवन आमच्यान प्रॉपरली वचूं येता. आनी दुसरे जो DPR अप्रूव केला तो फाटी घेवपाचो. जर आमी सगळे जाण बरोबर रावले आमच्या मना पासून आमी कळकळीने जर सगळ्यांनी काम केलें सगळ्या गोंयकारांनी जाल्यार आमची म्हादय कोणूच व्हरांक शकना. ह्याच्या पयलींचे जे आमी लढे आसा ते जिखलेले आसा आनी होय लढो आमी 100% जिखतले. देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Jennifer Mansraf. Speaker sir, I rise today to support all my colleagues and the Honorable CM on the issue of the Mhadei. As we all know and everyone has said, Mhadei is our lifeline and there is no doubt about it. Everyone has expressed it today and those who have not will do the same. The diversion of the water from Mhadei River or its tributaries will severely reduce the flow of water and will impact human life. Along with it also the livelihoods that depend on the Mhadei, be it the fisheries, agriculture, horticulture, eco-tourism and also subsidiary activities. North Goa also currently faces an acute water shortage and I think any further diversion to this will be catastrophic. My constituency, Talegaon, being at the tail end of the OPA distribution also, will suffer the brunt of insufficiency of drinking water. In addition, diversion or reduction in the fresh water flow will increase the salinity in the water, thereby causing a cascading effect on the entire ecosystem. The proposed diversion will also cause severe loss and damage to forest, wildlife, and other organic life residing within and around the Mhadei basin. It will also affect the nature of Khazan lands and will pose a threat to a large agricultural development in this region. So basically, it will be an environmental disaster. While Karnataka already enjoys the benefits of major rivers, it claims that it still requires water for drinking purpose. But however, I feel this is far from the reality. Karnataka right now has multiple sugarcane factories and steel factories which require huge amounts of water. Hence, the diversion of Mhadei will not only cater to the drinking needs of Karnataka, but also majorly cater to the industrial activities. In today's Times of India, the front page, it is reported that Karnataka has reduced the forest area to be diverted for the water project, further allowing them to bypass forest clearances, thus making it easier to receive the green approvals. Such means of using these technicalities is highly deceitful, and I would like the Honorable CM to please clear this. As Goa is locked today in a fierce battle with Karnataka on Mhadei, I am confident that the Honorable CM and our WRD Minister will stand by Goa and the Goans who today stand united for Goa. All the legislators stand by our CM to find a permanent solution to this issue, as we are elected by the people to take decisions that will be betterment for the people of Goa. I support the sentiments of my colleague, Mr. Vishwajit Rane, when he said, we today all need to stand together as one. So I request the opposition also to support us in this, so we send a very strong signal that we are in this together. We can only win a battle if we stand united. Allegations right now are flying in different directions, and I hope you all realize that united we stand and divided we fall. I appeal to the CM to form the Mhadei Water Management Authority and also to withdraw the DPR. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Divya Rane. Speaker sir, आज हांव हांगा उबें आसा आमचे म्हादय विशीं उलोवपाक, सपोर्ट करपाक, जें आमी इतले दीस चल्लां पळयता, राजकीय खेळ जो चल्ला तो आमी पळयता. मेन म्हणटा तें म्हादय ही आमची ओळख, हे आमचे प्राण, आनी सगळ्यान जास्त फूल गोंयाक हें अफेक्ट जाता
पूण सगळ्यान जास्त हे फाल्यां अफेक्ट जातले आमचो 70 तालुका, कित्याक आमचो जो सुर्ला गांव आसा तो आमच्या कणकुंबी गांवाच्या बाजू आसा आनी थंयच्यान हें उदक व्हांवता सकयल येता 70 भागांत, थंयच्यान ते आमकां खबर आसा उसगांव वचून मांडवीक तेंकता. आनी हें तर फाल्यां जालें, कर्नाटका इज सक्सेसफूल इन डुईंग दीस. हें सगळ्यान जास्त आमच्या 70 भागाक अफेक्ट जातले आनी फूल गोंयाक अफेक्ट जातले. म्हणटकच म्हाका समजना, जेन्ना पयर म्हाका प्रेस विचारताले तुमी कांय विशय काडनात, तुमी कांय उलयना, तांकां म्हणल्यार हांवें म्हणलें आमकां खबर आसा आमचो सरकार कितें करता तो. सरकारान योग्य टायमार निर्णय घेवन ते सरकारा कडेन, केंद्रीय सरकारा कडेन गेल्ले, दिल्ली गेल्ले, डेलिगेशन घेवन गेले आनी सगळे मिनिस्टरांक घेवन गेले. ताज्या पयलीं हांगा माननीय मुख्यमंत्र्यान एक मिटींग आपयल्ली, सगळे आमदार 40ांकूय आपयल्ली. तेन्ना एकटो मनीस आमचे सरकारांतले लोक सोडून विरोधी कोणूच येवना. तुमकां तर म्हादय विशय इतलो प्रेम आसा, इतलें उलोवपाक जाय, इतलें तुमी उलयतात आनी म्हणटात की म्हादय आमची आवय, जाल्यार त्या टायमार तुमी सगळे जाण एकत्र येवपाचे. कित्याक हो राजकीय खेळ खेळपाचो टायम न्ही. आमी हांगा म्हादय वाचोवपाचें येवजिता. आमचे गोंय सफर जावचें न्ही, आमचे भाग सफर जावचे न्ही. जास्तान जास्त भाग पयलीं सफर जातले तो आमचो 70 आनी बिचोली तालुका आनी ताजे बरोबर सगळे नॉर्थ गोवा आनी ऑफकोर्स सावथ गोवा. पूण हो टायम राजकीय खेळ खेळपाचो न्ही. खूब दूख दिसता की आमच्या म्हादय नदयेक आमी म्हणटा म्हादय आमची आवय, पण ह्या गोश्टीचेर हांगा राजकारणाचो खेळ चल्ला. आनी आमकां हे प्रश्न विचारतात आमचे प्रेस रिपोर्टर की तुमी कित्याक उलयना, तुमकां लोकांक दिसता की आमकां पडून वचूना. कशें पडून वचूना? कित्याक सरकार आमी प्रयत्न केला, आमी जे निर्णय घेतला, आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याच्या नेतृत्वाच्या खाली आमी दिल्ली गेल्या. जें कितें सांगपा आसा, केंद्रीय सरकार आसा, आमची सरकार आसा. म्हणटकच विरोधी पक्षाक कशें दिसता की आमकां पडून वचूना. फाल्यां तर हें जें आमच्या नदयेचें उदक तर फाल्यां सुकलें, आमकां उदक मेळुना, आमच्या लोकांक तर त्रास जाले, जाल्यार विरोधी पक्षाक कशें दिसता की आमकां लोकांचें पडून वचूना. हें अत्यंत गरजेची गोश्ट. आमचे स्पेशली हांव सांगपाक सोदतां, आमच्या 70 भागाक जे ही म्हादय नदी म्हणटा ती एक जिवनदी न्ही. म्हणल्यार तांकां हें तांचें म्हादय म्हणटा तें तांचें अस्तित्व. आमच्या प्रत्येक मनीस आमचे थंय आमच्या गांवांनी म्हादेची पुजा करतात, पाठ करतात. थंय इतले इतिहास आसा, ते इतले वर्सां थंय तांचे ते संबंध आसा. म्हणटकच हें आमचें म्हादय म्हणटा तें आमच्या 70कारांची अस्तित्व. तांकां तर दिसता की आमकां लोकांचें पडून वचूना, आमच्या सरकाराक लोकांचें पडून वचूना, जाल्यार इट इज जस्ट क्वेश्चन ऑफ political game that is going on. And it's really sad that politics is being played on such a sensitive issue की फक्त ह्या टायमार ते विरोधान आसा म्हणून तांणी आमच्या सरकाराचेर टिका करपाची. तांकां कशें दिसता की जेन्ना केंद्रीय सरकार आमची आसा, आमची सरकार हांगा आसा, इतले लोकांनी आमचेर विश्वास दवरून आमकां इतले वर्सां निवडून हाडला, परत मेजॉरिटी दिवन आमकां ह्या फावटी निवडून हाडला, प्रत्येक ह्या फावटी पंचायतीकी मेजॉरिटी दिवन निवडून हाडला. म्हणटकच विरोधी पक्षाक कशें दिसता की आमकां पडून वचूना. जें कितें DPR रिपोर्ट आसा, जे कमिशनान हें केलां, आमकां जें कितें करपा आसा तो रिपोर्ट फायनल जाता म्हणसर ताका खूब टायम आसा. पण अशें ना की तो रिपोर्ट फायनल जाल्लो आसा. जेन्ना माननीय आमचे विश्वजीत राणे मंत्र्यान सांगिल्लें, कितलोसो प्रोसिजर आसा ताका. एनवायरमेंट क्लियरन्सीस आसा, फॉरेस्ट क्लियरन्सीस आसा, सेंट्रल क्लियरन्सीस आसा. सरकार सेंट्रलाक आमची आसा. आनी जेन्ना तांचेच कर्नाटकाचे मिनिस्टर सांगता की आमची सरकार आयली जाल्यार आमी इतले कोटी खर्च करतले, इतले कोटी हें करून दितले, ते करून दितले, कर्नाटका जेन्ना अशें सांगता, म्हणटकच हांगचीच काँग्रेसची सरकार जी हांगा आसा तांचें तें कितें उतर
जेन्ना तुमचे लिडर्स अशे उलयता म्हादय बद्दल म्हणटकच तुमचे आनी तुमी हांगा वतात सांखळे आंदोलन करता म्हज्या पिसुल्ल्या पंचायतीन आंदोलन करता तेन्ना तुमचें कितें म्हणणें की तुमची जेन्ना सरकार कर्नाटका म्हणटा की आमी फाल्यां सरकारान आयले जाल्यार आमी अमके पयशे खर्च करतले अमके पयशे खर्च करतले म्हणटकच तुमकां कितें हांगा हक्क आसा की म्हणपाक आमच्या सरकाराचेर टिका करपाक की आमकां पडून गेल्लें ना म्हणून जेन्ना मुख्यमंत्र्यान तुमकां आमंत्रीत केल्लें तुमी येवना पूण हो टायम आमी सगळ्यांनी एकत्र येवपाचो जेन्ना आमी म्हणटा म्हादय फक्त तुमची आवय आमची आवय न्ही आनी अशें ना की फक्त तांकांच म्हादयचें पडलां आनी आमकां पडूं ना अशें कशें जावपाक शकता म्हादय आमची सगळ्यांची आवय आनी ह्या टायमार आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन आपले पक्ष हे ते सगळे मतभेद धर्म हे सगळे सोडून not doing politics on Mhadei. We have to all be together. आमी सगळ्यांनी 40 एकत्र येवन जाय जाल्यार आमचे माननीय मुख्यमंत्री तांकां तर निमंत्रण दिलें फाल्यां आनी सांगलें की आमी डेलिगेशन परत दिल्ली वता तुमी येयात म्हणून हांव मागता की ऑपोजिशना कडेन ह्या टायमार तुमी सगळे येयात आनी ह्या विशयाचेर पॉलिटिक्स करनासतना आमकां खबर आसा आमचो भाग कसो राखपाचो आमचे मतदारसंघ प्रत्येकाक खबर आसा आमचे हांगा नेतृत्व कशें करपाचें आमचे हांगा राजकारण कशें करपाचें आनी आमचे हांगा लोकां खातीर कितें करपाचें कित्याक हो इतलो इम्पॉर्टंट विशय आसा तो काय आमी वी कांट टेक इट सो लायटली जेन्ना आमी म्हणटा हें म्हादय म्हणटा ती आमची ओळख आनी ही काय आमी वी कांट लेट दीस गो इजिली आनी आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन ह्या टायमाचेर विदाउट डुईंग राजकारण विदाउट डुईंग पॉलिटिक्स सगळ्यांनी एकत्र येवन मागता ऑपोजिशना कडेन की आमी जेन्ना परत डेलिगेशन फाल्यां तर गरज जाली दिल्ली वचपाची तुमी सगळीं एकत्र येयात ह्या टायमाचेर प्लीज अशें आंदोलन करनाकात म्हाका प्रेस विचारता तुमकां दिसता आंदोलन करपाची गरज ना काय म्हणून ह्या टायमार आंदोलन करपाची कित्याक गरज आसा कितें दिसता विरोधी पक्षाक की आमकां पडून वचूं ना म्हादयचें आमच्या लोकां बद्दल पडून वचूं ना आमची स्पेशली हांव सत्तरीचें उलयतां कित्याक हीच आमच्या सुर्ला गांवांत जास्त अफेक्ट जाता आमचो थंय सुर्लाचो थंय 12 जाण वॉटरफॉल आसा थंय आमचे तो हें तर उदक सुकलें जाल्यार आमचो सगळो सुर्ला गांव सुकतलो आनी सकयल्लो सगळो सत्तरी भाग सुकतलो सो हाव कॅन वी अलाव दीस टू हॅपन आमी मी एज अ MLA ऑफ पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी तर आमच्या लोकांक इतले वर्सां आमी सांबाळ्ळा आमचो भाग हो इतलो वर्सां सांबाळ्ळा म्हादय सँक्च्युरी म्हणटात ती आमच्या भागान आसा सत्तरी भागान आसा फाल्यां म्हादय तर ही सुकली जाल्यार ताजो डायरेक्ट परिणाम आमच्या गांवांतल्या प्रत्येक शेतकऱ्याक जातलो जास्तान जास्त शेती आमच्या भागान जाता हे तर फाल्यां म्हादयचें उदक तर सुकलें जाल्यार प्रत्येक शेतकऱ्याक अफेक्ट जातले प्रत्येक पळय ते जें जनावर म्हादय सँक्च्युरीन आसा जी झाडां पाले जे आमचे सँक्च्युरीन आसा जी इकोसिस्टम आसा प्रत्येक इकोसिस्टम सगळीच नश्ट जातली म्हणटकच हें आमी इज इट ह्युमनली पॉसिबल की आमकां पडून वचूं ना आनी हें आमी सगळें जावपाक दितले म्हणटकच हो एकच प्रश्न की म्हाका आनी कांय उलोवपाचें ना आनी कित्याक हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की आमचो ही म्हादय आमची आवय आमची ओळख आनी आमी आमच्या लोकांक कशें सांबाळपाचें आमची ही म्हादय आमच्या लोकां खातीर कशी सांबाळपाची आमच्या गोंयकारां खातीर कशी सांबाळपाची आमचे गव्हर्मेंटाक खूब खूब हाजी काळजी आसा आनी हें आमी कशेंच हाता भायर वचपाक दिवपाना डायवर्शन कशेंच जावपाक दिवपाना जाता तितले बेगीन आमी DPR रिपोर्ट परत घेवपाची आमची मागणी आसा आमची म्हादय वॉटर ऑथॉरिटी बॉडी हांगा डेवलप करपाची आनी हांगा इन्स्टिट्यूट करपाची कॉन्स्टिट्यूट करपाची गोंया कॉन्स्टिट्यूट करपाची आमची मागणी आसा आनी जाता तितले बेगीन हें आमी करतले जाय जाल्यार आमी फाल्यां सुप्रीम कोर्टान
tooth and nail we are going to fight, and we are not going to allow this diversion to happen, because if this happens, which is not going to happen, इतले वर्सां आमकां खबर आसा हें चालूच आसा म्हणून कर्नाटकाच्यान they are trying their best to put the bandaras and do this, but we are not going to allow it to happen, and we are going to fight tooth and nail. And I request the opposition to be united with our party, आणि आमचे बरोबर आमी जे आमी करपाक सोदता आमच्या लोकां खातीर ते तुमी बी आमचे बरोबर यात आनी आमकांय आमचे हात बलकट करात. आमची सरकार हांगा सत्तेन आसा, दिल्ली सरकार आमची सत्तेन आसा, मागतात तुमी आमचे बरोबर यात आनी ह्या विशयाचेर प्लीज राजकारण करनाकात. आनी आमचे सगळे वी विल सेव म्हादय, आमी जी म्हादय आमची आवय म्हणटात, लेट्स फायट टुगेदर, लेट्स बी युनायटेड इन आवर फायट टू सेव म्हादय and show the people of India that the whole of Goa, आमी 40 लोक हांगा जे आसा, आमी म्हणटात आमी 40 लोक गोंयकार हांगा, आनी let's all of us 40 be together in our fight to save Mhadei. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Delilah Lobo. I'm here to support the resolutions to be passed on Mhadei. Mhadei River, Mhadei Basin is spread across 3 states. The river starts in Karnataka and flows to Maharashtra and then to Goa. Diversion of any water will adversely affect Goa, as nearly 92 villages in Goa are directly dependent on the water from river Mhadei. Drinking water for almost 43% of Goans come from Mhadei. Attorney General of Goa, Devidas Pangam, has pointed out that no water flowing to wildlife sanctuaries can be diverted, as these tributaries in question pass through Bhimgad Wildlife Sanctuary, Mhadei Wildlife Sanctuary, and even Sulla. Legally, not even a small percentage of water can be diverted. Any diversion of water from the upper catchments will severely impact the ecology downstream. This will lead to a ripple effect in the environment, which will affect the flora and fauna. There will also be a direct effect on livelihoods of farmers in Mhadei Basin who rely on the water for irrigation, and it will also adversely affect traditional fishermen who depend on fishing activity in the river. A traditional fisherman points out that the work which has already been carried out in the past has had its effect, and there is already a decrease in number of black clams, so much so that the next generation of Goans may not even get to relish such clams. The drinking water, if there is diversion, the drinking water to Sattari and to Tiswadi and Amche Ponda Taluka will be severely affected. The animals, the flora, the fauna in the wildlife sanctuaries down, they will get adversely affected. The salinity of water in Mandovi River, that will increase, and even the Zuari River water will be adversely affected. I request all the legislators, all the 40 legislators, to be united on this issue. I just want to ask the opposition members, if we are so serious about this issue, of course, making the public aware is one part of it, but have any of you all gone, I'm sure you all believe in our judicial system, all the political parties have legal advisors. Have you all sent any of your legal advisors to our Advocate General Pangam? Have you gone through the papers what he has submitted to the Supreme Court? Of course, he is well learned and well versed with the subject. But even your points, your view points, and if you all have anything additional to give him to make our case strong in the Supreme Court, that will definitely help.
us to get positive reply from the Supreme Court. I once again, on behalf of our Chief Minister, request all the opposition members to let's be united in this cause and save our river Mhadei for us and for our future generation. And I request that the Mhadei Water Management Authority should be formed as soon as possible, and that the office, their office should be located somewhere in Goa, and the DPR should be withdrawn as soon as possible. Thank you, Speaker, sir. श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, हांव पयलू म्हणजे सभागृहांत सगळे आमचे आमदार आसा तांकां जे आमी आमचो मॅनिफेस्टो दिला टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाचो, हो मॅनिफेस्टो वाचचो म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक. स्पीकर सर, कोणानूच आनीक रिक्वेस्ट करता की कोणानूच सुप्रीम कोर्टाचो उल्लेख करचो न्हू म्हणून ह्या सभागृहांत. स्पीकर सर, म्हाका खबर ना की सरकाराचे अचानकूच जे प्रायवेट हें आसलें शॉर्ट डिस्कशन आसलें ते अचानकूच गव्हर्मेंटाचे जो रेजोल्युशन आसा ते कित्याक लागून जालें तें म्हाका खबर ना, आनी हें खूब शॉकिंग आसा आनी कन्फ्युजींग आसा, कारण आमी शॉक जाले अचानक कित्याक जालें म्हणून. स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फूट. एक मिनिट. स्पीकर सर, हांवें स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फूट. मातशें सांगा तांकां की डिस्टर्ब करपाचो न्हू म्हणून. म्हाजे काबार जातकूच मागीर तांकां जाय तें उलोवन, म्हाजे काबार जातकूच जाय तें सगळ्यांक उलोवन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांवें स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फूट. लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर, I am on my foot. Speaker sir, I am on my foot. Let me complete. बोले. Speaker sir, Speaker sir, I am on my foot. माझे कलिग्सांक सांग डिस्टर्ब करू नाका म्हणून प्लीज. बोले. स्पीकर सर, माझी स्पीच स्टार्ट करच्या पयलू हांव एपोलोजायज करपाक सोदतां ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाक की आयज हे सबज्युडिस मॅटर आसा आनी ते आयज हांगा डिस्कशनाक येयला, सो हांव एपोलोजायज करपाक सोदतां. स्पीकर सर, हो आमचो रूल बूक आसा आनी रुल्स ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनस ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. आतां थोडे जाण म्हाका टॉन्ट मारता की तूं शिकोन यो म्हणून. हांव तांकांच सांगता की बाबा हो जो रूल आसा, जो रूल 37 मुद्दम वाचचो. ह्या रूल 37 सब ज्युडिस मॅटर जो क्वेश्चन्स आसा ते घेवपाक मेळना. रूल 37 सब सेक्शन 8 हे मुद्दम वाचचें. दुसरो जो रूल आसा तो आसा रूल नंबर 105 सब सेक्शन 5. होवूय MLAनी वाचचें. म्हाका खबर ना की तांकां खबर आसा काय ना ते, बट तेंच्यांनी वाचचें की हो रूल आसा आनी हो जो सबज्युडिस खंयचोय सबज्युडिस मॅटर आसा तो रेजोल्युशन पासून घेवपाक मेळना. सो हेका लागून सुप्रीम कोर्टाची पयलू म्हणजे हांव माफी मागतां. येस. ते मागले जाल्यार रूल कुशीन दवरून ताका से दिवपाचो. तो चुकला वेगळे तरेन. ते पयलीं 0 आवर जातकीर ताणें जर मांडिल्लें जाल्यार आमचो प्रश्नच नाशिल्लो, आनी तुमी तांकां जर से दिल्ली जाल्यार आमचो प्रश्न नाशिल्लो. नाका त्या वेळार ते मानप न्हय, हो आमचो प्रश्न. स्पीकर सर, मातशें डिस्टर्ब करचें. माझे कितें आसा ते म्हाका पॉइंट ऑफ ऑर्डर. ऑपोजिशन सुप्रीम कोर्टाकडे अपॉलॉजी रायट आसा. वी आर एज डेमोक्रेसी, एक्झिक्युटिव्ह हॅज अ रोल टू प्ले. आम्ही आज असेंब्लीन जेन्ना बसता स्पीकर सर, डेमोक्रेसीचो एक पिलर जशें आमी आसा तसो एक पिलर ज्युडिशरी आसा. ज्युडिशरी आपलें काम करता, आमी आमचें काम करता. आज म्हादयचेर मुख्यमंत्र्यान डिस्कशन मागयलां. हे डिस्कशन समज कोण एपोलॉजी करून रिलेट करता ताणें अवश्य करचें न्हय, ताणें बसचें. परत स्पीकर सर, हातूंत राजकारण कित्याक?
अजून परत राजकारण कित्याक आम्ही जेन्ना हांगा बसल्या उलोवपाक एंड डिस्कस हे राजकारण कित्याक परत परत येवपा जाय कितले फाटी हे करप येस येस एक मिनिट आमकांय उलोवंक जाय मादेचेर स्पीकर आमी उलयतले मादेचेर अशें की सगळे तकले बसले म्हाका एक लेटर रीड करपाक जाय म्हाका अलाव करचो स्पीकर सर हे आतां ऑपोजिशनान आमकां अलाव करपाचें ना नाल्यार तुमी सांगचे खंयच्या रुला प्रमाणे आमी ऑपोजिशन उलोवपाक मेळना स्पीकर सर म्हाका म्हाजें लेटर रीड करपाक जाय हांवें एक लेटर केल्लें आसा तें म्हाका रीड करपाक जाय म्हाका अलाव ऑपोजिशन सर आय जस्ट वांट टू क्लॅरिफाय पॉइंट ऑफ ऑर्डर एक मिनिट बसून घ्या एक मिनिट बसून घ्या एक मिनिट बसून घ्या स्पीकर सर अंडर रूल 64 वी हैव कॉल्ड फॉर डिस्कशन very clearly on the rules of business एक मिनिट बसून घ्या स्पीकर सर एक विरेश बाबू बसून घ्या बसून आय एम ऑन माय फूट बसून घ्या एक सांगतो हा बसून घ्या बसून घ्या नाही एक मिनिट बसून घ्या जेन्ना बिझनेस एडवायझरी कमिटीची जे आम्ही डिस्कशन केलें त्या मिटिंगेत तुवें आसा न्ही रे सगळ्यांचे म्हणणें आशिल्लें की डिस्कशन जावपाक जाय तुवें आशिल्लें मान्य करपाक आशिल्लें आणि अंडर 64 मागला स्पीकर सर आम्ही आमचो डिमांड घातलेलो की हाऊस कमिटी करची आणि व्हाईट पेपर दिवचो हेच्या वयर जे तुम्ही डिस्कशन जेन्ना तुम्ही सांगला डिस्कशन म्हणून तितून ते मेन्शन केल्लें ना हांव एक बसून घ्या हांव सांगता म्हाका लेटर फक्त हांव लेटर रीड करता हितून कोणाची हानी आसा हांव लेटर रीड करता सरकाराक कितें त्रास जाता तुजो विशय कितें आसा दवर हे आमी लेटर स्पीकर सर हांव लेटर रीड करता लेटर स्पीकर सर आमी 6 जानेवारीक स्पीकर सर आमी 6 जानेवारीक ओपिनियन पोल दिसा एक लेटर घातला प्रायम मिनिस्टर आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक सो ते हांव लेटर तुमकां रीड करून दाखयता आनी आमचें कितें सोल्युशन आसा हांव हांगा पॉलिटिक्स कांय करपाक येयल्लो ना जावं कोणी रुलिंगान आसूं जावं विरोधी तुजो विशय कितें आसा कितें पॉलिटिक्स करूं येवना स्पीकर सर हांव लेटर एक मिनिट मुख्यमंत्री सर ताजे म्हणणे तो जे सुप्रीम कोर्टाचे दाखोवन बीन सांगता पळय न्ही म्हादईचो इशू हावजान डिस्कस करूं नाका म्हणून तेका एकूच हावज इज सुप्रीम कदाचित तुका जर रूल खबर नासत आनी तुका भंय दिसता आसत तू चल आमी डिस्कस करता तेच सांगता हांव वचपाक येवूच ना हांव वचपाक येवूच ना अरे डिस्कस कर स्पीकर सर प्लीज अलाव मी इन दीस डेमोक्रेसी म्हाका ऑपोजिशनाक रायट आसा उलोवपाक आनी म्हाका हे लेटर रीड करपाक रायट आसा प्लीज अलाव मी टू रीड दीस लेटर स्पीकर सर रूल्स ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिझनेस एक मिनिट आर्ग्युमेंट करूं स्पीकर सर तो रूल्स ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिझनेस उलयता म्हणून हांव मातशें एक सांगूंक सोदता ताणें 107 वाचचें रेजिंग डिस्कशन ऑन मॅटर्स बिफोर ट्रिब्युनल्स अदर स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटी सुद्धा असली तुझ्या डिस्कशनात तू अलाव करू शकता हे दिला हातून समज 107 सुद्धा दिला हेच प्रोव्हिजन आम्ही आज डिस्कशनाक मूव केला परत तू राजकारण कित्याक काडटा रे उलय बरें कितें जाय स्पीकर सर एक मिनिट तुका डिस्कशन करपाचें ना डिस्कशन करपाक जाय माझे हे आसा तुका करपाक आसा का ना उलोवपाकूच दिना आसा जाल्यार कर स्पीकर सर हांव एक लेटर रीड करता जे आमी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक 6 जानेवारीक दिल्ले ऑन द ओकेजन ऑफ ओपिनियन पोल डे Dear Prime Minister, point of order. Dear Prime Minister, your discussion speaker sir may be aware of the long discussion interstate water dispute. Letter वाचूंक शकना. He has to discuss. And the present discuss on this speaker sir letter खंयच्या वाचता तो in Goa due to finalization of provision दाखोवले letter by वाचपाक the government of Karnataka. सगळे letter वाचपाची आसतली. Your party to hastily complete the Kalsa and Bandara projects in their state. Divert the Mhadei water out of basin to Malaprabha Reservoir and Krishna River basin. You certainly knows that in terms of population, size of economy, or the number of rivers with assured fresh water supply, the small state of Goa cannot match the giant neighbor Karnataka and Maharashtra. Politically, Goa is at total disadvantage with just 2 members in Lok Sabha and one member in Rajya Sabha, and you know very well that in terms of calculus of power of Goa has no importance compared to
what your government and party has बोरकार, विरेश बोरकार बसून घे. But you will admit that Goa has right to survive and survive with assured long-term ecological. प्रेमेन शेठ, प्रेमेन शेठ, ग्राउंडर वचून वाच. प्रेमेन शेठ. स्पीकर सर, चल कंटिन्यू. सर, म्हादैच्या विशयाचेर प्रेमेन शेठ कंटिन्यू. सर, म्हादैच्या विशयाचेर सगळ्या आमच्या कलिग्सांनी जो इफेक्ट आमच्या एनवायरमेंटाचेर जातलो हे सगळ्याचे इफेक्ट वाचलेले आसा, सांगलेले आसा. बिकॉज सर, बिकॉज सर, प्रेमेन शेठ कंटिन्यू. नाही नाही तू बिकॉज सर, नाही राईट. बिकॉज सर, कंटिन्यू कर, कंटिन्यू कर. विशयाचेर चडांत चड इफेक्ट जातलो तो आमच्या मतदारसंघाचेर जातलो हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. जशें मान्य मंत्री शिवजीत राणे हांच्यांनी सांगलें कंटिन्यू कर, कंटिन्यू कर. ही म्हादय जेन्ना तू हांव तुका गोंयांत येता तुका जे हांव सांगता तूं आयकपाक तुज्या आयकपाची तयार ना न्ही. चडांत चड इफेक्ट जाता तो आमच्या आखळे आनी मये भागाचेर जाता. स्पीकर सर, चल कंटिन्यू कर, कंटिन्यू कर. स्पीकर सर, कंटिन्यू कर. म्हाका दिसता आमचे सगळे कलीग पुशअप कर. तांच्यांनी आतां जो इफेक्ट आमच्या एनवायरमेंटाचेर जातलो, फॉरेस्टाचेर जातलो, इकोसिस्टमीचेर जातलो. स्पीकर सर, तुका स्पीकर सर, हांव परत एक मिनिट. वेंदे येस एकूच मिनिट राव. स्पीकर येत. स्पीकर सर येत. येस. अरे आमी उलोवंक तो पयलीं म्हणटा तुमी डिस्कशन करूं नाका. तो पयलीं म्हणटा तो डिस्कशन करूं नाका. म्हाका एक सांग. येस कंटिन्यू कर, कंटिन्यू कर. येस प्रेमेन शेठ. सर, जो इफेक्ट आमच्या इकोसिस्टमीचेर. प्रेमेन शेठ. स्पीकर सर, जो तुम्ही उलयता, तुम्ही उलयता. क्लॅरिफाय करा कोणी खंयचे मेंबराक. एडमिसिबिलिटी ऑफ एनीथिंग इज युअर प्रेरोगेटिव्ह. अंडर रूल 64 मूव केला. एडमिसिबिलिटी तुमची once you decided not under rule 65 I have changed it and I have moved it as a government resolution. So the point is here, the point is house is supreme. House can discuss anything. Number one. Number two, admissibility is your prerogative. तुम्ही जर allow करतले जावप ना जाल्यार बसप. हे तुम्ही माझे नवे मेंबरांक चान्स दिवंक जाय. सांगला पण दिसता की दे हॅव नॉट बीन गिवन कित तरी सम डिफरंट सॉर्ट ऑफ अंडरस्टँडिंग. आय डोंट नो. 4 सर, नाही अडचण किती जाता. एक मिनिट विजय भाव एक ऐकून घे. अडचण किती जाता. नवीन आमदार आसा न्ही ते शिकून सारके ना. कोण ट्रिक सांगता आणि त्या विशयान ते वागपाक सोदता आणि त्यामुळे अशें ऑब्जेक्शन येतकच जे आसा न्ही तांकां दिसता की आमचेर अन्याय केल्लो दिसता. तशें नासता तें. म्हणजे म्हाका दिसता तुमी सिनियर आसल्या कारणान जे आसा न्ही ऑपोजिशन म्हणून जे आसा न्ही तांकां तुमी सारकेंच गायड करपाची आवश्यकता आसा. प्रेमेन शेठ. सर, स्पीकर सर, ह्या दिसांनी सीएम गायड करता तांकां. प्रेमेन शेठ. विजयान एडवायस दिवपाचो सोडला. येस प्रेमेन शेठ. सर, म्हादैचें डायवर्शन जालें जाल्यार चडांत चड इफेक्ट हो मये मतदारसंघाचेर जातलो हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आतां जे इफेक्ट आमचेर जातले हे सगळे आमचे कलिग्सांनी हांगासर सांगलेले आसा. तेजेर हांव परत उलयना. पण जो विश्वास आमकां सरकाराचेर आसा, आमच्या गोंय सरकाराचेर, केंद्र सरकाराचेर आनी आमची ज्युडिशियल न्याय देवतेचेर जे आसा त्या संदर्भात हांव उलयतां. स्पीकर सर, आमचे लर्नड ॲडवोकेट जनरलान जी बाजू आमची सुप्रीम कोर्टान मांडलेली आसा तेजेर आमकां विश्वास आसा. आनी ह्या बाजून जर आमी सगळे एकत्र रावले, आयज जें आव्हान आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा तशेंच ॲडवोकेट जनरलान केल्लें आसात, यांच्या बरोबर सगळे जर आमी जर रावले जाल्यार हो विशय नक्कीच केंद्र सरकार आमकां मदत करतलेच. तितून करून जी न्याय देवता आसा
तो आमचो एकवट पळोवन आमकांय न्याय मेळटलो हीच खात्री आसा आमकां. स्पिकर सर, ह्या डायवर्शनाक जे तेंच्यांनी जे प्रयत्न केल्ले आसा हितून ज्यो खुबश्यो त्रुटी आसा जी लायसन्सां तेंच्यांनी घेवंक ना, हेका लागून आमकां खात्री आसा की न्याय म्हणटा तो आमकांच मेळटलो. जरी महाराष्ट्र, कर्नाटका आनी गोवा हेचे तिगूय जाण भागीदारी जरी आसले जाल्यार आमकां न्याय देवता खंयच अन्यायान दवरचे ना हें आमकां खबर आसा. ताका लागून सगळ्यां कडेन हांव मागतां आयच्या जाग्यार हे अशें जे राजकारण हांगासर घडटा हें थांबोवचें आनी सगळ्यांनी एकत्र जावन हो लढो म्हणटा तो आमी जिखतले ह्या आशेन फुडें व्हरपाचो. थँक्यू स्पिकर सर. येस, रेजिना रॉलिन्स. Because sir, येस. आज पण डिस्कशन जाता ते म्हादयचेर. And Mhadei is one issue. आमी कितले असेंब्लीन घेयत आहाय हो इश्यू. आजी न्ही, फ्रॉम द टायम I have come to this house, सारके रिस्पेक्टफूल हाऊस ऑफ दिस, आणि हे इश्यू 2006 सान जायत आहा. We have in fact lost one battle. This is the second battle we are going to fight. We cannot afford to lose the second battle. In the first battle, Karnataka has already diverted the water. Right now the status is that Karnataka, instead of water which is going udo but sakal hoita, ते उदो काण पडते 15 काढला आणि वयर वयला. They have used technology. They have not done it in 1 year. Now what was our role for so many years? All this has to be documented. And document पडे हा तो मुखार जाय आमकां. आमगे पड strong room आहा. We have to have a strong room where we have to bring certain facts on record. What Karnataka has done for so many years. इतले वर्सां कर्नाटकान कित केलें, कित कोण डायवर्ट केली, एक वर्सान डायवर्ट केलें ना ती उदक. Mhadei Disputes Tribunal gave an order. In that order, they gave certain amount to be used for drinking, certain amount to be diverted. Now Karnataka fought the case, Goa fought the case, Maharashtra and Karnataka, dogaini ami, Maharashtra and Goa, we told them, we requested them, both of us, we will join together. But Maharashtra didn't join us. Finally, what happened? They have already diverted quite a lot of water. Now, who is checking this water? How much water has gone? How much water they are diverting? What they plan to do next? We have to prepare ourselves. We have to put ourselves in their shoes and do it. Now, how to do it? Who is going to check the amount of water? There is there are almost 2-3 wildlife sanctuaries. There are 2-3 wildlife wildlife sanctuaries. Ada Bhagwan Mahavir is there. Mhadei wildlife sanctuary is there. Tugele Bhimgad wildlife sanctuary, which is in Karnataka. All this will be affected. Je body green disli botta, Western Ghats, all that will become brown. We will not see anything green there. We have got wildlife sanctuaries, ecosystem which will help the state of Goa, which will help the state of Maharashtra, which will help the state of Karnataka. Nature plays a big role. आमी ल्हान आसतना आमकां शिकयल्लें, आमकां कितें शिकयल्लें, कोणो मनीस जे नेचराचे हेडटा तो nature will take you across म्हूण. Because sir, it's time when we have to now put our differences together aside. See what Karnataka is doing. One side they are saying they have got their DPR. One side you have the government saying that it is we who are going to do it. Opposition, what is saying? Opposition is saying center is cheating you. What does it imply? Both the fellows are on the same side of the page. Both the ruling and the opposition are on the same side. Ultimately they want the water. Now it's time when we have to be on the same side. It's time we have to see that we don't allow them to divert the water. No doubt. They have been given water to be diverted. They have been given almost 2.8 TMC water to be used for irrigation purposes, which is coming back to the basin. Are they doing it?
They have been given 1.72 to be diverted for drinking water purposes. Now this Mhadei Disputes Tribunal, the order is valid for 30 years. It is valid only for 30 years. Again, Karnataka will come back. Karnataka will come back and say, I want more water. Goa will not be able to stop it because it is a dispute tribunal. Again, another dispute tribunal. We will not be there. I will not be there in the assembly. Speaker, you will not be there in the assembly. Unless we cross 100 years, we will be there. We will not be there. Therefore, it has to be brought on record. What was the state 30 years back? What is the state now? What is the state going to be after 30 years? Somebody said that a study has been made. Our member said, Dr. Shetty said, somebody made a study. This study is not enough. We cannot use NERI. NERI is managed more by Karnataka. We have to use some more agencies. If required, we have to use foreign agencies. Here, the survival is important. Karnataka and the center. Now we are talking of an agency to check the water. We will have one member of Goa from there. We will have one member of Karnataka. We will have one member of Maharashtra. We will have 3 members from the center. Ultimately, it's politics. Ultimately, the more number of seats, the more will be the demand. So, Speaker, sir, we have to fight. We have to fight. It is anybody. Karnataka will do their part. We have to do our part. We have to see that water is not diverted. We have to see. Now, you have to see what they are going to do next. In fact, Khalsa and Bandura as well as Haltar, all 3 rivers are main feeders for Mhadei. We can't afford to lose this anymore. What Karnataka has done, if they could divert, now the plan is if they could divert water, which is going downstream, if they could take it up and take it to the Malaprava basin, then what next? They will even try to divert the Sulla water. They will even try to divert the Sulla Nadi water. They will even try to divert at Valkandi, they will try to do something. They will try to shift entire. So therefore, now our fight. One side, we have got the wildlife sanctuaries. We have to stress on the wildlife sanctuaries. We have to see that we get relief based on wildlife sanctuary, that water is required for the wildlife sanctuary to survive. All this has to be brought on record. That's why I demand from the government a strong room which will decide the future course and bring the past on record. Once all this is brought on record, at least we will have the Western Ghats. One side we have the Mopa Airport, which is damaging the Western Ghats. All the aviation fuel, aviation fuel that has been burnt is destroying the Western Ghats on one side. So we have to, lot of stress has to be paid. And remember, like I said, anybody who plays with nature cannot be forgiven by nature. Nature will take you along with it. It will swallow you. So I request the government this time, let us all unite. I call upon the opposition also. Let us be one. Like how Karnataka does. You raise one side issue, other side, let the opposition raise some issues. But both should be in the interest of Goa. Everybody wants Mhadei. Who doesn't want Mhadei? Who wants to divert Mhadei? I wish the government starts a fresh corporation or something only for Mhadei. I was talking to the Chief Minister. I was telling the Chief Minister, put all the parties across. Last time and who had fought also. During the first battle, we had some legal team. Second battle, we had legal team. We had the NGOs who fought for it. We had Mhadei, the original people who fought for Mhadei. Bring all of them on board. Let us fight the battle. Let's win the war. We might have lost one battle where Karnataka has diverted some water. Karnataka used conduits almost 15-20 meters inside the ground. They have taken water which was flowing down, put conduits and brought it somewhere up. All underground. So let us not allow them to do something. Even the dam water, now all that water which has been diverted for irrigation, that water they will also try to divert. They will use it for irrigation. Once it reaches the river, they will collect it back and take it to the Malaprabha. Taking it to the Malaprabha is destroying them also.
But they're not bothered. They have the Bimgad Wildlife Sanctuary and the both. Even there, water will be inundated. Instead of having, this side we will have no water, that side there will be extra water which will destroy the forest land. Karnataka also is not going to benefit by all this what they are doing. But Speaker sir, we have to fight our case properly. We have to put the legal team in place. Last time we had people in the irrigation department. We have some officers who are not from Goa in the WRD. You have to see that Goan officers are there who will save the interest. We require people who will protect the interest of Goa, who cannot be sold because Karnataka is trying to put in money there. We have to have a good team in place. We have to see that everything goes well for us and our future. Today everybody is saying, I am not talking. Speaker sir, I have been speaking in this assembly for my one cupboard rack is full of correspondence of the Mhadei. I require 3 people to bring them here. It's not that we are not fighting. It's everybody wants the interest of Goa to be protected. I have requested the Chief Minister, I have told the Chief Minister what is to be done. I call upon the Chief Minister also. Go beyond all this. Opposition are raising the issue, forget about it. It's their job. I call upon the Chief Minister to take up on the task of winning the war. And winning the war, we are with him. I am there with him. We will see that we protect our interest of the state. Interest of the state what? As far as water is concerned. Water is for what? Both for drinking water as well as water for irrigation. My learned friend Vijay, he is not there. Yesterday he was telling me that he wants me to become King Momo. I have no problem. I have no problem. But my problem is he has forgotten one more thing which he has not raised. The Mhadei is being polluted by casino boats also. He has forgotten about it. He is not talking about the casino boats. Casino boats are also destroying the Mhadei. All pollution is done by the casino boats. Nobody is paying attention to them. Quite willfully, everybody is talking about Mhadei. This is also part of the pollution that is taking place in the Mandavi. Because Mhadei is feeding the Mandavi. That water also, suppose we want to desalinate also, we will have no water. All water will be having E. coli. Yesterday, our learned Environment Minister also said that forget in Kandoli, there is E. coli in the water. E. coli is also a major disaster. Because sir, all this we have to see that we pay attention. Yes. We want the government. We are with the government to see that our interests are protected. We'll strongly fight. And I will be there with the government to see that any mistakes I will continue my work of getting things to be in this. Somehow I think I call upon the Irrigation Minister also, WRD, to pay attention, focus on it. We have somehow, the DPR was there. DPR objection should have been given. There should have been, I would like the Minister to explain in brief how without the wildlife license, without the forest clearance, they cleared this also. So I could call upon the Minister to be completely explain to the state. What we are looking for is we want some answers from the government that we are there. We are doing something for Mhadei. Yes. Because sir, with this, I think I would call upon all opposition to play their role properly. See that we don't lose the battle. We win the war. See that we don't lose the war. We have lost one battle. We cannot afford to lose the second. And the tribunal, the Mhadei Water Disputes Tribunal is for 30 years. After 30 years, we have to reconstitute and have another Mhadei Disputes Tribunal which will decide the future use. That means what has been given to them to divert. They will demand more. So we have to prepare ourselves. And last, if not the least, we have to start preparing. Water has been already given. Administrative Tribunal has already given some water to be diverted. What are we doing? Every assembly I have been asking this question. What are you doing? Whether protection of some rainwater, are you making some arrangements? What about the plan of action, the plan B? What is the state doing? Are we
doing something. Karnataka has put a tributary, has put a conduit right down. Are we doing something to save rainwater, to protect? We have got highest rainfall in Goa. Are we doing anything for that? All these issues are of more importance for the state, more importance for our future and for our children. Speaker, sir, with this, I would be happy if the government clarifies on these issues and that we are strongly with the government as far as saving the state in Mhadei, for the Mhadei water to be not diverted and protection of Goa. Yes. Shri Kedar Naik. Speaker, sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Chief Minister and Honorable MLA Alessio Sequeira on Mhadei. Speaker, sir, Mhadei is Goa's lifeline, अशें म्हणटात. म्हादय उदक जर बंद जालें जाल्यार हेजो इफेक्ट आमचे फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ, फ्लोरा, फॉना आनी इम्पॉर्टंट पिवपाच्या उदकाचेरूय जातलो. Speaker, sir, there is a need of awareness amongst the people. गोंयच्या लोकांक म्हादय बद्दल डिटेल खबर ना. People have little knowledge about Mhadei. आनी तेका लागून हेजेर ऑपोजिशन अप्रचार करीत असतात. अप्रचार करता की गव्हर्मेंट जो आमचो आसा तो हेज्या बद्दल कांय करूंक सोदना म्हणून. Speaker, sir, I request Honorable Chief Minister to clear all the doubts regarding Mhadei issue. ह्या हावजाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता आयज हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की जे डावट आसा लोकांच्या मनांत ते आयज सगळे काडून उडोवचे म्हणून. स्पीकर, सर, हो अप्रचार जाता तो बंद जातलो. स्पीकर, सर, I feel opposition is making a political issue out of Mhadei. तेंचे कडेन कांय इशू ना जाल्या तेका लागून ते जाता तितले हो म्हादईचो इशू घेवन उजो पेटयतात आनी ह्या उज्याचेर ते आपली पोळी भाजून काडूंक सोदतात. स्पीकर, सर, म्हाका दिसता ऑपोजिशनाक जर म्हादईचेर खरेंच सोल्युशन जाय आशिल्लें जाल्यार ते युनायटेड एक प्लॅटफॉर्माचेर येवपाचें. म्हाका दिसता ऑल पार्टी मिटींग पयलीं तेन्ना ते एबसंट रावपाचें नाशिल्ले. आमकां खबर आसा आमचे चीफ मिनिस्टर सक्षम आसा, आमचे कॅबिनेट मिनिस्टर जे आसा ते सक्षम आसा आनी ह्या इशूवाचेर ते बेगींतल्या बेगीन तोडगो काडटले म्हणून. म्हाका दिसता आमी सगळे हो म्हादई इशूवाक लागून युनायट जावंक जाय आनी हे रेजोल्युशन जे आसा तें हावजांतल्यान युनिनिमस पास करूंक जाय आनी गोंयाच्या लोकांक दाखोवंक दिवंक जाय की जेन्ना जेन्ना गोंयाचेर संकट येता तेन्ना रुलींग ऑपोजिशन हें कांय आसना, सगळे जाण एकठांय जाता. आमकां आमच्या सेंट्रल लिडरशीप आहा तेजेरूय ठामपणी विश्वास आसा. आमकां विश्वास आसा की बेगींतल्या बेगीन ते ह्या म्हादई इशूचेर तोडगो काडटले. ते आमच्या गोंयकारांचेर केन्नाच म्हाका दिसता अन्याय जावंक दिवचे ना. काबार करच्या पयलीं हांव परतो सगळ्या हावजांतले मेंबर स्पेशली ऑपोजिशनाक सांगूंक सोदता की आमी हे रेजोल्युशन हेचे आसा हे युनिनमसली आमी पास करुया म्हणून. थँक्यू. येस, श्री रुदल्फ फर्नांडीस. रुदल्फ. स्पीकर, सर, म्हाका म्हादई रिवराचेर उलोवपाचें आहा. आमच्या एलेक्स सिक्वेरान हो पळय इशू हाडला तेजेर. पयले सुवातेर म्हाका चडांत चड थँक्यू म्हणूंक जाय आमच्या ऑनरेबल CMाक, कित्याक तेणें ह्या इशूआचेर चड आनी चड इंट्रस्ट घेतला म्हणून. तेणें इमर्जन्सीचेर एक मिटींग आपयली सगल्या MLAची. तेन्ना सगळे MLA आमी गरज आसली सगळे आमी एक जावन ते मिटिंगेक अटेंड करपाची. तसोच म्हाका सांगपाचें आहा हो जो इशू जावन आसा हो आख्ख्या गोंयकाराचो इशू जावन आसा. अशें न्हू की वी इफेक्टेड एरिया आहा त्याच जाग्याचेर आनी हो इशू तर आमी सोडून दिलो जाल्यार आमी आख्खे गोंयकार आनी आमच्या फुडले पिळगेक आमचे त्रास जातले. तशेंच
हो इशू मामीन जेन्ना मामी एसेंब्लीन आसली त्या टायमार हो मामीन हो इशू काडलेलो आनी म्हादय सांबाळपाक तेन्ना सावन हें चालू आसलें. आनी हो जो म्हादेव रिवर हो आमकां फ्लो जाता आमच्या गोंयान हजारांची हजार वर्सां जाली आसतली असले रिवर आमच्या गांवांनी फ्लो जाता. आमच्याच गांवांनी न्हू दुसऱ्या कंट्रीनी पासून वसले रिवर हे देवान आमकां दिलेले गिफ्टेड रिवर आमचे फ्लो जाता आनी हे सांबाळपाची चडांत चड गरज आहा. आनी म्हाका दिसना कोणाच्यानूच हे रिवर डायवर्ट करपाक जातले म्हणून. कित्याक असलो कायदो केन्नाच आसचो ना की डायवर्ट करपाक रिवर. आनी बऱ्यांतले बरे एडवोकेट काडून आमी हे बॅटल आमी फायट करूंक जाय. म्हादेय जावन आसा आमची एक माय आनीक आमचे लायफ जानवरांचे लायफ फॉरेस्ट जी ग्रिनरी आहा ते सांबाळटा. तशेंच आमचे लाखांचे लाख लोक जे कल्टिवेशन करता हे एरियेनी हे ह्या रिवराचेर जियेता. कितलीं वर्सां जालीं आनी कितल्यो म्हाका दिसता पिळग्यो जावन गेल्यो. आमच्या आज्याचे आजे पासून ह्या म्हाका दिसता रिवराचेर आमचे कल्टिवेशन करून आपले लायफ सारयता. दुसरें सांगचें म्हणल्यार हो म्हादय तर फाल्यां उणो जालो हो फ्लो जाल्यार दर्याचें उदीक तुमी जाणा म्हादेय रिवर हो दर्याक फ्लो जाता. हो गोंयान भितर सरता आनी दर्याक फ्लो जाता. आनी हो तर बंद जालो जाल्यार दर्याचें उदीक उमके किलोमिटर भितर सरोन आमच्या कल्टिवेशनाक चडांत चड इफेक्ट जातलो. आनी अशें करपाक आमी केन्ना दिवचे ना. म्हाजो सपोर्ट सदांच आमच्या ऑनरेबल सीएमाक आसतलो. तसोच म्हाका एक मागणें आसलें सगल्या गोंयकारांक तशेंच सगल्या पॉलिटिशियन लिडरांक की असल्या इशूआचेर पॉलिटिक्स करपाची ना. हो इशू सेन्सिटीव इशू जावन आसा आमच्या गोंयकाराचो आनी चड गरज आहा सगल्यो पार्ट्यो जात कात भेदभाव धर्म पळय नासतना सगल्यो पार्टी एक जावन हें आमी बॅटल झगडोंक जाय. आनी हें करपाक हांव सदांच म्हाजो सपोर्ट आसतलो हे गव्हर्मेंटाक. आनी तशेंच आमचे गोंयकार जे आहा सदांच असल्या बॅटलाक फुडें आहा आनी अशेंच ते फुडें आसतले. हांव मागतां की एक हो DPR पयले सद्या हो कॅन्सल जावचो आनी तसोच एक म्हादय वॉटर बॉडी ऑथॉरिटी एक कन्सिस्ट करून आमी फुडें वचपाची चडांत चड गरज आहा. थँक्यू. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव म्हादय नदीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांनी उलयले, म्हाकाय उलोवनशें दिसलें. खूब दीस जाले आमकां भरपूर टॉर्चर जाल्लो आसा. पण तुमकां स्पीकर सर तुमकांय खबर आसतली आमकां न्याय हो 100% मेळटलो. आतां म्हाका तरी अशें दिसता कर्नाटक सरकारान आपल्या स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेतलेली आहा. कारण जेन्ना हेजो रिजल्ट जर तेंच्या सायडीच्यान जेन्ना पळय गेलो तेन्ना आमचो CM सुद्दां, हांव सदांच CM वांगडा चडसो आसता, हांव ताका भरपूर वचून मेळप म्हाजी कितें कामां, तेन्ना तेजो मूड जेन्ना हांव पळयतालो आमच्या मुख्यमंत्र्याचो तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें कोणाकूच जितलें टेन्शन आसचें ना तितलें ताका टेन्शन जावन पडलेलें. एवरी टायम ताका जो हांव कसो मेळटालो त्या प्रमाणे म्हाका तेजे मुख्यमंत्र्याचे कळटाले चेहऱ्याचेर ताका कितलें टेन्शन जालें तें. म्हाका अशें दिसतालें जेन्ना मुख्यमंत्री आमचो आनी बाकीची आमची टीम, आमचो सुभाष भाऊ शिरोडकर, बाकीची टीम, निलेश काब्राल सर, सगळे वचून जेन्ना सेंट्रलाक वचून जेन्ना येयले मेवळे तेन्ना अशें दिसलें AGB सगळे वचून जेन्ना मेवळे की तांकां एक 100% तेंच्या कानार घातलेले आहा की हो रिजल्ट आमच्याच फाटल्यान आनी आमकां पूर्ण खात्री आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर सातत्याने आमी आसा तितले आमदार तेज्या बरोबर आहा, तेज्या फाटोफाट आमी चलतले, तेज्या एक पावल सुद्दां आमी खंय ताका त्रास जावपाक दिवचे ना. कारण आमकां सगळ्यांक ही अभिमानाची हें आहा की तो हे 101% हो सॉल्व करून दितलो. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाका सांगून दिसता धारबांदोडा म्हण, मागीर मया म्हण, बाकीचे बिचोले, सत्तरी किंवा आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघ, फोंडा तालुका सगळे
हे म्हाकाय लागता खंय तरी कनेक्टेड जाता, तेन्ना आमच्या शेतीचेर म्हण बाकीच्या सगळे विशयाचेर हेजो परिणाम जातलो. जे ऑपोजिशनाक पळय कांयच ना, जितले पळय तांकां कांय पडलेलें ना, तितले आमकां सगळ्यांक पडलेलें आसतलें. आजून तेंचे कडेन चान्स आहा की आमी सगळ्यांनी एकवट जाया. आपली माधवी आमची आवय म्हणटा आमी सगळे म्हणटात, तेन्ना एकटेन जावन आमकां काम करपाक कितें जाता. दिया आमच्या मुख्यमंत्र्याचो साथ. ह्या सगळे जाण 40 जाण एक आहा म्हण दाखया. एवरी टायम एक दिसाक वेगवेगळो इशू काडटा, पण हें खंय तरी चुकीचें आसा. दिया साथ तुमी आनी पळया 4 दिसांनी कितें जाता तें. इतलें म्हाका तरी कॉन्फिडन्स आहा खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान हो आमचो मुख्यमंत्री आमचो फूल सपोर्ट आहा ते खंयच्यान तरी ह्या मुद्द्याचेर ठोस निर्णय हाडटले. आनी म्हाका पूर्ण आमच्या देवाचेरूय विश्वास आहा की हें सगळें काम आमचे कडेन जातलें. स्पिकर सर, लास्ट तुमी एक इंटरव्यू पळयला आसतलो आमची एजीची एडवोकेट ऑफ जनरलाची. तेणी सुद्दां एक सारको कंप्लिटली एक मॅप दाखयल्ल्या. तेणी कशें एक्सप्लेन केल्लें हे हेंच्यांनी थोडे जाणून तो एक व्हिडिओ पळोवंक जाय, तेन्ना हेंकां कळटलें बाबा खंय नाल्यार खंय तरी कर्नाटक सरकार खंय तरी चुकलोलो. आमी 100% सारके आहा. आयज जर रिजल्ट तेंच्या सायडीन लागलो, फाल्यां आमच्या सायडीन लागतलो हें म्हाका पूर्ण खात्री आहा. आनी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर आनी आमचे सगळे आमदार सगळे म्हणजे जितले आमी 33 आहा सगळे आसतले आनी ऑपोजिशनानूय आमकां आतां साथ दिवचो पडटलो. कारण सगळ्यांचें जर बरें जातलें जाल्यार आमकां मुख्यमंत्री घेवन सगळ्यां कडेन हें करतलो. तशेंच आमचे विश्वजीत राणे सरांनी आमकां सांगलेलें प्रत्येक सगळ्यांक एक्सप्लेन करून तेणी दाखयलें कशें कितें पळय तें. तेज्या बद्दल हांव सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाका मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आहा आनी आमचो मुख्यमंत्री हें करून आमकां दाखयतलो. थँक्यू. श्री एल्टन डिकोस्टा. श्री कार्लो सेरेरा. Honorable Speaker, first thing, I support the motion, the resolution which has been introduced in relation to Mhadei, whether it's by Ale Sikher or now converted by the government. I also, before I make a statement on these things, there's one thing which I want to make this loud and clear, that we, members of the House, we enjoy certain powers, and there should be realized that we have a constitutional powers and we have constitutional duty. There is a separation of powers, and there's nothing to apologize to the judiciary when we speak in the House. I say this with a sense of responsibility because there's a clear line of division recognized in all over the world across democracies, and including the Supreme Court respects it. We are not speaking about the conduct of a judge. We are not speaking on a judgment. Even we can comment on a judgment, in a fair comment, even outside the House. I can say judgment is wrong, and that doesn't meet contempt of court. And I don't think we should bow down out of fear and immediately seek an apology. I had said 3 years back on a TV debate, even before I became an MLA, I म्हणलें एक special team करूं जाय for fighting this Mhadei case. The moment आमची स्टेट गव्हर्मेंटान सुप्रीम कोर्टान अपील गायल्लो, लेट गायलो ती 1.5 वर्सांनी मागीर अपील गायल्लो. हांवें सांगलो थिंगा ते आमी एक डेडिकेटेड टीम आसपाक जाय. कितें जाता आदोगाद असतात ते बिजी असतात म्हूण स्पेशल टीम असतात ते मागीर ते स्पेशलायज्ड असतात. फकत ती एक मॅटर एक हिशोब ते जाणात कसले एविडन्स काडपाक कसले डॉक्युमेंट्स काडपाक अँड देन प्रेजेंटेड बिफोर द सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट चान्स दिता म्हणला. कितें आमचे चूक जाले पासून जाल्यार आनी आमकां अपील घालूंक पडला ते मागीर दाखोवपाक जाता सुप्रीम कोर्टान. आनी तेन्नाय सांगलेलें सगळे एकठांय जावपा जाय irrespective of political party and from all over Goa, because Mhadei is very dear for us. Now, the next thing which I want to point out is, while I appreciate what previous speakers have spoken, every time we have been getting punches and being told afterwards, you be together. This is not something which I would expect of my colleagues. When we are together, we don't speak about you or me. We have to speak jointly because we speak as one voice for Goa. And that is what we will have to say. I will not take up whether this political party did this or said that, but I would only request, please refrain, because we must stand in unison and we must voice our grievance, apprehension, fear and anxiety. Now, the next thing I want to ask now, the Honourable Chief Minister may kindly clarify this. We heard the Honourable Forest Minister and some other ruling party MLAs making statements that आता DPR जाला कांय जाचना.
सो अजून आनी परमिशन हाडूंक जाय. बट आय एम गोइंग टू रीड something I have not yet got. I was trying to get the copy of that. The Goa government has now filed an interlocutory application in the Supreme Court seeking to restrain Karnataka government from going ahead with construction work of Kalsa Bandura Dam project by diverting Mhadei water following Central Water Commission CWC approving Karnataka's detailed project report DPR last month. Mulole आमचे सरकारान सुप्रीम कोर्टान IA means interlocutory application, which is what we call temporary injunction, which we ask. My question now is, if there is no fear, कांय जाशना जाल्यार, why do you file an IA now? You file an application. You can file a suit and say this property is mine. You can file a suit and say this, you can't touch it. When do you file an application for temporary injunction? Kenna gatat interlocutory application? When there is a danger, imminent danger, that some destruction or damage will take place. If you want to say nothing is happening, then why did you file this application? Secondly, if you file an application expecting that there is imminent danger, minimum thing amchi korpa jay, mention it for urgent circulation. Please get it on the board and get the court to issue notice and get it for a resolution. So this is what is very important, which is required to be filed. I have high regard for the learned Advocate General, who is my colleague. I have high regard that he will doing his work honestly, sincerely, and in the interest of Goa. But I think the government will satisfy the state of Goa if they come clear on these facts. And once again, I thank the House for giving the opportunity for us to speak. I thank the Speaker and the Chief Minister for personally moving the resolution. But all these things will get clear if we stand in one voice and get clarity on the issue. Thank you. Honorable Member Sankalp Amonkar. Speaker sir, आयज म्हादेय रिव्हराचेर विशयाचेर आयज आमचे खुबशे कलिकांनी हांगा उलोवप केल्लेलें आसा आनी सगळ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा म्हादेय रिव्हर इज द लायफलायन ऑफ स्टेट ऑफ गोवा. सारकें आसा स्पीकर सर. आयज आमकां सगळ्यांक दिसता म्हादेय रिव्हराचें डायवर्सेशन should not be allowed at any cost. The main reason, in the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the water of the Mhadei river for their survival, no diversion of Mhadei water should be allowed. आयज जेन्ना ह्या आमच्या बाकीच्या कलिग्सान सकाळी फुडें उलयले आनी खूब जाणांनी हांगा मेन्शन केलें कित्याक आयज आमच्या गोंयांत ऑलरेडी वॉटर शॉर्टेज आसा म्हणून. आयज कितले जाणां हांगा उलयले, आमचे PWD मिनिस्टरानूय तांकां रिप्लाय दिले आमी जाता तितले प्रयत्न करतले म्हणून उदक दिवपाक लागून. आयज आमकां खबर आसा हो गंभीर विशय आसा कित्याक गोंयांत आयज उदकाची शॉर्टेज आसा. जेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना गोंयांत ऑलरेडी उदकाची शॉर्टेज आसा जाल्यार खंयचो गव्हर्मेंट एलाव करूंक शकता बाबा आपले जे उदक येता आमच्या गोंयांत ते डायवर्ट करपाक दिवपाक. आयज जे ऑपोजिशन क्लेम करता, आयज जे ऑपोजिशन सांगीत आसता कितें गव्हर्मेंटान आमच्या CMान उदक डायवर्ट करपाक लागून एलाव केलें म्हणून, हें तांकां सांगपाक सोदता कित्याक आमचे गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस कित्याक बाबा हें उदक कशें आमी एलाव करपाना डायवर्ट करपाक लागून. आयज खरो विशय आसा म्हणटा तो आमी ऑपोजिशनाक विचारपाची गरज आसा, आयज बाबा ह्या म्हादेईचे इशुआचेर ते सिरियस आसा काय ना. म्हाका तर खंयसून दिसता जाल्यार हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता ऑपोजिशन आयज सिरियस ना. दे आर नॉट सिरियस. आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्या CMान फुडाकार घेवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेली सगळ्या ऑपोजिशनाक एकठांय जावपाक लागून, हो जो विशय आसा तो इंडिविज्युअल विशय न्हू या पॉलिटिकल विशय न्हू,
हो आमचो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय आसा आनी जेन्ना हो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय येता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनी आमी एक जावपाची गरज आसा बट हे जे ऑपोजिशन आसा हेजेर सुद्दां ते जाता तितलो पॉलिटिकल फायदो कसो मेळटलो हेजेर तेंचो प्रयत्न चालू आसा आयज हांव तुमकां मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदतां आयज जे ऑपोजिशन आसा ते आयज खंयच्या स्थितीन सपोर्ट करपाक सोदना गव्हर्मेंटाक कितें बाबा म्हादईक लागून झगडचें म्हणून आयज जर आमी सगळे जाण एकठांय जाले 40 आमदार जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या सीएमाचे आनी हातबळ घट जातले परत जाय जाल्यार आमी आनी एक डेलिगेशन घेवन वचोंक शकता जर हे सगळे ऑपोजिशन वांगडा आसल्या बट हे आयज ऑपोजिशन हेजेर फक्त पॉलिटिक्स करपाक सोदता लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा आयज ते फक्त एक डे ड्रिमींग चल्ला स्वप्न पळयता दोळे उक्ते धरून एक स्वप्न पळयता कित्याक केन्ना बाबा हो गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जातलो आनी म्हादय रिवर डायवर्ट जातली हांकां मनानसून म्हादय नदीचें उदक गोंयांत येयलेलें नाका तांकां जाय ही डायवर्ट जाल्लेली जाय डायवर्ट जाली काय तांकां खंय तरी आपलो पॉलिटिकल फायदो जातलो हे तेंच्या मनान विचार आसा आनी ते स्वप्न ते घेवन रावलेले आसा आयज तेंचें स्वप्न आसा पळय ते स्वप्नच उरतलें कित्याक आमकां हांगा पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आमच्या सीएमाचेर आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर कित्याक आमकां गोंयकारांक हो न्याय मेळटलो आनी म्हादईचें जें उदक आसा तें आमकां मेळटलें आयज हांव मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदतां कित्याक एका टायमार हांवूय त्या ऑपोजिशनान आसलेलो आनी जेन्ना हांव त्या ऑपोजिशनान आसलेलो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां जी नाटकां थंय चलतालीं जे नाटक ते करपाक आमकां लायताले जे उलोवपाक आमकां ते लायताले आनी एसेंब्लीनूच न्हू गेल्या फावटी आमी पळयला हो विशय एसेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या टायमार सुद्दां हे ऑपोजिशनान हो व्हडलो इशू केल्लो हो इशू येदो व्हडलो केलो म्हादईचो आनी तेजेर तेंच्यांनी अशी पॉलिटिक्स केली हो विशय घेवन ते एसेंब्ली इलेक्शनाकूय गेले आनी तेन्ना आमकां सांगताले की हो इशू घेवन म्हादईचो इशू घेवन आमी जर गेले जाल्यार आमी इलेक्शनूय जिखोवंक शकता म्हणून आयज तेंची जी विचार आसलेले तेंचे सोच आसलेले तेजे वयसून कळटा जे ऑपोजिशन आसा ते फक्त हे म्हादईचो विशय जो आसा ते मिसगायड करपाक सोदता लोकांक आनी लोकांनी तांकां त्या टायमाचेर तेंचो जागो दाखयलो कित्याक तांकां जो ह्या गव्हर्मेंटाचेर आनी सीएमाचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर जो विश्वास आसलेलो हो लोकांनी तेंचेर विश्वास दवरलो आनी दाखयलो आयज जेन्ना आमी म्हादईचेर विशयाचेर उलयता आनी स्पेशली ऑपोजिशन जे आमकां सांगता कितें बाबा आमी गव्हर्मेंट हो सिरियस ना म्हणून हांव तांकां विचारपाक सोदतां ऑपोजिशनाक आनी स्पेशली हे काँग्रेस पार्टीक जेन्ना ह्या काँग्रेस पार्टीचो जो इन्चार्ज आसलेलो दिनेश गुंडूराव आयज सडनली ताका गोवासून काडून उडयलो आयज ह्या काँग्रेस आमदारांनी सांगचें बाबा ताका कित्याक दिनेश गुंडूराव इन्चार्ज जो आसलो तो काडलो ताका काडूना तो आपली साटली पोटली बांदून धांवलो कित्याक धांवलो कित्याक ताका कर्नाटकान तेजी इलेक्शन्स आसा आनी हो म्हादईचो इशूआचेर ते थंय पॉलिटिक्स करता ताका हांगा कांय फायदो नासलो म्हणून तो आपली साटली पाटली बांदून तो धांवलो हे सगळ्या काँग्रेसीच्या आमदारांक सुद्दां खबर आसा आयज जे काँग्रेसीचे आमदार हांगा हे हावजान जे उलयता आयज तांकां विचारपाक सोदता बाबा आयज जी आयज तेंची परिस्थिती आसा आयज तेंच्यांनी तेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक बाबा ह्या सरकाराक तेंच्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा फक्त इतल्याक लागून कित्याक हो म्हादईचो जो इशू आसा तो सगळ्या गोंयकारांचो इशू आसा आख्ख्या गोंयकाराचो फुडार फुडले जनरेशन जे आसा आमचे ते सगळे आमचे डिपेंड आसा तेज्या लागून तुमकां जर सिरियसली तुमी आसा तुमी जर हे विशयाचेर सिरियस आसा जाल्यार म्हाका दिसता तुमी येवन आमच्या सीएमाक तेंको दिवपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां फुडलो जो आमचो स्टेप्स आसतले ते आमी घालूंक शकतले आयज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता आयज ऑपोजिशन हें उरलां ते सगळे आसा ते मॅक्सिमम सावथ गोवाचे चडांत चड जो इफेक्ट जाता म्हादईचो जाल्यार ते आमचे नॉर्थ गोवाच्या आमदारांक आनी स्पेशली 70चे बिचोलीचे बार्देसाचे आमदारांक इफेक्ट जाता
आनी थंयसर चड सदांच सगळेच आमदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा. आयज सगळे जाण हे आमदार सत्तरीचे जावं बिचोलेचे जावं आमचे बार्देसाचे जावं हेंकां चड पडलेलो आसा म्हादईचेर. बट विशय कोण उलयता, कोण तेचेर उलयता, हे सावथ गोवाचे आमदार जे ऑपोजिशनान आसा ते. आयज आमचे नॉर्थ गोवाचे आमदार तांकां पूर्ण हे सरकाराचेर स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर पूर्ण विश्वास आसा की रे म्हादई रिवराचें जें उदक आसा तें आमी डायवर्ट जावपाक दिवपाना. हे आमच्या गोंयांत येतले. तेज्या लागून जो प्रयत्न आयज गव्हर्मेंट करता आनी तेज्या बरोबर आमचो एजी जो आयज प्रयत्न करता, जे लिगल टर्म्सान जो हार्ड वर्क करता एलॉंग वीथ द गव्हर्मेंट, म्हाका दिसता तो तेजेर भरपूर अभ्यास करपाक लागलेलो आसा. आनी एजीक आमी खरोच वालोर दिवपाचो आसा कित्याक तो रात दीस तेजेर अभ्यास करून तेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची तेजी प्रयत्न चालू आसा. आनी म्हाका फूल विश्वास आसा तो हेजेर सोल्युशन हाडटलो म्हणून. आयज जेन्ना हे उलयता तेन्ना DPRाचेर उलयता. आयज हो DPR आसा, इट इज नॉट द फायनल वर्डीक. हो फायनल वर्डीक न्हू, अजुनूय आमचे कडेन खूब ऑप्शन्स आसा. आनी आयज तेजेर ऑप्शनाचेर आमचो CM, AG तसोच गव्हर्मेंट आमचो खूब प्रयत्न चालू आसा. खूब हार्डवर्कींग तेंचे चालू आसा. आनी गरज पडली आसा जाल्यार ते कोर्टांनी वचून तेजेर स्टेवू हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हांव CMा कडेन मागपाक सोदतां, एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां, कित्याक तेंच्यांनी जाता तितले सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन फॉलोअप करचे आनी जाता तितले बेगीन म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाचे प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी हे बेगीनच्या बेगीन करून घेवपाचे. आयज आमी सगळ्या न्यूज पेपरान पळयता, आयज जे ते न्यूज पेपरांनी बरयता फॅक्च्युअल कितें आसा ते म्हादईचे रिवराचे बाबतीन खंयसून कितें आसा ते सांगता. अशें खुबशे पेपरांनी बरयला. तसोच आयजूय एक पेपरान मुद्दाम हांव उल्लेख करपाक सोदता, जो टायम्स ऑफ इंडियान आयज एक आर्टिकल हाडलेलो आसा. स्पिकर सर, एक बरी हाफ पेजीचो आर्टिकल्स हाडलेलो आसा. टायम फॉर गोवा टू सायंटिफीक अप्रोच फॉर अनयुटिलायझेशन ऑफ वॉटर. हेजे सारके डिटेलान, टोटल डिटेलान सगळी जी बाजू आसा पळय ती मांडलेली आसा. आनी जे आमचे एजीन सांगलेले आसा, जे आमचो CM सांगता, आमचो गव्हर्मेंट सांगता, तीच बाजू आयज सारकी क्लियर कट. म्हाका दिसता हो जर आमच्या लोकांनी आनी स्पेशली ऑपोजिशनान जर हो पेपर वाचलो, आयजचो जो येयला तो हो आर्टिकल, जाल्यार म्हाका दिसता तांकां उलोवपाक कितें टोन आसपाना. हांव फक्त टायम्स ऑफ इंडियाचो म्हणना, बाकीच्यो पेपरांनी सगळ्यांनी हाडलेले आसा. बट हो एक मुद्दाम उल्लेख करपाक लागून हांवें ह्या पेपराचेर उल्लेख केल्लो आसा. तेज्या लागून हांव मागता, रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक ऑपोजिशनाक, तुमी जर सिरियस आसा जाल्यार सद्या टायम येयलेलो आसा. तुमचो टायम येयलेलो आसा. 40 आमदार आमी एक जावन आमी CMाक सपोर्ट करुया, हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करुया. तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटान जो भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट आसा थंयसरूय तांकां रिक्वेस्ट करून आमचे म्हादईचेर आमकां सोल्युशन काडपाक टायम आसा. नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आनी भयणां आनी जे फुडले जनरेशन येतले पळय ते तुमकां केन्नाच माफ करपाना. कित्याक तुमी हेजेर पॉलिटिक्स करनाका. तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा, हे म्हादईचेर पॉलिटिक्स करनाका, हेजेर तुमी एडवांटेज घेवपाक ट्राय करनाका. तेज्या लागून फक्त हांव रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर, सगळ्यांनी ऑपोजिशनान वांगडा येवन आमी आमच्या CMाचे हातपाय घट करपाची गरज आसा. हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाचो आसा. हो म्हादईच्या विशयाक लागून लोकांक, गोंयकारांक सगळ्यांक विश्वास आसा. हे गव्हर्मेंटाचेर, CMाचेरूय विश्वास आसा. कितें बाबा हेजेर आमी सोल्युशन काडटले. आनी हांव तुमकां ह्या हावजान सांगपाक सोदतां, आमकां विश्वास आसा सगळ्या आमदारांक आमच्या CMाचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट लिडरशिपाचेर हेजेर सोल्युशन येतले आनी आमकां कोणाकूच गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Ullas Tonikar. स्पिकर सर, आयज हांव म्हादईच्या विशयाचेर जो गोंयभर विशय गाजता तेजेर उलोवपाक उबो रावला. खुबशा आमच्या ह्या सभागृहाचे सदस्य जे आयज उलयल्या, पण तितून दिसून येता की प्रत्येकाक ह्या म्हादई विशीं काळजी आसा. म्हादई नदी ही गोंयची जिवनदायिनी जावन आसा. ह्या म्हादई नदीचो गोंयांत अंदाजे 75 ते 80 किलोमिटर प्रवाह जो आसा. ह्या म्हादईच्या कारणान गोंयांत सुंदर निसर्ग, विशिश्ट प्रकारची वन्यजीव संपत्ती आनी एक श्रीमंत लोकसंस्कृती अस्तित्वात आसा. ही नदी जरी कर्नाटक राज्यांत उगम पावली
तरी तिच्या उदकाचेर गोंयचो अधिकार कोणूच नाकारपाक शकना. हांव अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें की तांणी ह्या म्हादेच्या अस्तित्वा खातीर आनी रक्षणा खातीर भक्कम पावलां उचलल्या. दोतोर प्रमोद सावंत ह्या विधानसभाचे सभापती आसतना त्यांनी सगळे आमदार आणि माजी आमदार हांकां म्हादई खोऱ्यांतल्या विवादीत जाग्याचेर व्हरून परिस्थितीची नियाळी घेतिल्ली. त्या वेळार त्या सभागृहाचे बरेचशे वांगडी जे आयज मोठ्या मोठ्या आवाजान उलयता ते मात दोतोर प्रमोद सावंता वांगडा थंय वचूंक नासलेले. स्पीकर सर, ही खूब दुख्खाची गजाल आसा की म्हादेच्या विशयाचेर एकट्यान येवन काम करपाचें सोडून सभागृहाचे आमचे कांय मित्र पॉलिटिक्स करपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांव ह्या सभागृहाचो आमदार तशें सगळ्या पयलीं एक गोंयकार ह्या नात्यान हांगा उबो रावन सगळ्यांक उलो मारता की आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. म्हाजी मागणी आसा की सगळ्यांनी आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावन 3 गोश्टीक आमी सपोर्ट करपाक जाय. एक म्हटल्यार आमी कर्नाटक राज्यान सादर केल्लो DPR फाटीं घेवपाक केंद्र सरकारा कडेन फॉलोअप करपाक जाय. म्हादेई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची स्थापना करपाक हालचाल सुरू करपाक जाय आनी तें ऑफिस जें आसा तें गोंयांतूच आसपाक जाय. ह्या खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयान आवश्यक ती कायदेशीर कारवाई करपा खातीर आमी प्रयत्न सुरू करपाक जाय. ह्या निमतान हांव मागता की आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सगळ्या गोंयकारांक उतर दिवचें की म्हादेच्या विशयाचेर गोंयकारांच्या हक्काचेर कसलीच गदा केन्नाच येवची ना आनी आमची म्हादई आमकांच मेळटली. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Wenzel Vegas. स्पीकर सर, खुबशे सगळे रुलिंगा आसले भरपूर तेमी सगळे आमचे ऑपोजिशनाचेर खूब उलयले आज की आमी मिटिंगेक येवंक ना, हे पार्टीचेर उलयले ते पार्टीचेर उलयले, भरपूर उलयले. आतांच टायम्स ऑफ इंडियाचेरय आमी उलयले, तोच टायम्स ऑफ इंडिया हांवें मागलो आनी तोच टायम्स ऑफ इंडिया क्लॅरिटी दिता की टायम फॉर गोवा टू टेक सायंटिफीक अप्रोच फॉर युटिलायझेशन ऑफ वॉटर. टायम्स ऑफ इंडिया आतांच एकले MLAन सांगलां. So it is saying that we have to take scientific approach for utilization of water. Number 1 point, since it has been brought from the ruling MLA itself. So that means first of all, it has to be agreed. It has to be agreed that it is time that we have to take scientific approach. I will come back to this point. Secondly, Speaker sir, म्हादयाचो विशय सगळ्यांक खबर आहा आनी सगळ्यांक भंय दिसता. Why are we getting scared and why are we all getting worried? The worry is सरकार आहा, हांगाय आहा, सेंट्रलाकूय आहा. आसतना आमकां गोंय खबर नासतना DPR अप्रूव जाता. हो व्हडलो प्रश्न, वरी. वेन दीस हॅज हॅपन्ड इट इज अ वरी फॉर ऑल ऑफ अस की आमकां सांगनासतना गव्हर्मेंट हिंगा आहाच तेंगेलोच आनी हो आसतना गव्हर्मेंट आसतना आमकां खबर नासतना जरी तो रेस्ट जाता, इट इज अ मॅटर ऑफ वरी. दुसरें स्पीकर सर, महाराष्ट्रा water from Tillari is also already being lifted by Maharashtra. म्हणजे महाराष्ट्रान टिलरीसून उदक जें वयता तें ऑलरेडी तेमी डायवर्ट केलें. आतां आमगेले जो पॉयंट A कालसा डायवर्जन आहा तेंवूय अनऑफिशियली पोंदींतल्यान तेमी एक टनल मारून तें उदक डायवर्ट जालें. हेंवूय ऑलरेडी उलयल्लें आहा. सो हें सगळें जालां. कोण उलयलो आमी कित्या आजून पसून एक कनाल केलो ना, आमी कित्या अरेंजमेंट केलो ना. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू आमीच उलयल्याय आनी हो हुस्को आमकां जाता आनी हो हुस्को आमकां जाण आमी तेका लागून हें एज्युटेशन अवेरनेस सगळ्यांक कित्याक सांगूंक भोंवताय. आमी खूब शारांनी एनवायरमेंटिस्ट तांकांय आमी ऑन बोर्ड घेतले. पूण स्पीकर सर, आज जो एनवायरमेंटलिस्ट आमी ऑन बोर्ड घेता तो जो एडवायज करता आमकां, आमी तें मानपा रेडी आसा. सगळ्यांक म्हादय जायत, ऑल ऑफ अस वॉन्ट म्हादय, बट आर वी रेडी टू मेक शुअर दॅट दी म्हादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी कॅन बी प्रिजर्वड? एंड इफ इट हॅज टू बी प्रिजर्वड, हाव हॅज कितकोन प्रिजर्व करपाची? रेजोल्युशन घेवन फकत कोर्टान जिखों जाता?
shouldn't we take a resolution that Mhadei Tiger Reserve should be notified? He resolution घेवची गरज आहा. And I think this is the first resolution which is I am proposing. Speaker sir, 3 गोष्टो 4 गोष्टो हांव आज ह्या असेंब्लींत मांडटा and I would like to keep it in the floor of the house. And Speaker sir, all these 4 points I would want to go for a division of votes in this house today. Besides the resolution, my first point is notifying forested areas of the Mhadei Wildlife Sanctuary as the Mhadei Tiger Reserve by excluding the human settlements, agricultural and horticultural fields for considering water security and protecting the natural habitat of the wildlife on the priority basis. This is my first point which I would like to go for a division of votes. Second, initiating research for understanding ecological implications of damming and diversion of the Kalsa Bandara Mla'S on the fragile ecosystem of Goa by involving a panel of scientists working in the fields of botany, zoology, marine science and climatology. I would want everybody's diversion of votes also on this. Third point, abstraction of fresh water from the streams, rivulets, naturally flowing in the direction of the Mhadei Wildlife Sanctuary. Je nalla Mhadei Wildlife Sanctuary intlan voita is against the principle of Wildlife Protection Act 1972. In this direction, necessary advice to be taken from legal seminarians against the claims made by Karnataka government that they are diverting the water of Mhadei and its tributaries for meeting the so-called drinking water needs of Hubli-Dharwad region under the pretext of National Water Policy of India. And my last fourth point is, though the Assembly of Goa unanimously will be passing the resolution to put forward by then MLA Victoria Fernandez that Goa is the water deficient state, however, no study so far have been carried out in this direction for last quarter century. When the award given by the Mhadei Water Dispute Tribunal comes from a review of 2048, there is a possibility that both Maharashtra and Karnataka will put the claims for the enhancement of water share for the Mhadei Basin. Speaker sir, ये 4 point आऊँ फ्लोरार मांडटा and I would like to go for a division of votes at the end of this discussion on my, especially my first point which I have put here. हे सांगून हांव म्हजी मांडणी कवर करता. Thank you. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir. Speaker sir. Rivers कितले इम्पॉर्टंट ते आमकां. रिवर्स साल आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी हा. जेन्ना रिवर्स सालाचें कितें जाता हांवें जायते पाटी इंग्लीश शिवाय हाडले. तेच भशेन मंदई ही रिवर आख्खी गोंयचो माय म्हूण मानतात आनी ही साल्वार करपाक सगळे ट्राय करतात. आतां हांव जाणा म्हादय एडवांटेज कितलो फायदो आहा तो सगळे जाणा आनी ती डायवर्ट जाली. हांव ती सायटीरूय गेला, ती डायवर्ट जाली, उदक डायवर्ट जालें जाल्यार ताचो इफेक्ट गोंयांत कितलो जातलो तोय जाणा. हें सगळे जाणा. हांव तेजेर येना, पूण आमी ही म्हादय सांबाळपाक आमी इतली फाटली 9-20 years आमी खरेंच इंट्रस्ट घेतला. वो इंट्रस्ट घेयना आसतना आमी तो टायमपास केला. वो कर्नाटकाक आमी वॉकओवर दिल्या. आतांच आमच्या रिजनलान बाबान सांगलां आमी केस एक पेड्यार जाले. फर्स्ट केस आमी सांडले. आतां सेकेंड केस जिखपाक जाय. आतां सेकेंड केस सेम जाली जाल्यार फर्स्ट केसी प्रमाणे आमी सेकेंड केसूय जिखपा न्ही. थोडी फाटली रिकॉर्ड चोयल जाल्यार थोडी हाडटा तुजे मुखार. So initial complaint was filed for the formation of Mhadei Water Dispute Tribunal in the year 2002. No efforts were made for 9 years by the government to pursue it, which resulted in the tribunal being formed only in the year 2011. This was primarily due to the negligence of the government and treatment of Mhadei. Amchi Maini, is Sotirli Maishi. Then a massive legal team consisting of 44 lawyers was formed, consisting of many inexperienced lawyers appointed on this panel.
Many were even, before even the passing LLB, some were just interim with no judicial experience and definitely no expertise on water-related issues. No experienced senior counsel on water dispute-related matters was appointed. Legal team created hype that Goa has a strong case, and so not a single drop of water would be allowed to be diverted by them. Speaker, sir, the government of Goa paid the above team of lawyers professional fee of around 9 crores for the period of 3 years. Accommodation for them amounted to 16 lakhs, plus their traveling charges, which came close to 1.4 crores. This is not inclusive of the money spent on traveling DA remuneration paid to the technical teams appointed stationed in New Delhi. Despite spending such a huge amount, we have not gained to show for their alleged expertise and effort. Tribunal passed an order on 17 April 2014 restraining Karnataka from use or diversion of Mhadei water. Till the adjudication of the matter by the tribunal, Karnataka disobeyed the order and went ahead on the construction of a diversion canal at KONKANI. Due to the inefficiency of this 44 members legal team to demand to stay on this construction, Karnataka recognized this incompetence of this army of lawyers and was encouraged to go ahead and even destroy the origin Kasla River. Speaker, sir, in between, Karnataka had demanded pumping of 7 TMC water from Kotni, Mhadei tributary, to Malaprabha River as an interim relief until the matter was cleared by the tribunal. This unjust and physically impossible demand was rejected by the tribunal. For this, our legal team created a huge hype as if they have won the entire case and were facilitated by then Chief Minister in the Goa Assembly. Speaker, sir, the legal team kept making huge demand for hospitality, which was very difficult to compile by the technical team, and so resulted in losing 2 honest and experienced executive engineers. One expired with a heart attack and the other took VRS. Since then, most of the engineers prefer to distance from Mhadei related issues. After the award, which was allowed, Karnataka 3.9 TMC of the water, the same legal team who sworn that they would not allow a single drop to be diverted, celebrated as if it was a major victory and failed to file a SLP in Honorable Supreme Court against the order. Speaker, sir, the old legal team was replaced by new members under the leadership of new AG. And lot of expectation, but although this team has many experienced lawyers, they also failed in protecting the interests of the state of Goa. They too allowed the old tradition of taking inexperienced interim who has just passed out. There was also seen frequent changes of senior counsels. A lawyer is appointed as one of the lawyers is appointed as a retainer on Mhadei matters. Plus, he is appointed as a public prosecutor in the High Court. He is also on the payroll of an infamous mining firm. Under such overloaded responsibility, will he able to give justice to Mhadei matters? Speaker, sir, this new legal team did not oppose the publication of the MWDT award, which resulted in Karnataka going ahead with their diversion project as per clause 16 of the award, which reads, this award, a final decision of the tribunal, shall come into operation on the date of publication in the official gazette as required by Section 6 of the Interstate River Water Dispute Act 1956. In fact, during the above hearing, the members of the Goa legal teams took it very lightly and did not oppose the publication of the award. As such, there was no proper application of might and improper briefing of the senior counsels.
The consequences of this negligence on their part has a direct bearing at the present mess and will have additional huge financial burden to the exchanger. Speaker, sir, Karnataka has ample untapped water resources from Benny-Hala and Mla'S, and also Betty River, which has a catchment area of around 10 times the catchment area of Mhadei for their project, but Goa legal team failed to pursue this and impress upon the MWTD that they are not tapping their own resources. Speaker, sir, another point that they have failed to consider is Section 29 of Wildlife Protection Act of 1972, which would have made the case for Goa stronger, being a direct feed into the Mhadei River Wildlife Sanctuary. Speaker, sir, आमचे MLA रेजिनाल्डान म्हणलां जायते कितें दाबल्यो आड्डी आहा ते सगळे गोंयकार न्हू आतां म्हाजे डावट येता असो की एक केस आम जिखपा ट्राय कोताय काय पर्पसली पेड्यार जावपाक जाय सो हेजेर इंट्रस्ट घालपाक जाय आनी आमची म्हादय आमी सांबाळपाक जाय. थँक्यू. Honorable Member Shri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the discussion on matter of urgent public importance, that is the DPR, which is given by Central Water Commission on River Mhadei. Speaker, sir, a lot has been spoken in this August House. 2012 आमी ह्या ऑगस्ट हाऊसान आहा आनी मदेचेर चर्चा खूब जाल्या. आमी हाऊसान येवच्या पयलीं 2002 चर्चा आमी आयकत आहा. आनी स्पीकर सर, काम केन्ना सुरवात जालें, मदय जी कलसा रिवरान तेंच्यांनी चॅनल बांदले, लायक नल्ला बांदलो, रिवलेटान नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केलें आनी ते डायवर्ट करून मलाप्रभा बेसनान व्हरोन सोडले. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ले आहा. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता खुबशे मेंबरूय थिंगा पर्सनली गेल्ले आसतले, पूण जेन्ना हिंगासर हावजान नियरली 8 hours डिबेट जाली, रात जाली हे डिबेटीक, आनी सांगले की ह्या दिसांनी तुमकां आमी कळीत करतले. आतां चीफ मिनिस्टर आदलो स्पीकर, आमी सांगतले तुमकां केन्ना सगळे हावजाचे मेंबर आमी थिंगा या आनी पळोवया. वी वील टेक परमिशन फ्रॉम कर्नाटका, आवर काउंटर पार्ट जे गव्हर्मेंट आहा तेंचे परमिशन घेवया, पुलीस प्रोटेक्शन घेवया आनी या म्हणून. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता तेन्ना 4 मेंबर आमच्या वांगडा येयले. 4, ओन्ली 4 members. ऑनरेबल CM, हांव एक आसलो आनी म्हाका दिसता आनीक 2 जाण. आनी स्पीकर सर, आमी दोळ्यांनी पळयल्लें आहा कितें केलां पळय तें. 6 members. अलिना एन प्रसाद, ते नाम ह्या हावजान ना म्हटल्यार आतां ना. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आहा तेणी कसो बंदारा बांदलो, डॅम बांदपाचें काम चालू आसलें, नल्ला कितलो लांब नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केले. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता की हे जे उदक येता तें खंय येता, वेर इट इज कमिंग फ्रॉम देर. एक रिवर, आनीक रिवर, आनीक 3 रिवरी आहा, टोटल 5 rivers, rivulets, which comes from there into Western Ghats. Western Ghats म्हणजे कितें स्पीकर सर? इट्स अ वर्ल्ड प्रोटेक्टेड सायट. स्पीकर सर, युनेस्कोन ताका वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून ताका दर्जो दिल्लो आहा. The beautiful flora, fauna, the trees
असली झाडां आहा तितून की खंयसरूच ना संवसारान पळय तसली झाडां भितर आहा ह्या वेस्टर्न घाट्सान. थिंगा एनिमल्स, थिंगा बर्ड्स, आनी इम्पॅक्ट फुडें कितें जावपाचो आहा स्पीकर सर, इम्पॅक्ट फुडें जावपाचो आहा तो पयलो तेंचो उलोवया, मागीर आमचें उलोवया. हे एक रिव्हरीचेर घातले, दुसरे रिव्हरीचेर घातले, आनीक 3 रिव्हरीचेर घातले जाल्यार मदय थिंगाची जे रिव्हर्स भितर येता ते सगळे ड्राय जातले. एक 2-3 म्हयन्यांक उदक येतले जेन्ना हेवी रेन्स आहा पळय तेन्ना, एक 4 म्हयन्यांक, उरलेले 8 म्हयने ड्राय. एंड दीस एंटायर वेस्टर्न घाट्स जे आमी आयज आमकां वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून युनेस्को म्हणटा, दीस वील चेंज. खूब जाण उलयले आहा आफ्टर 30 years कितें जातलें फुडें, हे हांव उलयता पळय तें जातलें, ड्राय जातलें. ऑल द बर्ड्स, एनिमल्स एंड वॉट वी आर टॉकिंग, फ्लोरा, फॉना, एवरीथींग वील मायग्रेट, परमनंट मायग्रेशन. तेजे उपरांत आमकां खंय उदक येतलें स्पीकर सर, आमकां उदकूच येवचें ना. द जनरेशन नेक्स्ट एंड द जनरेशन नेक्स्ट वील सफर. जी आमची भुरग्यांची भुरगीं आयज गोंयचे 40% पॉप्युलेशन ह्या उदकाचेर आहा. ड्रिंकींग वॉटर जे आमी म्हणटा, कुळागरां जी आमी म्हणटा, बिचोलचे आमचे आमदार आहा हिंगा, मयाचे आमदार आहा, साकळे आमचो CM आहा, हे सगळे वाटेन जी कुळागरां आहा, जी आमी सुपारी म्हणटा आनी कितें म्हणटा, कितके भाशेचे वेजिटेबल्स आहा, हे सगळे नाच जातले. थिंगा उदक खंय मेवतलें स्पीकर सर. This will send a very, very irreparable damage to ecology, to environment, and to all of us for drinking water. Speaker sir, म्हाका दिसता वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट एक आमकां वाचोवपाक शकता सुप्रीम कोर्टान. वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट कितें म्हणटा की within that vicinity you cannot have a dam or river जी भितर येता तेका तुवें स्टॉप करूंक जायना. पूण हिंगा केल्ली आहा आनी सुप्रीम कोर्टान हेचे डिसिजन आजून पासून पेंडींग आहा. राजकारण चालू आहा हिंगासर. हाऊस आख्खो आमचो एक ना, सगळे भाशणां दीत आहा. गेली 5 वर्सां भाशणां केली आमी. स्पीकर सर, आनी कितलो ते भाशणां करतले, आनी आमी रावल्या. डिसिजन एकूच जावंक जाय सुप्रीम कोर्टाचेच की अश्यो रिव्हरी इंडियेक सगल्या कडेन आहा. एक स्टेटीनसून दुसरे स्टेटीन रिव्हर येता, ती स्टॉप करूंक जाता काय, तितून नल्ला घालूंक जाता आनी डायवर्ट करूंक जाता काय, हेचेर प्रश्न आहा. द होल क्रस्ट ऑफ दीस सिट्युएशन टुडे is whether you can divert a river or a rivulet which is flowing from one state to the other state. What is the impact it will send for the generations to come? काबार जातले. हांव आतांच उलयलां पळय तें. स्पीकर सर, हेचेर डिसिजन जाता तितले बेगीन जावंक जाय सुप्रीम कोर्टान. आनी द हाऊस हॅव टू टेल द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, we have full faith on him, we trust him. And we have to have the best of the lawyers. कितले पयशे पडोनी आमचे सगळे टॅक्स पेयर जे GST भरता आमी आनी कसले टॅक्सीस भरता, वेगवेगळे टॅक्सीस भरता आमी, स्टेट ट्रेजरीन येता. लेट द मनी, नो मॅटर वॉट मनी वी हॅव टू स्पेंड टू विन दीस मॅटर इन सुप्रीम कोर्ट. लेट अस हॅव द बेस्ट ऑफ द टीम ऑफ लॉयर्स टू डिफेंड आवर केस. Because it is going to send, because this is going to be a historic judgment. वो judgment जो येवपाचो वो historic judgment जातलो. It's not only for Goa, it will be for entire India. Because the rivers which are flowing cannot be diverted. तितून मोदेकात कोणे नल्ला घालून चॅनल घालून उदक डायवर्ट करूंक जायना. ड्रिंकींग वॉटर म्हणजे कितें, तूं लाय व्हडले पायप, थिंगा मोटर घाल तुजो जाय तेदो व्हडलो, थिंगासून पायप पंप करून ऑर ट्रीट कर, ड्रिंकींग वॉटर यूज कर. नॉट डायवर्जन बाय बिल्डिंग सच बीग नल्लाज.
स्पीकर सर, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट म्हणटा that you cannot divert any river which is passing through wildlife sanctuary. It's a notified wildlife sanctuary. Mhadei wildlife sanctuary आमची notified आहे. आणि तितून जे रिवर्स येता, ह्यो 5 रिव्हरी ज्यो भितर येता आणि मागीर तेजो मधई रिवर जाता आणि आमच्या मांदोवीन येता, हेचे पयलीं ही वायल्ड लायफ सँक्चुरी लागता. आणि ह्या पॉयंटाचेर आमकां झगडपाची गरज आहा स्पीकर सर in the Supreme Court that 300 meters away from this wildlife sanctuary हे कलसा जे डॅम बांदप चालू आहा तेजेर जे नल्ला बांदला, वॉटर मलाप्रभा बेसनान डायवर्ट केला, हे this illegal work which was started by government of Karnataka, हे इलिगल आमकां प्रूव्ह करून दिवचें पडटलें सुप्रीम कोर्टान, प्रूव्ह करून दिवचें पडटलें आणि हे स्टॉप करचें पडटलें, हे तांकां काडूंक लावचो पडटलो. स्पीकर सर, वी वील हॅव टू बी very, very aggressive in the Supreme Court. That we will have to tell the Supreme Court to give the direction. Our lawyers will have to say to give the direction to remove this. Remove this nalla, to remove this channel what they have built to take our water which comes into the state of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता आयज पयले आहा आमी सांचे वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टी वेगवेगळी भाशणां करता. They are trying to play to the galleries. They are trying to show the people of Goa that we can save Mhadei. That if you bring us to power next time we will save Mhadei. अशें ना स्पीकर ते. कर्नाटकान वचून पळया, all political parties are one. हो इश्यू जेन्ना येता ते सगळे म्हणटा वी आर फॉर वॉट दे हॅव डन. जे तेणी इलिगल काम केला थिंगा दे आर फॉर दॅट. कोणूच अगेन्स्ट उलयना तेजेर सगळे एक हा, एक मत. कोणीय घेवनी म्हणटा क्रेडीट. लेट द क्रेडीट बी टेकन बाय एनीबडी, एनी पॉलिटिकल पार्टी, बट वी आर वन म्हणटा ते. बट हिंगा एक मत ना. आमचे गोंयान एक मत ना. इतलेच धाकटुले आमचे गोंय, म्हाका दिसता तेंचो एक डिस्ट्रिक्ट आहा तितले आमचे गोंय, पूण आमचे भितर 40 आमदार आहा तितून एक मत ना. कितलेच पॉलिटिकल पार्टी आमच्यो आहा, एक मत ना. एवरी पॉलिटिकल पार्टी इज ट्रायंग टू टेक पॉलिटिकल मायलेज आउट ऑफ दीस मदय. आनी म्हाका दिसता त्या खातीर एक जावपाची हेचेर गरज आहा. ऑन दीस इश्यू वी हॅव टू बी वन. दॅट वी वील प्रोटेक्ट आवर Mhadei at any cost. स्पीकर सर, सगळे जाण उलयल्ले आहा, हांव आनीक चड उलयना. म्हाका दिसता कितलेशेच हेचेर प्लॅटफॉर्माचेर आमी उलयल्ले आहा, वेदर इट इज दीस न्यूज चॅनल, दॅट न्यूज चॅनल, कितकेशेच हेचेर आमी सगळे जाण आमदार उलयल्ले आहा आनी सगळे जाण म्हणटा वी हॅव टू प्रोटेक्ट. बट हिंगासर येवन वेगवेगळी भाशणां जाता. म्हाका दिसता आयज चीफ मिनिस्टर हेचेर उलयतलो आणि सगळ्या आमदारांनी म्हाका दिसता ह्या इश्यूआचेर तरी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक सपोर्ट करपाची गरज आहा. DPR जो एप्रूव्ह केला, सेंट्रल वॉटर कमिशन तेणी जो एप्रूव्ह केला, वी वील हॅव टू इम्प्रेस अपॉन दॅट दीस DPR शूड बी विथड्रॉन. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वचोन मेवल्लो आहा, डेलिगेशन घेवन गेल्लो आहा, मेवल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता येता त्या काळान हेचेरूय वी वील वीन दीस. बॅटल्स चालू आहा, वॉर आमकां जिखपाक जाय. बिकॉज इफ दे गेट अवे विथ दीस, द रिमेनिंग 3 रिवर्स वीच आर देर, 2 रिवरांचेर तेंच्यांनी काम सुरवात केल्लें आहा. उरलेले 3 रिवरांचेरूय ते डॅम घालतले, उदक स्टॉप करतले आनी थोडे वयरसून जे कितें उदक वयरसून पडटा ते आमकां पावतले गोंयान. 3-4 माणसांक पावतले. हांव कितें उलयता ते बाब शेटये जाणा, तेचे हितून तो नल्ला आहा बिचोले. आमी बिचोलसून साखळे वयताना तो पयलो नल्ला तो. आतां कितले स्लो जाला ते पळया वचोन उदक. आदीं कितले फास्ट येताले ह्या म्हयन्यान ते, आनी आतां कितले स्लो जाला ते पळया. आनी म्हाका दिसता वी वील ऑल हॅव टू वर्क टुगेदर. वील हॅव टू सी दॅट good lawyers represent us in Supreme Court and we win this war. And especially we will have to impress upon the central
गव्हर्मेंट स्पेशली सेंट्रल वॉटर कमिशन आणि जी म्हादय ऑथॉरिटी जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मागल्या सेंटरा कडेन ती करची म्हणून ती आमकां मेळपाची गरज आहा. थँक्यू स्पीकर सर. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion of duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. Honorable Member Elton Da Costa. स्पीकर साहेब, आज जे म्हादय हे विशयाचेर आमी जेन्ना भाशण स्टार्ट केलें, म्हाका दिसता जे रुलींग पार्टी आहा तेमी थोडेशांनी आरोप केलो आनी आरोप कितें केलो की आमी काँग्रेस कर्नाटका तशें म्हण बाब राण्यान जायत उलोवन गेलो. पयले सुवातेर म्हाका एक विचारपा आहा, वो DPR दिला वो BJP सरकारान जे आहा सेंटरा सत्तेर आहाय गोंया आहाय हे तेम दिला आनी कमिशन इज अंडर देम. आतां आमी उलयताय जायते कोर्टां वचपाक बऱ्या तूं बरें सुप्रीम कोर्टान लॉयर काडपाक बाब मायकल सारको घोडो आहा आनी सारको भाशण ते भाशेन बरें दिता आमने आहाय. बट हें जे डबल इंजीन सरकार जो आहा तुंगेलो फर्स्ट प्लेस सरकार जो आहा जो सरकार चलयता सेंटराक हें म्हाका दिसता कोर्टाक वचून पयलीं हे सगळी जे कारस्थान केलें हें तुमी DPR दिन केलें आनी आज आमकां उलोवपा हका कित्याक आम ऑपोजिशन आहाय तुमी रुलींग आहाय. आनी बाब राण्यान सांगला बाब राण्यान 2024 सांगून गेलो शीत फुडें मीठ हायलें पोत्तुनी BJP सरकार येता म्हूण लोकां जायतेंगे हाडले तें सगळें बरें आहा. बट हांव कितें म्हणटा जे DPR तुमी दिला हेजेर हे सगळें कित्याक चळवळ जाली हे तुमी DPR तुमी दिला कोर्टान कांय दिलें ना. तुमगे वॉटर जो कमिशन आहा तुमगे सरकार सेंटरा चलयता तुमी दिला. हांव कितें म्हणटा कोर्टांतल्यान वचपाक पयलीं तुमी विड्रॉ करपा जाय आसलो मागीर कोर्ट बीट सगळें मागीर ही जाल तूं मात म्हणटा कर्नाटका रे आमी कर्नाटका तेंगे स्टेट काँग्रेस कितें उलयता तेंगेलें आमी सांगिल्लें ना तेंका उलय म्हूण. आमचे काँग्रेस घालून काँग्रेसाचें कांय नाका. ही विशय काँग्रेसा ना वो BJP ना. हो जो मेन इशू तुमी रेज केला DPR तुमी दिला तुमगे डबल इंजीन सरकारान दिल्ली तुमी दिला हें पयलीं तुमी काडपा जाय आसलें. स्पीकर सर जेन्ना आमी हे काँग्रेस कर्नाटकान म्हणून जायत जाणांन बाब ताजीनी तें दाखयलें आमी तेजेर कांय उलयनाय. हें जे ते सांगताय हे तेंगे इम्पॉर्टन्स वो ते उलयताय. आमगे गोंयचो जो काँग्रेस सरकार आमगे जे आमदार आहाय आमी तेजेर कांय उलोवपाक शकनाय ते तेंगेलें. बट वॉट इज आवर स्टँड वी आर मेकिंग इट व्हेरी क्लियर. सो तें तूं उलोवपा ना. आमगे लिडर ऑफ ऑपोजिशन सांगलां प्रेजिडेंटानूय सांगलां कितें सांगपा तें. स्पीकर सर जेन्ना आतां पयर आतां बाब राण्यान तें म्हणा जेन्ना आमगे सांकळे जे मिटींग जाली सांकळे लोक कोण ना म्हण थिंगा सांकळे लोक येयले ना कित्याक सांकळे लोकां भिरांते आहा. आमकां लोक भायल्यान कोणें पयशे दिन कोणें हाडला मिटिंगेक लोक हांवें आमगे थिंगसून केपेसून म्हाका दिसता हांवें 3 बस सांगिल्ल्यो कोण येताय म्हूण लास्टाक 7 बस जाल्यो. पावलू ट्रॅव्हल्साक बस नाय जाल्यो बस नाय जाल्यो तुमकां ना म्हणटा कदंबालोय चालू कदंबाय नाय जाल्यो आनी ते येयना आसले. बट कोणें तांकां फोर्सान कोण हाडना. आनी हें कितें आपणा कितें तुपणा कितें हांवें सावथा प्रॉब्लम म्हणला लोकांनी लोक आपणा मनासून येयलो कित्या लागून येयलो ही आमची गोंय म्हादय सांबाळपा जाय म्हूण. आनी जायत फावट कितें जाता आतां जेन्ना हिंगा आमी उलयताय आमी एकमेकाचेर आरोप कोताय. स्पीकर सर जेन्ना आमगे बाब राण्यान सांगलें पेपर वाचपाक नाकाय म्हूण कित्याक वाचो नाका बरें आहा तें कोड लागता कितें तरी आहा तें. सो पेपराचेर कितें येता तें सत्य येता. पेपर कितें हाडटाय हांव पेपरा अभिनंदन करता कित्याक पेपर कितें आज हाडटा ते लोकांक नदरे म्हूण हाडटा आनी हें तुमकां वाचूंक जायना म्हूण चोवपा जायना म्हूण तूं पेपर वाचनाय. पेपराक म्हाका दिसता आमी शाबासकी दिवपा जाय कित्याक पेपर सत्य आहा तें हाडटा आनी पेपराक कायदो 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा आमी. स्पीकर सर जाय जाणां म्हणून हें आमकां आनी तूं आमगेलें आनी तुमगे म्हूण हें आमगे आनी तुमगे अशें म्हूण कांय ना हें सगळें गोंयकारालें. आनी आमी तरी समज म्हादय राखतले जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय जावपा जाय.
दुसरें म्हळ्यार हे 8 जे आमगे आमदार आज जाय जाणांन तिनी आसून जायत उलयले, जायत जाण पयलीं वाघ आशिल्ले आतां ते मेंढरी जाले. काल हांवें सांगिल्लें एक दोग जाणांक वाघा भाशेन वयताले आनी म्हादयेचेर इश्यूचेरी म्हाका दिसता 8 जाण जिखोनूय येयले, 8 जाण गेले ते. आतां फुडें ते उलटा उलयता आसले. बट जाण जावपा तें जेन्ना आमगे काँग्रेसा मॅनिफेस्टो आहलो तितून म्हादय इश्यू आहलो आनी हे ते हेजेरीच जिखोन येयले. आतां फुडें ते तिन्या गेले आसले उलयना आसले ते म्हणून दुसरे. आनी काल सांगलें बाबा तूं व्हड वाघ उलयता मरे आतां खंय जाल काय म्हूण, आतां मेंढर जाल काय म्हूण एकल्या विचारलें. सो कितें जाता इश्यू कितें जेन्ना रुलिंगा आसतना उलोवपाक बरें दिसता. आमकां मातशें काय अरे हांव उलयत रे तूं उलय रे बाबा टायम जालो. हांव सांगत रे तुका पॉयंट केलना रे तुवें फुडें म्हणला आसतलें बरें आहा म्हण तूं. दुसरें म्हळ्यार कर्नाटका सांगता तेगे ट्रिब्युटरीज जे उतर मेन आहले ट्रिब्युटरीज आर डिवायडींग द वॉटर. समज तरी म्हाका दिसता जाल्यार हे ट्रिब्युटरीजू आमी तरी डिवायड करून उदक धाडटा जाल्यार एक टायम असो येतलो द मेन स्ट्रीम तें उदक लयत पावपाना. आमगेल्या आतां मायकल बाबान सांगलां की आतां तो गोगो जो धबधबो आहा तो उणी जायत वयता म्हणून. सो दॅट मिन्स ही हॅज एडमिटेड दॅट कर्नाटका इज ऑलरेडी हॅव टेकन वॉटर. हें दाखोवन सिद्ध केलें बाब मायकलान आतां की उदक उणी जायत वता म्हूण वॉटरफॉल देंवून लेस जायता म्हूण बाब प्रेमानंद विचार म्हूण तेणें. आनी म्हाका दिसता ही हॅज एडमिटेड दॅट कर्नाटका हॅज ऑलरेडी टेकन वॉटर फ्रॉम हियर. सो दीस इज अ पॉयंट टू बी नोटेड. आमी आतां उदक दिवपा नाय, एक थेंब दिवपा नाय म्हूण उलयता हाय. बट आतां आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की कर्नाटका हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड टेकिंग वॉटर वीच म्हाका दिसता हॉनरेबल सीएमान हेजेर नोंद घेवपा जाय. स्पिकर सर जेन्ना डेलिगेशन गेलें आमगेल्या डेल्ली गेलें आनी म्हाका दिसता कितें तेजें आउटकम येयलां तें आजून आमकां कळना. सो डेफिनेटली स्पिकर सर आमी एज अ पार्टी ऑपोजिशन वी डोंट वॉन्ट टू क्रिएट प्रॉब्लम. सो आमी कोणाकूय वायट तुमी केलना म्हणून. बट मेन थिंग वाय दीस प्रॉब्लम हॅज हॅपन्ड इज दॅट वी हॅव टू अंडरस्टँड DPR दिल तो कित्याक दिलो. इट इज नॉट फ्रॉम द कोर्ट ही हॅज गिवन समथींग. यू ऑल विड्रॉ द DPR देन वी वील स्पीक. तूं आतां DPR दितरी कोर्टां वयता म्हणटा अरे कोर्टां वचपाक प्रश्न येईल कित्याक ही आज नोंद येईल कित्याक तुमी DPR दिला हे तुमगे डबल इंजिनान दिला हो पयलीं विड्रॉ करे आनी मागीर वच तुम आतां कर्नाटका इलेक्शना लागून DPR तांकां दिताय तांकां हॅपी कोताय आनी आमकां मागीर कोर्टां वच म्हणटाय. हें जावपाक जायना. तुमी DPR विड्रॉ करे आनी मागीर कितें कायदे आहा तें करया वेन इट इज इन द कोर्ट वाय DPR वॉज गिवन. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर राजकारण कशें आम तरी राजकारण कोनाय कित्याक मोले ते फकत 7 जाण वले आम राजकारण कोणूय फायद ना. तुम 30 जाण आहाय. सो हांव मागतां सरकारा कडेन की आमी पयलो विड्रॉ करया आनी मागीर तेजे मुखार उलया. बिकॉज आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की ऑलरेडी उदक काबार जारीत आहा. सो आनी एक फावटी हांव सरकाराक मागतां की आमी हेजेर बारीकसाणेन राजकारण कोणा आसना. डेफिनेटली एक जाण आमी हो DPR विड्रॉ करून आमी आमगे म्हादय माय ही आम राखया. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Antonwas. स्पीकर सर आयज हांगासर हांव म्हादय हें रेजोल्युशन घेतलेलें आसा ताका लागून हांव सपोर्ट करपाक उबो आसा. स्पीकर सर आमी सगळे हांगासर जी म्हादय ही आमी आवय म्हणटा. जेन्ना आवय म्हणटा आसतना आमी सगळे जे MLA तशेंच आमचे जे अक्को गोंयचो लोक ही आवय म्हणून आमी सजमता. स्पीकर सर हांव सजमता आनीक फाटीं जेन्ना CM सरान आमकां आमचे सगळे जे ऑल पार्टी मिटींग मागिल्ली तेन्ना म्हाका दिसता थोडे हांगासर जे ऑपोजिशन पार्टी आसले ते येवंक ना. स्पीकर सर आयज आमी सगळे आवय म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे एकठांय रावन हें आमी झूजचें चालू आसा म्हादयचेर हें आमी झुजून आमकां आमचे गोंयांत जी म्हादय आमकां हाडपाक जाय. स्पीकर सर म्हाका दिसता आनी म्हाका अशें दुबावूय दिसता कित्याक जी म्हादय डायवर्ट जाल्या ताका लागून आमचे जे गोंयां जे वेल आसात जावं तोडी आसात जावं जोरी आसात ह्यो खंय तर आमकां कमी पडटले काय दिसता. कित्याक जेन्ना म्हादय डायवर्ट जाता आनी तेन्ना आमी कितेंय तरी तयारी आमकां
करपाक जाय आनी जे आमचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका दिसता आमी तयार रावपाक पडटले. तशेंच आमी पळयता इंडस्ट्रियल स्टेट ज्यो आसात ताकाय जावं रो वॉटर जावं ट्रिटेड वॉटर हें जाय पडटलें. तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय वो सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक जाय बाबा हे आमचे गोंयांचे डायवर्ट म्हादय उदक डायवर्ट जालें जाल्यार आमकां हांगा कमी पडपाक शकता. ताणें एक रेजोल्युशन घेवन ताणें हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगपाक म्हाका दिसता ताणें गरज आसा. तशेंच स्पिकर सर आमी हर घर जल जे आमी जी गव्हर्मेंटान स्कीम हाडलेली आसा जी स्कीम म्हाका दिसता आमच्या लोकांक पावपाक जाय आनी ही पावतलो जाल्यार उदकाची शॉर्टेज जावपाक जायना. ही शॉर्टेज जाली जाल्यार आमी लोकांक घर घर हे लोकांक आमचे घरांनी उदक पावचें ना. तशेंच आमी जे आमचे शेतकार भाव भयणां आसात जावं आमचे हो म्हादय जो इश्यू आसा हे आमचे शेतकार भावांक जो भरपूर हो इफेक्ट जाल्लो आसा आनी इफेक्ट जातलो ताका लागून हे आमी डायवर्ट दिवपाक शकना. हांव अपील करतां सगळे आमचे जे MLA आसा ताणें आमी सगळे एकठांय रावन आमी हें झूज फुडें व्हरचें पडटलें. तशेंच हांव आयज आमचे रेजोल्युशनाक हांव सपोर्ट करतां. थँक्यू. Honorable Minister Atanasio Monserrat. Speaker, sir, I rise to put forth my views on this discussion of short duration on this important issue pertaining to River Mhadei, which is a lifeline of Goa. Speaker, sir, it is really unfortunate that this august House, which is supposed to rise above political differences and discuss issues of larger public importance, is being used to further the political agenda by a handful of people. River Mhadei, as we all know, flows for about 75 odd kilometers in Goa and about 37 kilometers in Karnataka. However, in this short span, the state of Karnataka has illegally carried out civil work to the tune of nearly 2 to 3 kilometers and tried to divert the water of Mhadei. The upstream part of Mhadei Basin has been rightfully identified as a biodiversity hotspot filled with rare, endangered and threatened species. The Western Ghats and an area of about 1,59,000 square kilometers has been classified as global ecological hotspot. This is an area which is rich in endemic plants, species, and unfortunately has already lost more than 70% of its original habitat and is under severe imminent threat due to human pressure. The Mhadei watershed houses various 5 wildlife sanctuaries, wherein Dr. Salim Ali Bird Sanctuary is present in Tiswari Taluka. The proposed diversion by Karnataka will cause severe and irreparable loss and damage to the forest, wildlife, and other organic life residing within and around the Mhadei Basin. Apart from drinking water, this river is also a necessity for flora and fauna at the entire river basin, and it is our prime duty to put these ecological concerns on priority even ahead of our human consideration. In the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the waters of the Mhadei River for their very survival, no diversion of Mhadei waters should be allowed. If the waters of the Mhadei River are allowed to be diverted, it would result in severe ecological damage to the already fragile Mhadei Basin. It will be final nail in the coffin for thousands of species, which are the caps of extinction in this area. The Mhadei River is a tidal estuary which acts as an extended arm of the sea with tidal sea water intrusion. However, the freshwater flow keeps the salinity at certain acceptable levels. Diversion, if allowed, would result in salinity ingress
from the sea, leading to massive repercussion and thereby destroying the entire aquatic ecosystem. Speaker, sir, any diversion of the water of River Mhadei would alter the nature of Kazan lands, unique to the state of Goa, and will also pose an irreparable threat to agriculture development in this region. Therefore, Speaker, sir, it is my humble submission that the interest of Goa and Goans in this matter may be safeguarded by way of ensuring the following. A. Expediting the setting up of Mhadei Water Management Authority. And B. Following up with the Central Water Commission of the Ministry of Jal Shakti, Government of India, to withdraw the approval granted to the latest DPR of the KNN Limited, Government of Karnataka. Thank you, Speaker. Honorable Minister Mhadei. Speaker sir, आज आदरणीय मेंबर हांणी म्हादैच्या विशयी जो ठराव मांडिल्लो आसा त्या ठरावाक तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. म्हादय ही फक्त नदी न्ही तर ती आमच्या संस्कृताची एक बुनयाद जावन आसा. तिचे कुशीक गोंयची संस्कृती वशिल्ली आसात, सजलेली आसा. म्हादयक ल्हान व्हड अशे झरे आसात आनी ल्हान ल्हान कोणी आसात. पूण ज्या कर्नाटकान ह्या ल्हान ल्हान स्तोत्राक किरमुवपाचो यत्न केल्लो आसा ती एक संस्कृती न्ही तर ती एक विकृती जावन आसा. आयज गरज आसा राजकीय हेवे दावे पयस करून ह्या म्हादयच्या संरक्षणा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर एक भुरगो आवयच्या पोटान जेन्ना जन्म घेता तेन्ना आपलें अस्तित्व सिद्ध करपा खातीर तो सातत्यान आवयच्या कुसाव्यान एक खोट मारीत आसता आनी तूं भिवो नाका, आपूण तुजे बरोबर आसा, तुजी जतनाय तुजी काळजी तूं घे अशें हो सदांच सातत्यान सांगत आसता. आज आमी ह्या सगळे म्हादयचे आवयचे आमी भुरगे जावन आसात. आख्खी गोंयची जनता जी आसा ती सगळेच भुरगीं जावन आसात आनी आज आमचे प्रत्येकाचें एकूच लक्ष जावन आसात की आमी ह्या म्हादयचें संरक्षण करपाक जाय. आतां संरक्षण जर करतले जाल्यार जशे कर्नाटकाक सगळे हेवे दावे वेगळे वेगळे पक्ष जशे एकठांय आयिल्ले आसात तशे गोंयान वेगळे वेगळे जे पक्ष जे आयिल्ले आसात तांणी एकठांय येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आंदोलन करतल्यांक आमचो केन्नाच विरोध केन्ना गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानूय दाखयले ना आनी खंयचे आमच्या सभागृहांतले भितर आशिल्ले आमदारानूय दाखयले ना. पूण ज्या वेळाचेर एक सभा घेतात पूण त्या सभेचे विरोधांत त्या सभेन लोकांक चिंतून घालतात ही खरें म्हळ्यार एक धोक्याची घंटा जावन आसा. आनी तातूंत भितर आनी एक गोश्ट एक मुद्दो म्हणटात. हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की गोंय हें जरी ल्हान राज्य जरी आसलें आनी ती कर्नाटक एखादें मोठें राज्य आसपाक जाय, लोकसंख्या एखादी मोठी आसपाक शकता, तातूंतले खासदार एखाद्या केंद्राक चड मेळपाक शकता, असो तरेचो एक गोंया भितरच्या गोंयच्या लोकां भितर एक भिरांत घातिल्ली आसा ही अत्यंत चुकीची आसा. हें आमी बंद करपाची गरज आसा. जरी गोंय दोन खासदारांचें जरी आसलें राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान आमी न पळयत आसतना आमचें अस्तित्व आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हें जर आमकां दाखयतले जाल्यार हांव एक ल्हानशें उदाहरण आमचेंच गोंयचें उदाहरण महाराष्ट्राकूय दिसतालें गोंय हें महाराष्ट्राचो एक भाग जावचो. पूण आमच्या गोंयच्या लोकांनी ज्या वेळाचेर एक वेळ आमकां शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळाचेर सुद्दां जनमत कौलाच्या वेळाचेर दाखोवन दिल्ले आसात जरी महाराष्ट्र राज्य व्हडलें सुद्दां जर आसलें जाल्यार गोंयांत तितलीच एक ताकद आसा. आज कर्नाटक सुद्दां तर तितलें मोठें जर राज्य जर आसलें कितलेय तांचे कडेन जर खासदार सुद्दां जर आज जर आसले जाल्यार आमी आमची अस्तित्वाची लढाई बुद्धीन चलप हें लढाई लढप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ज्या वेळाचेर एक सभा विरोधक घेतात आणि सरकाराचेर चलतात गोंयचे जे सरकार म्हादय खातीर फॉर आसा. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा की माझी म्हादय ही म्हजी आवय जावन आसात आनी हांव अभिनंदन करता आनी सबंद गोंयच्या लोकांनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय की हो म्हादयचो विशय आजचो आनी कालचो न्ही.
गोंयान कितलेशे मुख्यमंत्री जावन गेले पूण आज पर्यंत सडेतोडपणे उलोवणारो जर कोण जर मुख्यमंत्री जर आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आसा, जाणीन स्वता आपल्या सांगिल्ले आसात की म्हादैचो म्हज्या आवयचो एक दुदाचो एक थेंब सुद्धा आमी कर्नाटकाक वळूंक दिवपाना. हांवें दुदाचो थेंब म्हणिल्लो आसात कारण बाबा बोरकरान एक सुंदरशी कविता बरी आमकां गोंयकारांक दिकून आसा. माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. आणि म्हणूनच ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी विचार करता आसतना विरोधकांनी किंवा चितावन घालपाचो प्रयत्न करचो न्ही, कारण आमी सगळेच म्हादैच्या लढ्यान आमी तुमच्या बरोबर आसा. भावांनो, ज्या वेळाचेर आज तरी आसतना हांव दुसरें आनी एक उदाहरण सांगता. व्हिएटनाम सारकेलो एक ल्हानसो देश एका बलाढ्य देशाबरोबर झुंजले तब्बल 20 वर्सां आपली अस्तित्वाची लढाई त्यांनी लढले. त्या व्हिएटनाम देशान जर अशें ठरयलें आमची चिमुकलेंशें राज्य आमी जर सोडिल्लें जाल्यार नेगेटिव्ह थॉटानूच आमी पयस वयतले, पूण आमकां पॉझिटिव्ह वेव्स जी आसात, विल पॉवर जी आसा ती जनरेट करपाच्या तितलीच म्हत्वाचें आसा. हे आज विरोधकांनी जे आज म्हादय आमचे सरकार जे आसात किंवा भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसात ते सरकार म्हादैक सपोर्ट करना ही दिशाभूल जी करतात ही ह्या लोकांनी बंद करची. आता हांव एक सादो गोश्ट आतांच मदीं बोवाळ जालो. वॉटर हे कर्नाटकांतल्यान ओरिजीन जाल्लें आसा. आता आमी हे घाटी उदक म्हणलें म्हणून जातलें ना न्ही, पूण सगळ्यांनी जर आमी जर एकठांय जर आयून लढो जर लढलो एकट्यान जाल्यार आमकां एक मेसेज आमी दिवपाक शकता, कर्नाटकाकूय आमी मेसेज दिवपाक शकता आणि केंद्र सरकारान जो हो DPR जो आज एप्रूव्ह केल्लो आसा बाबा ह्यांचेर कितें तरी चिंतन जावपाक शकता. पूण ज्या तरेन प्रत्येक पत्रकार प्रत्येक आमदाराक जो रुलींग जावं तो विरोधक जावं प्रत्येकाक प्रश्न करता आणि ज्या वेळाचेर आमचे सिक्रेट जे प्लॅन्स जे असतात ते कर्नाटकाक कळटा, कारण मुख्यमंत्री त्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक समजोवपा खातीर किंवा आमी जे मंत्री जे आसात ते मंत्री लोकांक समजोवपा खातीर आमकां प्रत्येक प्रश्नाचे उत्तर दिवचें पडटा, कारण ही लोकशाही आसा. कारण लोकांक सजमना जर आमी जर आमचे जर काही गोष्टी जर सिक्रेट प्लॅन जर ओपन जर केले जाल्यार कर्नाटक त्याचो फायदो घेतलो आणि नेमकें हेच जाल्लें आसा. आणि म्हणूनच हांव एक गोष्ट सांगपाक सोदतां, लेट अस कम टुगेदर. आणि ज्या वेळाचेर आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्र्यान ज्या वेळाचेर जबाबदारी घेतिल्ली सगळ्यांक हाडपा खातीर, पूण तें जालें ना. पूण एकूच मागणें जशें दोतोर शेटयान जशें म्हणिल्लें आसात की कितें जालें तें जावं, पूण मुखार तरी अशे तरेच्यो विपर्यास किंवा मुखार तर अशे तरेची दिशाभूल आमी करची न्ही. आमी सगळेच एकठांय लावन हो लढोया अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणत. म्हादय दोंगराक वेळो घालून वता. दोंगर जेन्ना दोंगर बेश्टोच वचूना, तो दोंगर आमी सगळ्यांनी वसयलेलो आसा. दोंगर वसोवपा खातीर ही आदीम संस्कृती जी आसा. दोंगर आसा म्हणून पावस आसा, पावस आसा म्हणून शेती आसा. आणि ह्याच अनुशंगान हो जो म्हादैचो जो हो वर्तुळाचो जो केंद्र भाग जो आसा तो आदिवासी आणि धनगर समाजान वसयलेलो आसा. ह्या दोंगुरल्यांतले रावतात एका म्हादैच्या प्रश्नाचे सगळ्याक वनलेबर घटयकूय आसात. आज आमची वाटचाल फक्त भावनीक मार्गान न्हय तर पुराय तपशील सादर करून गोंयची बाजू मजबूत करपा खातीर आमी आज लढपाची गरज आसा. हांव एका आंदोलनांतल्यान आयलो भुरगो. त्या आंदोलनाची धगूय म्हाका खबर आसा, पूण प्रत्येक चळवळ करतली तेजे पॉझिटिव्ह आमकां संकेत कशे मेळटले, पॉझिटिव्हली आमी कशे मुखार वतले त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां विचार करपाक जाय. लिगली आमचो गोंयचो सरकार बॅटल लढतात, टेक्निकली आमचो गोंयचो सरकार मुखार वता, पॉलिटिकली मुखार वता, त्याच बरोबर सायंटिफिकली सुद्धा आमकां सगळ्यो काही गोष्टी समजून घेवन ह्या म्हादैचेर आमी सगळ्यांनी विचार करप हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आणि जर आमी काही गोष्टी करपा खातीर जर चुकले जाल्यार म्हाका दिसता आमी मुखावेली आमची भावी पिढी जी येतले ताका आमी तोंड दाखोवपा खातीर नासतले. आणि म्हणूनच आमचे हेवे दावे जे आसा ते पयस जावप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकानी टेक्निकल लिगल ह्या सगळ्या वक्त्यांनी आज उलयलेले आसात, आमदारांनी आज उलयलेले आसात. हांव चड कांय उलयनासतना म्हज्या इश्टाची एक ल्हानशी कविता बरेचशे दिसा पयलीं बरयलेली आशिल्ली, बरोबरून हांवें शब्द जाणून करून एक परत ती उतरून घेतिल्ली आसा, तुमच्या मुखार सादर करता. म्हणून म्हजे एक ह्या विशयाक हांव फुल स्टॉप दितां.
म्हादय गे म्हादय शेतां बाटां पिकय तुका व्हरतल्याक बरीच बुद्ध शिकय. म्हादय गे म्हादय तूं आमची आवय तुका फटोवप्याक मातीस तूं खावय. म्हादय गे म्हादय झाडां पेडां शिपय पेडपी नडप्यांचे अवतार तूं सोपय. म्हादय गे म्हादय तूं आमकां वाचय शबय घालपाक तूंच आतां चाचय. म्हादय गे म्हादय मद तांचो जिरय तुका वरप्यांची तकलीच तूं फिरय. म्हादय गे म्हादय तान आमची भागय क्रांती ज्योत पेटवून मनां आमची जागय. म्हादय गे म्हादय म्हादय गे म्हादय वचूं नाका आमकां सोडून वांकडे नदरेन पळोवप्याक हात पांय घाल तूं मोडून हात पांय घाल तूं मोडून. सगळ्यांक उदय बरो. Honorable Minister Nilkan Halankar. स्पीकर सर, आयज जो ठराव मांडला सगळे उलयल्यात. म्हादय रिवर ही गोंयची लायफलायन ही सगळ्यांक खबरूच आहा. त्याच बरोबर ह्या रिवरीचेर शेतकार आसूं बागायतदार आसूं किंवा वायल्ड लायफ सँच्युरीज जावं बाकीचे ऑर्गेनीक जी झाडां पेडां आहा ही सगळीच डिपेंड आहा. आनी तेज्या बरोबरच खरोखरच शेतकार आनी शेती वाटेक हो धोकादायकचो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट हेज्या अंतर्गत जे सह्याद्री आमचे सह्याद्री घाटाचेर जेन्ना म्हादय रिवर येता तेन्ना सह्याद्री घाट हो जवळ जवळ 1,59,000 किलोमिटर क्लासिफायड जाल्लो आहा एज अ ग्लोबल आनी इकॉलॉजिकली हॉटस्पॉट. आनी हे बेसीन जे रायटली आयडेंटिफायड एज अ बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट filled with rare endangered and threatened species. जो प्रपोज डायवर्जन कर्नाटकान जो करूंक सोदता हो खरोखरच फॉरेस्ट वायल्ड लायफ ऑर्गेनीक लायफ ह्यो सगळ्यो नेचरल ज्यो हें आसा हें खंय तरी डॅमेज जातलें. हें सगळें करता आसतना स्पीकर सर लास्ट टर्माक जेन्ना आमचे ऑनरेबल स्पीकर आसले ते आजचे मुख्यमंत्री आहा त्या टायमारूय असोच प्रश्न उद्भवलो आनी तेन्ना ह्या विधानसभेची टीम त्या टायमार सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून येयल्ली. आनी आतां जेन्ना आमचे ऑनरेबल मुख्यमंत्री जेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर बारकायेन विचार करून म्हादय रिवर आमची कशी सेफगार्ड करची हेजेर बरे इफेक्टीव स्टेप्स घेवन आनी म्हादय ट्रिब्युनला एवॉर्ड एसेसमेंट कशें आसचें आनी तेज्या खातीर कितें करचें हें सगळें पळोवन त्यांनी गोंयच्या लोकांच्या इंट्रस्टा खातीर जेन्ना 2019 जेन्ना एवॉर्ड केले त्या टायमार गोवा सरकारान रोखडेंच SLP फायल केली स्पेशल लीव पेटिशन म्हादय बेसिनाचेर आनी तेज्या बरोबरूच 2020 जेन्ना तेंच्यांनी पाणी वळोवपाचे प्रयत्न केले तेन्ना सरकारान कंटेम्प्ट पिटिशनूय फायल केल्ली. हे कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर येयल्या दिली की ती सायड इन्स्पेक्शन करचें आनी तेज्या बरोबरूच सायड इन्स्पेक्शनूय जालें बिफोर द सुप्रीम कोर्ट आनी हे इफेक्टीव स्टेप दाखोवन गोवा not adopted passive stand but proactive steps to prevent an illegal diversion of Mhadei river. Speaker sir, आयज DPR जो अप्रूव केलो हो एक म्हाका दिसता मायनर सेटबॅक आहा पूण आमचो सरकार जो आहा प्रोएक्टीव आहा टायम टू टायम लीगल बॅटल दिवंक जाय ती दितातूच. म्हाका याद येता हांव ह्या हावजान तिसरे फावट मेंबर म्हणून येयला आनी पयलो मेंबर हांव 2007 येयल्लो पूण जेन्ना हांव NCP पक्षान आसलो तेन्ना त्या टायमाचे सरकार BJP सरकार आसलें सेंटराक काँग्रेस सरकार आसलें आनी त्या टायमाचे डेलिगेशनाक हांवूय एक मेंबर आसलो
तेन्ना आदले ह्या हावजाचे मेंबर्स डॉक्टर वेलफ्रेड डिसोजा, निर्मला सावंत हे टिमीचे मेंबर आसले. आमी आयज पळयता की जेन्ना DPR एप्रूव केलो आनी ह्या सरकारान जेन्ना ऑल पार्टी मिटींग आपयली तेन्ना म्हाका दिसता ह्या हावजांच्या आमच्या मेंबरांनी जे सरकाराक ह्या म्हादई रिवराक जो पार्टबर दिवंक जाय, सपोर्ट दिवंक जाय, हो म्हाका दिसतना दिला कसो. हो जो विशय आहा जवळ जवळ 30-35 वर्सांचो विशय आहा, हो आतांच्या सरकाराचो ना. आनी हे सगळें पळयलें जायत जाल्यार हो ग्लोबल इश्यू आहा, इकॉलॉजिकल इश्यू आहा. आनी हो तर आमी गोंया सारको आनी आमच्या लोकांच्या इच्छे प्रमाणे आनी लोकांचे गरजे प्रमाणे करतलो जायत जाल्यार पयले सुवातेर सगळ्या हावजाच्या आमच्या मेंबरांनी एकीच कडेन रावन सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. आमी पळयलां की जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री जे स्पीकर म्हणून आसले तेन्नाय तेंच्यांनी विजीट केले. आतां मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हे सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्यो. गेल्या 8 दिसांक जवळ जवळ तेंच्यांनी 20-25 मिनटां डिटेलान कितें कितें जालां, कितें कितें केलां तेवूय दाखयलें. लिगलान आमचे एटर्नी जनरल आसा पळय तेंच्यांनी प्रसार माध्यमांतसून एक 30 मिनटां मेळपा सगळें प्रॅक्टिकली कळसा बांडोरा हे सगळे कशे कशे रिव्युलेट वयतात, कशें कशें तेंच्यांनी हें केलां. आनी आमकां लिगली जिखपाक कसो चान्स आहा आनी हें आहा. आमकां खबर आहा की जेन्ना खंयच्याय कोर्टाक गेले, लिगल हितून गेले जायत जाल्यार जस्टीस येवपाक टायम लागता, पूण जस्टीस ही जातलीच. तेज्या बरोबर ज्यो अश्यो कांय गोश्टी जाता हेका पळयलें जायत जाल्यार आमी खंय तरी आपल्या सरकाराचे सुद्दां आपल्या रिप्रेझेंटेटीव आसा जावं आमी जें चलयता हेजेर विस्वास दवरून आमी पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. आनी ह्या खातीर हांव मागता आमच्या हावजान निदान सगळ्या 40 मेंबरांनी हे जे फायट चलता पयले सुवातेर सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. डेलिगेशन वयता त्या टायमार वचोंक जाय. म्हाका दिसता हे फावटी डेलिगेशनाक सगळे पार्टीक आफोंक ना. म्हाका दिसता पयलीं 25-30 वर्सांक 2-4 डेलिगेशनांय गेल्ले आहा आनी वचपाची गरजूच आहा. तेन्ना फुडें तरी सोजमोन हे सपोर्ट करतले आनी हो DPR जो एप्रूव केला तो विड्रॉ करपाक आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जास्तीत जास्त बेगीन सरकार करतलो आनी हेजी जस्टीस आमकां आयज ना फाल्यां गावतलीच. पूण जेन्ना अश्यो कांय अडचणी येता, एक्स पार्टी डिसिजनां खंय तरी जाता, एका लिगल मार्गानूच आमकां फायट करपाक जाय आनी ती सरकार बऱ्या पैकी आमचे एडवोकेट आनी आमचे जे एटर्नी जनरल आहा हेवूय बऱ्या पैकी तेजी जबाबदारी घेवन काम करतात. तेन्ना आमी सगळे एक रावन हे साध्य करुया इतकें सांगून स्पीकर सर थँक्यू. Honorable Member Subhash Valdesa. Speaker sir, I rise to support the motion come resolution moved by the Honorable Member Mr. Alex Sikera as regards to diversion of Mandavi river flow at Khalsa and Bandura, and which brings anxiety, fear, apprehensions in the minds of the members of this house as well as people around the Goa. We have seen the dispute which has arisen long back. खूप पयली dispute चालू आशिल्ले आनी त्या disputaचे आज पयले जर जाय जाल्यार एक DPR CWC तांकां एक permit करता. So taking into consideration that they've got approval for DPR, there are various things which are happening, unwanted things which are happening. आमी पयले हांव निषेध करता. गव्हर्नराच्या भाशणाच्या पयलीं असेंब्लीन भितर अशें केन्नाय जायना. फक्त म्हादईचेर म्हणजे पयलींच म्हादईचेर
कांयच केलें ना म्हणून हांगा घेराव जालो. मार्शला करपी तांकां भायर घालचें पडलें. परत आयज एक दुर्दैवी इन्सिडंट परत एक फावटी आमी चर्चा दिल्या. ह्या सरकारान चर्चा दिली. डॉक्टर प्रमोद सावंतान चर्चा करपा खातीर हो एक स्पेशल सेशन हांगा ऑर्गनायज केलें आनी तें सेशन बंद उडोवपा खातीर जे लोक फुडाकार घेतात, सभा घेतात, तेच लोक हांगा येतात, हेंय हावस डिसरप्ट करतात की म्हादईचें उलोवपाक जायना म्हणून तांत्रीक मुद्दे हाडटात जे केन्नाच तांचे स्टँड जायना. सो हो एक दुर्दैवी आसा, निशेध करपा सारकें. वास्तवीक ह्या बेंचा कडच्यान आमची अपेक्षा आसा की चडांत चड टायम घेवपाचो, सरकाराक उलोवपा लावपाचो. पूण सरकार जेन्ना आफूण जावन फुडाकार घेता तेन्ना म्हादईच्या विशया वेल्यान आमी पळयतात हे बेंचीस रिकामे आसात. जे बोवाळ करताले की गव्हर्नराच्या भाशणा भितर म्हादईचो संदर्भ ना म्हणून बोवाळ करताले, ते बेंचीस आयज दुर्दैवान एम्प्टी दिसतात. दिस इज अनवॉन्टेड सिच्युएशन. सगळ्यांनी सांगलें आसा की म्हादईचो विशय हो अत्यंत ज्वलंत आसा. म्हादई आमची लायफलायन आसा, म्हादई आमची वाहिनी आसा, म्हादई आमची दायिनी आसा. सगळे वटच्यान म्हणजे आमच्या शिरान रक्त, आमच्या गोंयचें रक्त म्हणल्यार रक्त जशें शिरांनी गोयटा तशें म्हादईच्या आमच्या गोंयान भितर कणान कणान भितर ह्यो ज्यो वेन्स आसात ताका पुरवठा करपाचें काम म्हादई करता. आनी ताचें अस्तित्व ना जाता जाल्यार आमी गंभीर आसात. The government is very serious. Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, is very serious. The BJP government in this state is very serious. We are physically connected to Mhadei issue. We are emotionally attached to the Mhadei issue. We have all the concerns for Mhadei. It is not that we are sitting quiet. पण जेन्ना चीफ मिनिस्टर एक बैठक आपयता की म्हादईचेर आमी विचार करुया तेन्ना ऑपोजिशन बहिष्कार घालता. जेन्ना चीफ मिनिस्टर खंय डेलिगेशन घेवन वचपाक पळयता ते एबसेंट रावतात. जेन्ना ह्या विधानसभा भितर ती चर्चा जावपाक जाय तेन्ना आपयता तेन्नाय ताजे बहिष्कार घालतात. ते डिसरप्ट जावपाचे हें आसात. वी हॅव टू बी युनायटेड. यू हॅव टू पार्टिसिपेट इन ऑल दी डिसिजन मेकींग. म्हणूनच हांव अपील करता आमच्या सगळ्या, कितें जाला गेला तें जावनी, पूण हाच्या फुडें आमी एकठांय रावन हें काम करपाक जाय. आमी पळयतात की शेअरिंग डिस्प्यूट्स, the sharing of the water from Mhadei river, हे dispute चालूच आसा. The Karnataka government proposes to divert some water from Mhadei. हातूंतल्यान डायवर्ट करता आनी कारण कितें दिता, खंय हुबळी आसतले, धारवाड आसतले किंवा बाकीच्या त्या गांवांनी तांकां पिवपाक उदक ना. पूण हो एक बहाणो आसा. दिस इज नॉट करेक्ट. दे वॉन्ट टू डायवर्ट इट फॉर सम अदर पर्पज. It may be for sugarcane cultivation or for agricultural purpose, not for the drinking. They have ample of water there. But with this excuse, they are trying to get away with our rightful water flow. Speaker sir, एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, उदकाचे शेअरिंग जावं बाकीचे आसा, ह्यो न्हंयो आसा त्यो आयज आनी काल न्ही, हजारांनी वर्सांनी पयले पसून केन्ना कोणी अशी उदकाचे डायवर्ट करून आपल्याक जाय ती व्हरपाक मेळत ना. दिस इज अगेन्स्ट द नेचर. अशें जर डायवर्ट जालें जर जायत जाल्यार ताचे फुडलें आसा तें, दिस इज एक भीमगड वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. ताच्या नंतर म्हाका दिसता की भगवान महावीर सँच्युरी आसा, बोंडला अभयारण्य आसा, सलीम अली बर्ड हें आसा. हांचें जावपाचें कितें? ही लायफलायनच जर तोडली, हांगा लोक जे आसा ते हांगची इकॉलॉजी पळयात, आमचे बाकीचे वेजिटेशन पळयात, हांगचे फ्लोरा फौना आसतले, आमी सगळे वरच्यान त्रासान पडटले. आनी हें बरे भशेन आमच्या सरकाराक खबर आसा. बट ओन्ली ऑपोजिशन्स वॉन्ट टू टेक आउट फ्रॉम दी चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टर जेन्ना दिल्लीक वतात आपले डेलिगेशन घेवन तेन्ना परत डिमांड करतात की थंय कितें जालें तें सांगात. आतां इफ एवरीथींग इज मेड क्लियर, म्हणजे ओपन केलें जर जायत जाल्यार कर्नाटका मे टेक एडवांटेजीस. बिकॉज ऑफ दॅट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डजंट शेअर वॉट हॅज हॅपन्ड. अँड we have full faith and confidence in our government and in our central government. जलशक्ती मिनिस्टर जातले किंवा आमचे होम मिनिस्टर आसतले, हांचे कडेन भासाभास जाले नंतर वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आनी दुसरी गजाल आसा, म्हाका दिसता की सुप्रीम कोर्ट हे केन्नाच एलाव करचे ना. सुप्रीम कोर्ट DPR हो आसा ताचे नंतर जेन्ना आमचे अपील वतले, हांचे जे वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा दे वील नॉट अलाव. DPR जो अप्रुवल दिलो म्हणून तांकां बेगोबेग काम करपाक मेळना. इफ यू गो टू सी द वेरी फॅक्ट, आतांच एक प्रुडंट ब्रेकिंग आयिल्लें आसा, बॅटल ऑन म्हादई.
तांचो जो सिद्धारामय्या म्हणून एक्स चीफ मिनिस्टर आसा आनी आतांचो ऑपोजिशन लिडर म्हाका दिसता द मेंबर ऑफ असेंब्ली, तो सांगता कितें, The CWC permission to Karnataka government's DPR on Mhadei is a political move by BJP government due to the upcoming assembly election. They don't want to project to happen. तो तांचोच सांगता कर्नाटकाचो की हो एक फक्त फार्स केल्लो आसा, हे तांकांय खबर आसा की हो फार्स म्हणून. The Congress will complete the Mhadei project in 2 years. They themselves says that the Congress, if they come in power, they will complete the project in 2 years. In Karnataka. म्हणजेच हे जे पळय आनी काँग्रेस येवपाक जाय म्हणून ते डिमांड करता आनी हांगचे काँग्रेसीचे आमचे सगळे छाती पडोवन सांगतात की आमी म्हादई विकली म्हणून. He says that the Karnataka Congress will spend 4,000 crores to get this project done. म्हणजे इतके प्रिपरेशन काँग्रेसीक त्या सायडीन आसा आनी आमचे मत हांगा जे काँग्रेसीचे आसा ते डबल स्टँडर्डान वागतात. They have to question them. अशें जावपाक शकना. वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आमकां खबर आसा की आमी ज्या रितीन ह्या प्रोजेक्टाचेर काम करतात, डॉक्टर प्रमोद सावंत, वी हॅव फूल फेथ. द एंटायर हाऊस आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर, आमच्या सरकाराचेर, गोंयच्या सरकाराचेर तशेंच सेंट्रलाच्या सरकाराचेर फूल फेथ आसा. म्हणूनच आजच्या थोड्योश्यो गोश्टी आमी मागणी करतात. आमकां जरी DPR एप्रूव जालो म्हणून ताजी वल्गना सगळे करीत आसतले जाल्यार आमी सगळे फ्रंटाचेर आमी लढाई दिवपाकच जाय. एक पॉलिटिकल फ्रंटाचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एक हाऊस म्हणून आमी एकठांय येवपाक जाय. कारण गोंयच्या लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा तांचे फुडारीपण करपा खातीर, तांचे इश्यूज फायट आउट करपा खातीर. सो वी हॅव टू बी टुगेदर ऑन दीस इशू. अँड आमची मागणी आसा की म्हादई जो DPR आसा तो ताबडतोब तांणी विड्रॉ करपा खातीर ज्यो ज्यो एजन्सीज इन्वॉल्वड आसतले तांणी तांचेर फोर्स करपाक जाय. दुसरी गजाल आसा, आमचे ही जी सगळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा आनी देर इज अ थ्रेट टू दी इकॉलॉजी जावं बाकीचे एनवायरमेंट, दी एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस शुड नॉट बी इशूड. So government of Goa is right. I think they have our government has written and we are constantly following it up with the wildlife warden. We have to also strongly appeal to the environmental authorities to come out. Tisri gajal asa, we have to force upon to withdraw this DPR. आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाक जाय. हाच्या खातीर आमी खूब प्रेशर घालपाक जाय आनी सरकार त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता. जेन्ना ही कमिटी जातली आनी ताजे जर चडांत चड आमचे हातून म्हाका दिसता 1,59,000 स्क्वेअर किलोमिटर ताचे ह्या गोंयान आसा. म्हणटकच गोंयान ते तांचे हेडक्वॉर्टर्स आसपाक जाय आनी तातूंतल्यान हो प्रश्न सुटावे जावपाक जाय. हांव परत एक फावटी जे आयज आमी ही लढाई दित आसतना जशें माननीय आमचे मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें तशें वी हॅव टू लूक एट दी सायंटिफीक अप्रोच. सायंटिफिकली आमी प्रूव करपाक जाय हाव इट इज अ थ्रेट टू एनवायरमेंट. परत दुसरे आमी टॅक्निकल इश्यूज ताचे घेवपाक जाय, तेय बरे भशेन मुद्दे मांडपाक जाय. त्या खातीर आमकां टीम फॉर्म करपाची गरज आसा. आमचे पॉलिटिकल वील, ऑल दी पॉलिटिशियन्स, सगळे NGOज, गोवा म्हणून आनी जे म्हादई खातीर वावर करपी सगळे लोक एकठांय येवन हो एक पॉलिटिकल वील आमी दाखोवपाक जाय आनी लिगल बॅटल आमी बरे स्ट्रॉंगली हांगा फायट करपाक जाय. वी नीड टू हायर अ व्हेरी गुड लॉयर्स आनीक ही केस आमी पुटफोर्थ मुखार व्हरपाक जाय. वन्स अगेन हांव आमचे मुख्यमंत्री हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता सिरियसली हो विशय घेतल्या बद्दल. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की माननीय मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार आनी भारतीय जनता पार्टीचे सेंट्रलाचे सरकार ह्या विशयाचेर कडक भुमिका घेवन हो जो DPR आसा तो विड्रॉ करपाक भाग पडटले आनी आमच्या हक्काची म्हादई वाचोवपा खातीर आमी यशस्वी जातले. थँक्यू सर. Honorable Minister Marvin Godino. Speaker sir, I rise to support the motion moved by the government as regards Mhadei.
all of us are, I think, aware and as much concerned as to what is this issue, to what extent we have to go to see that Mhadei is protected or the diversion of the water is stopped by all means. First of all, I was listening very carefully to all those people speaking here, and it has been the speeches not only in this August House, but what some of our honorable members from across the spectrum have been speaking in different forums. This is not a recent fight, Speaker Sir. This is not a recent issue, what we have to delve into. But everyone realizes, and rightly so, the very reasons that Goa is a beautiful place, the most preferred destination for the natural beauty, for its flora and fauna, for the wildlife, for what Goa is itself would be, I would say, destroyed once for all if there is a diversion of the Mhadei river, particularly the water outside the basin. That is what is the issue. And Speaker Sir, when we talk of a double engine, as a government which is functional, we have seen how it has helped this lovely state of Goa in more ways than one, whether it is in terms of development, whether in terms of all-round change of the face of Goa, which everybody appreciates, into moving as a progressive state. But as against this, what is coming to hit us is the unilateral decision of a neighboring state who has a dispute not only with Goa, has a dispute with other two states as well. And all of a sudden, we have a DPR being slapped on our face. And this is a process which brought about this DPR. One cannot forget the attitude of our neighboring state. Even when this issue was sought to be raised in our parliament by none other than Shripad Naikji, who is our very own minister, the way he was heckled, not allowed to speak, speaks volumes of the attitude of our big brother, I would say, because they have much more MPs, more than 28 MPs in the House, in Parliament. And we had one minister who is our MP, elected from the north, who tried to bring and make points which were relevant for the center to listen. Such is their attitude. If this is the case, Speaker Sir, can the opposition simply point fingers at us? When our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, called a meeting, invited members from across the spectrum, particularly the opposition MLAs, they were hardly few steps away, not even few meters away, the leader of opposition's room and the PSC room. Why did they not come and discuss? Whatever points they tried to make by going all the way to Sankli could have been very much made on the same platform in this very assembly, where they could have come and expressed their views. Instead, what are we saying? On such an important issue, politics is sought to be made. I want to remind them, it is not only our responsibility as a ruling party, it is not only responsibility of the government in power, it is the responsibility of the opposition, it is the responsibility of every political party. And even then, Speaker Sir, did we see unity amongst the opposition? One particular party stayed away even from that opposition meet in Sakli, and today you had to escort him out of the house. What type of attitude? What type of behavior? Are you committed to a cause, or are you tuji podi bandpaela? You only want to see that things happen your way. But this government, Speaker Sir, I want to say, is very much seized of everything. I was the member of the delegation which met the Union Home Minister, which met Shekhawat ji. The way we presented our case, the way everything was explained threadbare, what will happen to Goa in real time, in real form, was explained. We were led that time by our Chief Minister, and I must say, very effectively we were able to project our case with the maps, with data, with figures, with projections, what will actually be the fact. And we were all very happy, Speaker Sir, only on one point.
center already had all the information with them. One categorical assurance came to us: just because you are a small state, don't forget, for us it does not matter whether you are ruling or opposition. We protect the country and we protect the interests of even smaller states, even more than the bigger states. This was the assurance, and much more. Perhaps certain things cannot be brought in the public domain and exposed in such a manner that the center will not be able to act, whether it is withdrawal of the DPR, whether not giving the clearance, environmental clearance, or whether not giving clearance from the wildlife board. All these things have to be looked at. While we fight effectively, politically, and nobody can fight it better than the own ruling party, when we call it a double engine, the same BJP government at the center, led by the most dynamic and iconic leader like PM Modi ji, led here by Pramod Sawant ji. Who else can fight the battle better? But that is not our point, Speaker sir, at this point in time. We want all the GOANs to unite. And for all GOANs to unite, you need a leadership from every party to look at the cause in its proper perspective. Come on one common platform. See that it is your interest. See that it is the interest of every Goan. See that it is the interest of Amche Bangaranche Goy. And do not please make politics. Speaker sir, have we only rested having faith in our leadership, which we really have, without any doubt? No, Speaker sir, we are not taking any chances. We are fighting a solid legal battle as well. We have not let our guard down as far as the legal battle is concerned. We are very much up in the Supreme Court so that we are not found wanting, even as far as the legal challenge is concerned. Speaker sir, in this respect, I want to mention one thing. Even in Tamil Nadu, recently, after so many years, nobody thought such a decision will come in one particular place. I don't want to name it, but in Tamil Nadu, as many as 100 hotels had to be closed, again because of an environmental issue. The Supreme Court chose, again because of environmental issue. And can it be the case, Speaker sir, please tell me, where Goa would perhaps die out, entire Western Ghats will be destroyed. All that you see special about Goa, about nature itself, will the center in its right mind allow the thing to be destroyed? Will the Supreme Court, where in this country it is a true democratic process, you have a very strong judiciary, if you apply the judicial mind properly, if we put forward our legal challenge properly with proper data, then the decision is bound to come in our favor, Speaker sir. But what is most disheartening is we are only 40 MLAs in this August House with a few political parties. Can we not, for the sake of Goa, for the sake of the Goans, for the sake of very survival of this blessed place, can we not show unity? Are we going to have the crab mentality hurting us again on this important issue? Are we going to show the whole world that we are like crabs? If anybody prospers, we are going to pull the next crab down? This crab mentality has to stop somewhere, Speaker sir. And here is a golden opportunity. When the occasion demands, yes, we are one. That is what the opposition has to display. I was very much dismayed by another thing that happened. There was one particular leader who sits in my neighborhood here in the assembly. He said he was the one, in the name of all the opposition, made an announcement there at that Sakli meeting. In 15 days' time, if you do not withdraw DPR, then I will declare Goa Bandh. That means he is going to go fully agitational. Is this the way to solve the problem, Speaker sir? Which government of the day with self-respect and a very powerful government like the BJP would like a gun to be held at its temple and say, withdraw this, otherwise I will do this? Who will listen to such particular behavior? Who will go as per on such a thing to listen to you? It is the show of unity that is required, not show of hollow strength, wherein you are threatening. Nobody is going to take your threats seriously. You need the center to be with you on the same page. And that is what exactly, by proper arguments, by proper data, by proper maps, we have been consistently following this up. Even visits by many of our activists. Yes, it is not the job only of the politicians or the government of the day.
It is the job of all environmentalists. It is the job of all activists. It is the job of every Goan for that matter. Come together on one platform. Fight for something which is going to threaten your very survival. We know how much problems we have as far as water is concerned. We know how much problem we will be there in entire Goa. It is your very survival which is at stake, which we have to realize. Come together, work together. Therefore, my earnest appeal, I don't want to take more time, I can go on saying so many things, but my humble appeal to everybody from across the spectrum, whether you are in another political party, whether you are an activist, whether you are in another organization, don't try to show that strength, what was shown in Sakli. It will only show division amongst us. Let the government, let the opposition, along with the people, entire Goa, speak in one voice. Yes, at no cost, we will allow the diversion of the river Mhadei. We will see that we fight a very strong legal battle in the Supreme Court if nothing else works. But we are nevertheless confident. Centre will definitely come to the rescue of Goa. Don't expect things to happen by threats, because even the issuing of DPR is a process by various lobbying. So it is another process which will have to withdraw that. It cannot happen overnight, as some people think, by giving deadlines. That is what we have to understand. Therefore, in the interest of Goa, in the interest of the people of our lovely state, in the interest of protecting our Bangaraचे गोंय, आम्ही सगळे जाण एक जावन गोंयचो खऱ्या अर्थान सांबाळ करूया आणि बेस्टेज कांयच्या कांय पॉलिटिक्स हेजेर करूया नाका. एक मतान आम्ही एक जावन फुडें वचून सेंटरा दाखोवया, जगा दाखोवया आम्ही कशें हें डायवर्शन करपा दिवपाना. म्हादय आमी राखतले, आपल्या आवयचे देखभाल आमी करता तशें, आनी सदांच गोंयकार एक म्हूण आमी दाखोवया. हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to participate in this resolution, and I am happy that government decided to move this resolution, which it now feels is urgent and important, which 3 days ago the government did not find worthy of including in the governor's address. So I am happy that in this 3